एक मिनिट स्पीकर सर पळय जिमला तुम्ही दोग जाण उबे रावले न्ही प्रॉब्लेम जाता एकटो कोणी उबे रावले जायत पळय एकटो कोणी उबे रावले जाल्यार थोडा वेळ उलोवपाक दिवपाक मेळटा ना एक्सप्लेन करतलो तो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाला तो पळय एक्सप्लेन एक्सप्लेन करपाक दिता 5 मिनटां वयर दिवचो ना ओके स्पीकर 5 मिनटां बंद करतलो स्पीकर सर जे मिनिस्टरान टुरिझम मिनिस्टरान तशेंच मुखेलमंत्र्यान ह्या जो कॉलिंग एटेन्शना बाबतींत उलयले आतां स्पीकर सर कितें आसा आमी एक जो पॉयंट घेतलेलो तो म्हणजे जो इन्फ्लुएन्सल झोन आसा पळय जो तयार लेखाक लागता तेच्या बाबतींत उलयले आमी क्लियर विचारलेलें की तेका डिमार्केशन जी आसा ती केल्ली काय ना आतां दुसरो जो हें आसा आतां मिनिस्टर आतां होतो हांवें तुमकां डिस्टर्ब करून उलयले 45 मिनिटां मिनिस्टर उलयल्लो आसा स्पीकर सर परत एक्सप्लेन करतलो हांव स्पीकर सर येदो व्हडलें भाशण जालें हांवें कोणाक डिस्टर्ब करूं ना हांवें फक्त काडलें एका लायनीन स्पीकर सर येदो व्हडलें भाशण जालें 2 मिनिटां उलयतो तो 2 मिनिटां तरी उलोवंक दिया सारकें 2 मिनिटां येदो व्हडलें भाशण जालें स्पीकर सर मिनिस्टराक आयतलो वगत डिस्टर्ब करूंक ना हांवें 45 मिनिटां मिनिस्टरान भाशण दिलें आम्ही आमचे आम्ही सगळे विचार भाषण मांडले जेन्ना म्हणटा कॉलिंग अटेन्शन म्हणले आता ताणें प्रश्न स्पेसिफिक विचारलो ताणें विचारलो तो प्रश्न आम्ही उत्तर दिलो आता परत तोच प्रश्न विचारता ये म्हाका उत्तर म्हाका एक 5 मिनिटां दिवची सारकें सिस्टमॅटीक हांव सांगता जेन्ना सगळे म्हणटा उदरगत जावपाक जाय आतां मिनिस्टरान म्हटलें की हांगा लोकांक एम्प्लॉयमेंट नाका हें नाका तें नाका व्हडलें उलयलें जेन्ना टुरिझम डिपार्टमेंट तेंचेर कितल्योश्यो प्रॉपर्टी आसल्या आतां मिरामार येदी व्हडली प्रॉपर्टी आसा मिरामार लिजार दिली थंय हांगा अंजुना थंय लिजार दिली प्रॉपर्टी स्पीकर सर गव्हर्नमेंट इज पॉइंट ऑफ ऑर्डर मिनिस्टर परत ऑर्डर शाबूल करता गव्हर्नमेंट इज कंटिन्युअस 2006 एग्रीमेंट जाल्ले ऑटोमॅटिकली पुढे जाल्ले पर्टिक्युलर आमी आडावंक शकना स्पीकर सर जेन्ना स्क्वेअर मिटर एरियाची इन्फ्लुएन्सल झोन आसा तेजे सांगता मी आणि जेन्ना तो एक मिनिट समजून घ्या पयलीं तूं आतां ते पळय जीटीडीसीची प्रॉपर्टी उलयता न्ही जो युनिटी मॉल येता ती प्रॉपर्टी जीटीडीसीची न्हू त्या खातीर तो तसो विशय जायना लक्षांत ना हे मिनिस्टरान जे उलयला पळय तेजे हांव सांगता हांव म्हणटा वेटलँड जे आसा आनी वेटलँडाची सभोवतणी जागा आसा बफर झोन आसा इन्फ्लुएन्स झोन आसा जो इन्फ्लुएन्स झोन हांगा दिल्लो आसा जो रिपोर्टान आसा मुखेलमंत्री सांगता की एनआय रिपोर्ट बाकी सगळे सांगता मात तेजेर इन्फ्लुएन्स झोनाचेर उलयना 2,63,000 जो एरिया 2,63,100 स्क्वेअर मिटर एरिया आसा तेजेर उलयना हे डिमार्केशन जाला काय ना तेजेर उलयना आनी बाकीचे प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आज सरकार तुमचो आसा सरकार आपणाचो आसा तुमकां प्रायव्हेटान कोणान कितें केलां ते तुमचेर एक्शन घेवपाची ते म्हणटा की आनी कोण आनी चिंबलकार जे आसा हे रेजिडेंट ऑफ चिंबलकारान सांगला म्हणटा 3 फावटी चिंबलकारांनी रेजोल्युशन घेतलें की हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून हांगा कांयच कन्स्ट्रक्शन येवपाक नाका म्हणून इतले रेजोल्युशन घेतले आनी ते रेजोल्युशन डीओपीक मेळ्ळें डीओपीन तांकां स्टे दिली आनी त्या स्टे हे जाले तेन्ना कोर्टांच्यान तांकां ऑर्डर येयली जेन्ना की काम जे आसा ते स्टे करचें म्हणून तेन्ना जो पंचायत आसा म्हणजे स्टे करून तांकां पंचायतीक परत लेटर दिल्लें तेन्ना पंचायतीन तांकां त्याच दिसा म्हणल्यार त्याच टायमार तांकां काडटा आनी हें दिता परमिशन्स ग्रांट करता सो स्पीकर सर हितून कितें कळटा की सरकाराचो इन्फ्लुएन्स जो आसा तो पूर्णपणान पंचायतीचेर आसा आयज स्पीकर सर आयज थंय लोक सगळे पंचायतीर जमल्या आनी थंय आयज असो सिच्युएशन जाला लोक रागान आसा आयज आमचे बहुजन समाजाचे लोक जे आसा ते टोटल रागान आसा हांगा अशें म्हणटा की 100 लोकूच हे करता म्हणटा स्पीकर सर त्या दिसा येदी व्हडली मिटींग जाली तेन्ना हजारांनी लोक येयल्ले आनी ते 100 लोक खंयचे काय म्हणटा गोंयभरांतले लोक आनी त्या वाठारांतले लोक जेन्ना एनवायरमेंट प्रोटेक्ट करपाक सोदता बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट करपाक सोदता गोंय राखपाक सोदता तेन्ना अशें म्हणचें न्हू स्पीकर सर प्रोटेस्ट कित्याक लागून करता आवाज कित्याक लागून करता केन्ना थंय हांगा कितें तरी रॉंग आसा म्हणून मुद्दम कोण येना आयज थंय लोक जमले हेच्या पयलीं आयटीपाक लागून थंय जमलेले आनी एका लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आसली आयज थंय तुमी पळया पंचायतीच्या भायर केदो व्हडलो बोवाळ जाला हांगा फाल्यां वयर सकयल जालें जाल्यार कोण जबाबदारी घेता सरकारान जबाबदारी घेवपाची गरज आसा सरकारान 17 दीस जाले डिक्लेअर केल्ले आसा नरेश बाब 5 मिनिटां जाली कंक्लूड कर प्लीज कंक्लूड करता आणि इथून स्पीकर 5 मिनिटं झाली मेजॉरिटी मायनॉरिटी मंत्री तुमकां सांगपाक जाय गोंयकारांक काबार करतले हो प्रयत्न चालू आसा भायले लोक येतात ते व्हिडिओ काडटा कितें की हो जो मॉल आसा तो जाय भायले इंदिरा नगरान बसल्या
इंदिरानगर येयले वेल तितले पुरो 5 मिनिटं झाले आता पळय बस प्लीज बस गोंयकार इतली वर्सां हांगा आसले ते जेन्ना सांगता जाले सगळो तुजो विषय समजालो पुरो स्पीकर सर आयज असो हे जाला तुम्ही मुद्दम पळया पुरो म्हणून सांगले आता आन्सर दिवपाक जाय जाल्यार लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन बस प्लीज बस प्लीज आयज बस तुम्ही हट्टीपणान पडलेले आसा पळय. स्पीकर सर आयज हो सरकार विलेश बाब. हट्टी जाल्लो आसा हो गोंयकारांक आयकोपाक रेडी ना विलेश हो बाब. गोंयकार जेन्ना उलोवंक सोदता पुरो. गोंयकार एक भाचाभाच करूंक सोदता पुरो म्हणून सांगले पळय हा. हो तो पुरो. तुमकां मेळपाक रेडी ना पुरो. आयज आमदार मेळपाक रेडी ना सरपंच मेळपाक रेडी ना स्पीकर सर चल्ला कितें न्ही, तुझ्या आयकुपाची परिस्थिती ना. हे चालू आसा पुरो project आता, चालू तुका आसा. 5 मिनिटां न्ही, 6 जो हे मिनिटां दिली. चालू पुरो आसा, आता. ते कशें स्टॉप करतले स्पीकर सर आमी क्लियर सांगता हे डिस्कशन स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर हांव सांगता स्पीकर सर क्लियर कट की लोकां कडेन राहा गोंयकारां कडेन राहा पुरो आयज बस. तुम्ही भायल्यांक चान्स दिता आणि हे आयज भायले माथ्यार बसले बस आता. भायल्यांक लागून म्हणटा तुम्ही की बस नाल्यार म्हाका उठचो पडटलो पळय म्हाका उठचो पडटलो बस आता पुरो पुरो म्हाका उठचो पडटलो बस आता बस काउंटिंग करता हे बस, बस. स्टेटमेंट करो 100 प्रोटेस्ट करता प्लीज बस आता पॉइंट ऑफ ऑर्डर तेही सांगचे बस मरे. प्रोजेक्ट जाय बाबाजी माशे नाटक बंद करा पॉइंट ऑफ ऑर्डर बाबाजी माशे नाटक बंद करा पॉइंट ऑफ ऑर्डर पॉइंट ऑफ ऑर्डर सांग रेस कर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आम्ही कॉलिंग अटेन्शन डिस्कशन करता आणि कॉलिंग अटेन्शन डिस्कशन करता असताना फक्त दुसरो मनीस असता आमदार असतात आणि 3 क्वेश्चन विचारप असता हे कितें चल्ला सर पुरो पुरो हे पुरो कसं चल्ला कॉलिंग पुरो. अटेन्शन ताणे काय काढला नाका कसं हांव सेकंड कॉलिंग अटेन्शन ताणे करता काढला काय ऐकून घेवचें ना कोणाचे पळय कोणाचे काय ऐकून घेवचें ना आता पुरो इन द हाऊस पुरो हाऊसात कितें चल्ला हे आमकां कळपाक जाय दुसरे कॉलिंग अटेन्शन घेता एक इम्पॉर्टंट विजय बाब सरदेसाय स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन नंबर 2 स्पीकर सर कॉलिंग अटेन्शन नंबर 2 विजय बाब सरदेसाय स्पीकर सर हिंगा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाला ऐकले मला पुरो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन झाला पुरो आता पुरो पंच आम्हाला इलेक्टेड मेंबर आम्हाला विजय बाब सरदेसाय ना हेजेर आनी उलोवप ना ह्या गोष्टीचेर आनी उलोवप ना ह्या गोष्टीचेर उलोवप ना आनी ह्या गोष्टीचेर पळय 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 आयकून घे सगळे उलोव नाका सगळे उलोव नाका सांगता पळय चला आता चड जालें खूब दिल तुमकां टायम आता चला बसा बसा वचून बसा आता पळय वचून बसा आता चला बसा पळय तुमचे प्रत्येक गजाल पळय तुमचे प्रत्येक गजाल उलयल्ली रिकॉर्डाचेर घेतल्या स्पीकर सर पळय तुमची विरीबाब ईच अँड एव्हरीथिंग तुमची रिकॉर्डाचेर घेतला चला आता चला बसा चला बसा आता आता बसा वचून बसा अपघात ए. प्रत्येक फावटी वचून बसा वचून बसा स्पीकर सर चला वचून बसात पयलीं सर आम्ही एश्युरन्स दिले त्यांना 4 वरांचेर फाल्यां आपयल्या हांच्यांनी बी 4 वरांचेर वांगडा जाय जाल्यार येवचे त्यांच्या 4 वरांचेर फाल्यां आपयल्या स्पीकर सर तुमकां जाय तशें जावचें ना तुमकां तुम्ही वेल्यान जबाबदारी घेतल्या फाल्यां 4 आपोवपाचें 4 येवनी तांकां पळय 4 आपयल्या विरीबाब येवनी फाल्यां 4 आपयता फाल्यां 4 आपयता पयलीं जाग्यार चला पयलीं जाग्यार चला 4 आपयता पयलीं जाग्यार चला पळय तुमकां परत सांगता पयलीं जाग्यार चला पळय पिलार पळय चला जाग्यार पयलीं बुरका पळय पयलीं जाग्यार म्हाका सांबाळून जालें ना दुसरें सांगतले पळय म्हाका तुम्ही प्रायवेट आयल्ले जागे दिश्टी पडटा तेचे फुडलें मागीर उलोवंक लावं नाका आतां चला पयलीं जाग्यार तुम्ही जाग्यार वयता काय वचना जाग्यार वचना बँड जायना ए युरी बाब काळा कर
जाग्यार वचना सवय जाल्ली आहा. पळय जाग्यार वचना तुमी सांग जाग्यार वचना फाल्यां चारांक आपयल्या चारांक सभागृहात 10 मिनटां खातीर तहकूब करता हय सारकें केला तें
offer greater clarity despite clear exemption under the section 52 into bracket 1 ZA of the Copyright Act 1957. The steps the government intends to take in the matter to enforce this exemption and to take action against such practices. Now, Speaker, sir, reply to the calling attention table by Vijay Sardesai, Honorable MLA. Section 52(1) ZA, the Copyright Act 1957, clearly provides the exception to the infringement allowing the performance of musical works during the bona fide religious ceremony or the official government ceremonies, including the marriage festivities, without a copyright liability, and focusing on non-commercial community use. The government will get the action of the agencies such as PPL. यूज प्रिव्हेंट करपा खातीर नागरिकांक आनी नागरिकांचे धंद्यांक प्रोटेक्ट करपा खातीर गोंयचे टुरिजम आनी इव्हेंट इकोसिस्टम राखपा खातीर सरकारान हे एनफोर्समेंट आमी करतले म्हळ्यार अशेंच भलत्योच एजन्सी येवन मदींच पयशे मागूंक लागच्यो ना हे क्लियर कट सांगपाक जाय आनी एक क्लियर कट अनाउन्समेंट जावपाक जाय. आज मुखेलमंत्र्यान तें अनाउन्समेंट करचें अशें हांव ताजे कडेन आग्रह करतां. इतल्या खातीर ना जाल्यार वेडिंग आनी इव्हेंट टुरिजम म्हणटा तें आमचे बिकॉज ऑफ रेग्युलेटरी अनसर्टेनिटी आणि lack of ease of doing business we will suffer. So आम्ही डिमांड करतात की स्टॅट्युटरी हे एक्झॅम्पशन आहात ते इमिजिएटली एनफोर्स करचे, क्लियर डायरेक्शन दिवच्यो सगळ्यो एनफोर्समेंट ऑथॉरिटींक आनी हे PPL आनी नोवॅक्स म्हणटाचेर हे अनलॉफूल इंटरफियरन्सा खातीर एक्शन घेवची टू प्रोटेक्ट सिटीजन्स, बिझनेसीस अँड गोवाज टुरिजम अँड इव्हेंट इकोसिस्टम. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, जे कॉलिंग अटेन्शन म्हणजे कलिगान हाडला असं इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट कॉलिंग अटेन्शन आणि हे इशू जे जाता गोंयभर खूप जाणांक त्रास जाता. हांव ऑनरेबल CM जरी तरी रिप्लाय दिला की रिलिजियस फेस्टिवल्स कम्युनिटी फोकसिंग ऑन नॉन कम्युनिटी कमर्शियल युजीस ह्या सगळे गोष्टी हांगा दिसला. पूण म्हाका दिसता खंय तरी इन्स्ट्रक्शन ऑनरेबल CMन पुलिसाक स्पेशली दिवपाक जाय. केन्ना कोणें तरी फोन केलो असले लोक येयले जाल्यार नॉन टिकेटेड इव्हेंट्सांक जेन्ना हे पयशे मागता जशे विच सेक्शन 52(1) ऑफ ZA ऑफ 1957 कॉपीराइट एक्ट प्रिव्हेंट्स देम टू टेक मनी फ्रॉम दीस पीपल. हेजे खातीर लास्ट इंटरव्हेन्शन फर्स्ट पॉयंट ऑफ इंटरव्हेन्शन जाता पुलीस डिपार्टमेंट आनी तेजे खातीर पुलीस डिपार्टमेंटाक क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय की खंय जरी हे लोक लग्नाक वा खंय तरी फेस्टिवलाक खंय तरी बंद करपाक येयले वा ते पयशे मागपाक येयले जाल्यार म्हाका दिसता इन्स्ट्रक्शन दिवपाक जाय की हांकां पयलीं पयस काडपाचें, फंक्शन जावचें आनी तेजेर कारवाई करचे. हे खंयचे तरी एक पत्र हाडून दाखयता तांकां लोकांक आनी भंय दाखयता आनी खंयचे आपणाचें लग्न वा आपणाचें काजार वा आपणाचें फेस्टिवला भितर हे लोक येवची न्हू म्हणून लोक भिता आनी दे फॉल प्रे टू दीस इन्सिडन्सीस एंड ट्राय टू पे देम. इट इज द सेम वेरी रिजन द गव्हर्मेंट हॅज टू इंटरव्हीन and bring this very wrong thing which is happening to a logical end. And immediately, my request honorable CM that he should instruct the Goa police in their respective police stations, especially device Ps, that such acts, if they are found, people going because they have become extortionists, they also kites magta speaker sir. I understand that artists require some money, the original artist, but original artist requires money, but you cannot harass people. Original artist will never harass. Artist is artist. But when he has sung this song and if त्याची publicity झाली, then people take it as a good gesture. आणि हेका लागून पुलिसांक आणि DYSP तांकां सांगपाक पडटलें की असले जर कोणी येवन कंप्लेन केले तुमच्या माध्यमान म्हाका क्लियर स्टेटमेंट तुम्ही दिला पण हो फॉलो जायना स्पीकर सर. तुम्ही मातशी रिक्वेस्ट करता की दाखवून दिवचे स्पीकर. थँक्यू सर. For the entire tourism industry, which is today, the tourism industry वाढला is only because of weddings, engagements, anniversaries. All these are not ticketed entries. म्हणजे ticket ना एका भितर येवपाक. आणि हांव जेन्ना स्पीकर सर जेन्ना दिल्लीक गेलो एका वेडिंगाक तेन्ना हांवें हें मुद्दम थिंगा विचारलें की तुमकां हिंगा PPL or any other company comes to
take money or you have to pay them and remove a receipt. तेणी सांगले ना म्हणून. जर तर दिल्लीक ना जाल्यार गोंयान कित्याक? स्पीकर सर, हे एकाच वेडिंगाक वचोना, हे आहा तितले वेडिंगाक, आहा तितले फंक्शन्स, आहा तितले ओकेजन्स इन द स्टेट ऑफ गोवा, जितके जितकी हॉटेलां आहा कोस्टल बेल्टाक आहा, आनी थिंगासोर जेन्ना वेडिंग जाता आनी मातशे बिचार भितर वयता तेजे ट्युरिजम डिपार्टमेंट आपले एनओसी दिता, तेंचे कडसून पयशे घेवचे पडटा. जीएसटी प्रत्येक बिलाचेर जाता. स्पीकर सर, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान कितें सांगलें? ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान सांगलें की डोंट गो अब्रॉड टू गेट मॅरीड, म्हणजे तुम्ही डेस्टिनेशन वेडिंग अब्रॉड करी नाका. डेस्टिनेशन वेडिंग शुड बी हेल्ड इन विदिन इंडिया. आणि त्याचे विजन कितें आसलें? इंडिया म्हणजे गोवा. आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वताच म्हणटा की गोंयान वेडिंगाक आमी सपोर्ट करपाक जाय, जाता तितलो सपोर्ट करपाक जाय. आणि हितून हे दोनूच न्हू, आनीक आहा दोन, हे पीपीएल, नोवॅक्स आणि आनीक दोग जाण आहा. हे सगळे जाण येता, आपली रिसीट काडूंक ना म्हणटा आणि खंय तरी पुलीस तांकां सपोर्ट करता. जो तर पुलिशेक विचारीत, पुलीस म्हणटा ना ना तेंचे दिवचे पडटा पयशे, म्हणजे तेंची रिसीट काडूकूच जाय. म्हाका दिसता हे कायद्यान बसना. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज असेंब्लीन सांगपाची गरज आहा की हेंकां पयशे दिवपाचे. दिस इज नॉट टिकेटेड इव्हेंट. दिस इज नॉट अ इव्हेंट which is happening in Shama Prasad Mukherjee where somebody has paid 2,000 or 3,000 to buy a ticket. Speaker sir, these are all weddings, these are private functions, occasions, anniversaries or any other functions where people come from different states to Goa or people come from even abroad. They are having relations in India and they are having a nice function where state is making money on GST, SGST and central GST. जेन्ना जीएसटी भरता तितून ह्या आनी हुंयचो टॅक्स, हे म्हाका दिसता ताबडतोब बंद जावपाची गरज आहा. जेन्ना प्रायम मिनिस्टर म्हणटा विजन तेजे बरें आहा की इंडियेकूच काजारां जावची, इंडियेचे लोक वचोन भायर खंयचे तरी डेस्टिनेशन बाली, थायलंड आनी खंय खंय आदी वयताले, आतां सगळे व्हडले बिझनेसमॅन आहा ते स्लोली गोंया येवपाक लागलेले आहा. आनी गोंया येयले काय हे एडिशनल टॅक्स आणि हे 10 लाख जाता. सगळे हे 4 जण जेन्ना येता तेन्ना हे आपापलो फिगर सांगता आणि 10 लाख करता. स्पीकर सर, हेचेर आयज म्हाका दिसता चिंता व्यक्त करपाची गरज आहा. जो तर आमी ट्युरिजम फुडें व्हरतले, जेन्ना आमचो बाब रोहन म्हणटलो की आपणे इतली वेडिंगां गोंयान हाडली जाल्यार हे टॅक्स उपकारना थिंगा. इट इज सेंडिंग अ रॉंग मेसेज. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शुड क्लॅरिफाय टुडे अँड टेल द एंटायर इंडस्ट्री यू डू नॉट पे देम, तेंकां फारीक करप ना म्हणून. Speaker sir, thank you. Wednesday Vegas. Speaker sir, I stand by in support of the calling attention raised by our colleague Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, हे PPL आणि नोवेक्स आता या आन्सरा प्रमाणे सीएमान म्हणला की ट्रू पुलिस टू एनफोर्स दिस एक्झाम्पशन. स्पीकर सर, आता इतुली वर्सां कोस्टल बेल्टा जी काजार जाताय, जे फुंगसांव जाताय, एनिवर्सरी जाताय, जे आमगे सेरेमनी जाताय, थिंगसोन आता पयशे उबारीत गेल ते आणि जे पयशे उबारले म्हाका दिसता तेजी एक इन्व्हेस्टिगेशनूय जावपाक गरज आहा. गेल्या फायनान्शियल इयर आहा तेम कितू पयशे गेले तेंगे रिसीट चेक करपाक गरज आहा आणि हेजेरय म्हाका दिसता ते पोतोन पयशे रिवर्ट करपाची म्हाका दिसता एक इन्स्ट्रक्शन दिवपाक गरज आहा. आणि स्पेशली जे तुमकां सांगिला की पुलिशे सांगतले की पीपीएल आणि नोवेक्स हेंचेर तूं नदर मारून कोणे हेंका पयशे दिवपा न्हू. सो म्हाका दिसता ताबडतोब हे एक्शन आजी जर जाता सो दॅट टुमोरो सन जे विकेंडाचे आता हे विकेंडा जे वेडिंग्स आसतली तेंकोडे कोणू पयशे घेवपा नाय. म्हाका दिसता ही एश्युरन्स जाय चीफ मिनिस्टराक वचोन. चीफ मिनिस्टर, ही एश्युरन्स तुका पुलिशे सांगतलो आनी मागीर कोतो न्हू, ही एश्युरन्स क्लियर आसपा जाय हिंगसोन की जी वेडिंग आहे प्लॅन्ड आसा फॉर दिस वीक they are not going to pay for PPL and for Novex, and all those who have paid for PPL and Novex in the last financial year तेंचे कारवाई जावपा जाय. या PPL and Novex आपोवपा जाय, तेंक बसोवपा जाय, तेंगे रिसीट चेक करपा जाय आणि जे जितल्यांनी पयशे हारी केले म्हाका दिसता ते तेंगेले पयशे पोतोन करपा जाय. हे एक एश्युरन्स चोवपा जाय, नाजाल्यार लोक जे एश करून पयशे दिन गेले they are not going to come back. It is going to be a very bad experience. So you need to make them accountable for taking this money in the last year, and then I think you have to build a full stop immediately from tomorrow, Speaker sir. Thank you. Shri Carlos Ferreira. Honorable Speaker,
I know this matter about this fight between the copyright societies and the organizers of weddings. Government of Goa had brought a circular in 2024 January, and I know that they went to the court also, and I know that the High Court struck down your circular. So therefore, in the background of this, how would you be able to help? Because genuinely, weddings should be interpreted as part of the ritual. The wedding ceremony, which is part, it's not necessary in the church only, because wedding receptions are part of the rituals, you understand? So, because under the act, ritual itself is exempt. Honorable Chief Minister will remember that this happened, and the High Court struck it down and said that the state government cannot go beyond that mandate of the section. Because finally we must get a solution for this. If you give instructions to the police, it may run counter to very judgment which has quashed the circular. So how would we be able to bring it in the ambit of the section? Because government also must be safeguarded. I'm not saying, but we also want the relief at the end of the day. Speaker sir, Speaker sir, हायकोर्ट गुजरात हायकोर्टाचो जजमेंट आहा तो क्लियर हांव तुका दिवंक शकता. देवेंद्र कुमार रामचंद्र द्विवेदी वर्सेस द स्टेट ऑफ गुजरात 2010 into bracket 43 PTC 303. थंय तांणी क्लियर म्हणला की रिलिजियस फंक्शन्स including marriage processions, Navratri pujas, artis and other bona fide religious and social ceremonies and music performed during such events do not amount to copyright infringement. Oh, a basis given, Amjan Kuriya, this is also a High Court judgment. This judgment only said that you cannot go beyond the statutory meaning. But if you give that interpretation by which you assist that the reception is part of the ceremony, it is an extension of the ceremony, I think that can go a long way, which you can have. But you will have to examine it legally so that you don't face this embarrassment again. Speaker sir, I stand in the support of the calling attention moved by my colleague Vijay Sardesai. Speaker sir, गोंय सगळ्यांक उलयला त्या भशेन गोंय हे राज्य जे आसा थंय वेडिंग डेस्टिनेशन जावं आमचे वेडिंग्स जे आसा फेस्टिवल्स आसा इव्हेंट्स आसा हे खूब जाता आनी हो PPL आनी नोवॅक्स म्हणून आसा हेंच्यांनी जो कलेक्शन चालू केला लायक पेमेंट घेवपाचें हे खरें म्हटल्यार सगळ्यांक त्रास जाता आतां खूब जाण आमकांय सांगता की बाबा आमकां इतलो लाखांनी पेमेंट दिवचो पडटा सो हो इतलो एक्सपेन्सीव पेमेंट जो आयज जाता तो स्टॉप करपाची गरज आसा कित्याक लागून कित्याक आयज आमचे बारीक जे कोण धंदेकार आसा तांकांय इफेक्ट जाता लोकल जे आसा तांकां पेमेंट करचो पडटा फाल्यां तांकां पेमेंट करचो पडटा सो हे सगळे स्टॉप करपाक म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान एश्युरन्स दिवपाची गरज आसा आनी रिस्ट्रिक्शन ज्यो आसा त्यो रिस्ट्रिक्शन्स लावपाची गरज आसा थँक्यू I rise to speak on the very important calling attention moved by Vijay Sardesai. Very Swati Speaker sir, the issue as Dr. Carlos Alvarez Doctor has rightly pointed out, the issue is about pre and post-wedding events. Pre-wedding and post-wedding. And the legal dispute does not concern the marriage ceremony itself, which today also is currently protected under the law. And this controversy arises for pre-wedding and post-wedding celebrations, Sangeet, reception, cocktail, mehndi. Example, ya celebration this controversy asa, which some agencies claim are non-religious and therefore they are charging this. And High Court and Dotran Sangil Basi, it has already struck down this government circular. Anik Jenna Goa bench of Bombay High Court has caused the order in the year 2024 circular that gave a blanket exemption from music licensing. Now, Speaker sir, Sarkarak je Kotan Sarkarak kide आदेश दिला? Kotan Sarkarak आदेश दिला कि the government cannot interpret or expand the law. Only courts can decide whether an event qualifies for exemption. This is the judgment given to the government by the Bombay High Court in 2024, that you don't have, you cannot interpret or expand the law. Ana, आमी समजून घेवपाक जाय की the Goan wedding culture
was not adequately considered. ही आमचे जे एक ट्रेडिशन असता. आनीक गोंयांत जे काजार जाता इज बेसिकली कम्युनिटी सेंट्रीक, इज बेसिकली प्रायव्हेट आनी एक कल्चरली इंटग्रेटेड वेर म्युझिक म्हणटाय ती इज इनसेपरेबल फ्रॉम बोथ marriage rituals and the social customs. And treating this particular part apart from marriage, as a commercial public performance, basically shows a poor understanding of Goan tradition. What the government needs, tu yaad hal te police dalya court sumoto cognizance घेतले, as it is police only hai त्यांका थिंग दाडा का पहिले सध्या तुये म्हाका दिसता कायदा हाडपाक जाय. You need a robust re-examination legally. Ask the advocate je maga dista an urgent consultation. When you say consultation with the AG, with this copyright experts आणि culturally जे stakeholder आहे त्यांका appoint एक meeting घे आणि frame a legally sound आणि culturally sensitive position that can withstand judicial scrutiny. कित्याक कोर्ट म्हणटा तांकां रायट आहा म्हणून, सरकारा रायट ना म्हणून. हे सेम गेल्या वर्सा आमी एक रेझोल्युशन हाडलें, 8.5 लाख काजारांनी वाडोवपाक जाय म्हणून. सगळे हुशाल जाले. मागीर कितें जालें? कांयच ना. रेझोल्युशन ऑफ कॉलिंग अटेन्शन आनी तेजो कितें कायदे जावपाक जाय, कितें करपाक जाय. लास्ट टायम हाडलें, तुवें आश्वासन दिल्लें, आख्खो बोवाड जालो की ना काजार 12 पासून जातली म्हणून. कितें जालें? कांय ना. सो स्पीकर सर, वी नीड an urgent clarification to end this harassment. And जेन्ना हांव म्हणटा आज due to legal ambiguity, खास करून families and venues are basically facing pressure. When they are facing pressure that demands basically action, and from the government it demands basically हे जे पयशे घेताय, there is no clarity whether they are allowed to do it under the law. The government itself, the court has said they can do it. So you cannot say you are going to send the police there to make sure that these things cannot be taken. So you have to look at it legally, clear guideline aspak jay, consistent with the Copyright Act, and judicial precedents. These are needed immediately to protect our citizens from uncertainty and exploitation. Ye exploitation bonds जावपाक जाय. जे वेंजीन सांगला की ते पयशे recover करपाक जाय. Under the law, I think you cannot recover it. So I think let us, because your answer itself is misguiding. You cannot send the police when there is a law in place. What you will do legally, ask the Advocate General, get the copyright team, because this is about pre-wedding and post-wedding and wedding. Ye main is o yaha. So ejer tu clarification घेवपाक जाय. जे 2010 or 2024 is already a order from the High Court that has been given to the government. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर, हे अर्जंट आणि इम्पॉर्टंट असा म्हणून कॉलिंग अटेन्शन घेतलेले. LOP विचारतलो हे कित्याक घेतलं का आपले कित्याक घेऊ नका म्हणून. ताका आता कळ्ळें कितले अर्जंट आणि इम्पॉर्टंट. सर ओके. अरे 7 जाणां साइन मालमो दिल्ले मो उलयला अर्जंट तुवें म्हण पुलिसा धाड. पुलीस काजरा थिंग धाडा का काजरांक आमी पुलीस ते मागीर दुसरे कातूर मारू भोंवताय थिंगा. स्पीकर सर, ताका सांग आमी काजरांक पुलिसेक धाडिना. ताकाच लागून स्पीकर सर, म्हज्या सरकारान 30/1/2024 रायटली एडवोकेट कालूस हांणी सांगलें त्या प्रमाणे आमी सर्क्युलर काडलेले. ते हायकोर्टान गेले आणि त्यांच्यानी ते सर्क्युलर जे आसा ते स्ट्रायक डावन केले. स्पीकर सर, ताजे उपरांत आतां जे आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट आणि लीगल डिपार्टमेंट हे ताजेर कंटिन्युअसली कन्सल्टेशन विथ द इंडस्ट्री पीपल तेंच्या कडेन करीत आसा. ताज्या वयल्यान स्पीकर सर, आमचे मिनिस्ट्री ऑफ द कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीज, डिपार्टमेंट ऑफ द प्रमोशन इंडस्ट्रीज इंटरनल ट्रेड, कॉपीराइट अँड डिजिग्नेट सेक्शन त्यांनी 24 जुलै 2023 हो सर्क्युलर काढला. तो सर्क्युलरचो रेफरन्स घेऊन हांवें आतां DGPक आनी एका इन्स्ट्रक्शन्स दिला की हॅन्सफोर्थ म्हणजे ताचे सगळे पयल्या उपरांत ते तेंच्यांनी जरी डायरेक्ट हॉटेलान वचून कंप्लेन केली जाल्यार तांकां पयशे पेमेंट करपाची गरज ना. पुलीस तेंच्या वांगडा कोणूच वचोन हॉटेलान तांकां केसीक खंयचेच सपोर्ट करचो ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम हायकोर्टान दिल्ल्या इन्स्ट्रक्शनाच्या प्रमाणे तांच्यांनी येवन पुलिशेन कंप्लेन दिवची. पुलिशेन कंप्लेन दिल्या उपरांत दुसरे दिसा तांकां जर कितें त्याच्या संदर्भात रायटिंगान जाय केस रजिस्टर्ड जाली म्हणून जाल्यार ती केस रजिस्टर्ड करून दिते. लेट देम गो इन द हायकोर्ट आनी जेन्ना डिसायड जातले पयलीं तेन्ना पळोवनी. आतां कोणाकूच पेमेंट करचें पडचें ना आनी पुलिसूय बी पेमेंट कर म्हणून खंयच्या हॉटेलान वयचें ना. आतां एक law makers, we have to speak as lawmakers. Honorable member, let him complete. I'm asking the people to break the law. स्पीकर सर,
अकॉर्डिंग टू द हायकोर्टात जी ऑर्डर दिल्या पयली ओके हांवें ताका ते म्हटलां पुलीस थंय वचून बंद करचो ना आनी तांकां बंद करपाचें रायट ना कोणीच वचून डायरेक्ट बंद करूं नजो इफ सपोज खंयची ती एजन्सी आयली आनी तांणी जर सांगलें इन सो हॉटेल की आमचे कॉपीरायटा प्रमाणे ते सॉंग चलयता आसत जाल्यार तेम रजिस्टर्ड अ कंप्लेन फर्स्ट रजिस्टर्ड करून आमी आमचे कडेन दवरता ताका जर फाल्यां सकाळी जायच आसत जाल्यार तेजी कॉपी ना एक परमनंट सोल्युशन काढ न्हू मुखेलमंत्री आता तेच सांगता मरे तुका आयक मरे ते गुंडायन टेम्पररी कनेक्शन कोणा नाका will take this issue to the government of India level for the Ministry of the Commerce and Industries for the Department of the Promotion. Already आम्ही correspondence पहिली एकदा केला आम्ही हो विषय त्यांच्याकडे फॉलो अप करता कम्प्लिटली आमकां खबर आसा बीइंग अ गोवा इज अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन वेडिंग खूप मोठ्या प्रमाणात जाता फाटलेय फावटी हो इश्यू जो आहा आमी कन्सर्न मिनिस्ट्री कडेन बरयला हांव परमनंट सोल्युशन जे आसा त्या मिनिस्ट्री कडल्यान घेतले विजयान जशें सांगला ते गुजरात हायकोर्टाची ऑर्डर घेवन ती हायकोर्टाची ऑर्डर ताका लायता गोवा हायकोर्टात पहिली ऑर्डर पास केल्या ती लायता आणि तातूंतल्यान आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक बरोवन हातूंतले परमनंट सोल्युशन आमी काडटा ओके legally also you have to get something to that they cost high court स्पीकर सर हाका लिगली फायट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियानी करची पडटली म्हणून तर सांगला की गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया can you tell the police not to take that is we are telling to that is not सारखे law ना ते म्हणून तर म्हटलं न्ही वी वॉन्ट टू टेक अप दिस विथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया सो टेक अप मग तू पुलिस धाडो म्हटले थिंगा बंद धाडिना म्हटलं तुका हांवें पयला आन्सरा दिला पुलिसा तेच सांगलें तुका हांवें आम सांगेल म्हणटी तू मोठ पुलिसा धाडिना हे भिवपाक गरज आसा मातशें कोर सांगलें मरे हांवें आतां ऑन रेकॉर्ड सांगलें ना अजून क्लियर ना दिस इज द सेम assurance honorable chief minister last time he said weddings are important and sound permission will be given after 10 days स्पीकर सर आता खंयसरी इव्हेंट चालू जर आसत जाल्यार आमचो कोणूच पुलीस तो इव्हेंट बंद करपाक honorable chief minister you can't make a statement like that you cannot make we need full protection you can say today tomorrow should the people start calling you as per the law it is mandatory that they take that thing आता लिगली तू यो मरे कितें की न्हू अरे तेकाच लागून तुका सांगला ते मॅन्डेटरी कितें तांच्यानी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम केस रजिस्टर करून ती आमी हायकोर्टाक पळयता म्हणटले एक मिनिट Section 52 there is a proviso which is the exemption and that exemption is ZA the performance of a literary dramatic or musical work or the communication to the public of such work or of a sound recording in the course of any bona fide religious ceremony. Now wait, or an official ceremony that we are not. Now explanation is there. For the purpose of this clause, religious ceremony includes, does not mean, you know the difference between includes is an inclusive word, which means besides this it can mean more things. Includes a marriage procession and other social festivities associated with a marriage. Now, a reception is a social festivity associated with a marriage. There's no need of the government of Goa coming out with a circular when the words of the statute are clear. What you need to do is issue directions that if it is a social festivity associated with a marriage, which can be pre-marriage, as was rightly pointed out, or post-marriage ceremony, if it's part of it, then it should be part of this exemption. I think you can just take the legal view. There's no need of, otherwise the state government will be going beyond its jurisdiction of the statute to provide something else. Again, it will get struck down. But if you are interpreting these words, which the central government itself has given, and then you can give directions to the police according to this. There is a central government department called the Department for Promotion of Industry and Internal Trade. Now, this is the concerned department. So guidelines have to come from this department saying that this is not applicable. Nobody can ask this money. Yes, circular. त्यात वेळ लेटर बरोवप तांकां. सर्क्युलर जे आहा पळय न्ही हे त्या डिपार्टमेंटाचे आसा. हय म्हणटगर पॉइंट कितें आहा एक गायडलायन हाडूंक जाय तुवें तांचे कडच्यान की हे लोकांनी येवन तशे पयशे मागूंक जायना म्हणून. आपूण ना जाल्यार कितें जाता पळय आतां ते कितें सर एक मिनिट कालूस 1 minute. I have now given an example of a friend of mine who has paid them for a wedding that is going to happen, not as yet happened. In February this year, in JW Marriott, this wedding is going to happen. And he has paid them, सारखे figure पासून सांगला कोणाक कितले ते वाटे बी लागीना खंयच्या खंय आहा ते. As Michael Lobo says, it comes to 10 lakhs, this comes little less.
It came to 6,14,718. Novex is 3,71,000, PPL is 1,73,000 after negotiation. So अशें करून this is extortionate, no? ताकाच लागून तांचो सर्क्युलर जो आसा पळय न्ही तुवें आतां म्हणटा डिपार्टमेंट ऑफ द प्रमोशन इंडस्ट्रीज आनी इंटरनल ट्रेड हांचो रिलिजियस सेरेमनी ब्रॅकेट फॉर द पर्पज ऑफ द अफर्मेशन क्लॉज इट इन्क्लूड्स द मॅरेज प्रोसेशन एंड द अदर सोशल फेस्टिविटीज एसोसिएटेड विथ द मॅरेज. Okay, in the view of above, the copyright society are directed to strictly refrain from the entering into the act and which are in the contravention to the section 52(1) ZA of the Copyright Act 1957. Same time. Okay, in order to avoid any legal action, also the general public is hereby cautioned to not to accede to any uncalled demands from any individual, organization, copyright society, which are in the violation of the section 52(1) ZA of the Copyright Act 1957. आता कितें जालें? आता हें कोणाचें? हें तुगेलें ते Department of Information. सो इतले आसून पसून ते पयशे घेता हांगा. ताजे खातीर तो वेन्सी जे म्हणटा पळय घेतल्या ताजे रिकवर कर हो तांचेर एक्शन हांवें ताकाच लागून सांगलें कन्सिडरिंग दीस सर्क्युलर आमचो पुलीस थंयसर वचून कांयच एक्स्ट्रॉशन कोणाच कडेन तांकां पयशे दी ना पुलीस न्ही पुलिसांक तांकां धरूंक जाय आयक ना सांगतालो तो सांगता JW मरेट ते सांगतात तुम्ही तेंचेकडे लायसन्स काडपाक पडटले सो तुझे पुलीस डिपार्टमेंट ऑफ दीस हय हय तो हे धाड म्हणटा हॉटेल सांगता ताका काडपाक जाय म्हणून ना ते मातशें आपयनात तेंकां ऑन द बेसिस ऑफ दीस तुगेले डबल इंजिन सरकार तेंकां आपयनात फाल्यां आपयनात सगळे कॉपीरायट आनी सगळे तेंकां आपयनात आनी तेन्ना डायरेक्शन दी न्हू ऑन द बेसिस ऑफ दीस आमी सर्क्युलर काडटा आनी हॉटेलांक सांगता की तांकां पेमेंट कोणाकूच दिवपाची गरज तूं आतां ना एक स्टेटमेंट काड ताजे सगळ्याक घेवन दी ताजे पुरो जातलें न्ही सेकंड आनी एक आहा दीस हाऊस इज सुप्रीम ह्या हाऊसान आमी डिस्कस करून गेल्या खेपे अशें जाल्लें की 12 मेरेन आमचें म्युजीक चालू आसतलें हांवें पयर एक साऊथ केल्या कॅथलीक काजराक जंय 11 वरांचेर स्ट्रिक्टली बंद केला आनी जो बंद करपी आहा तो तुमच्या पक्षाचो मेंबर ते हॉल तागेलो तो 11 बंद करता सारको पुलीस लावन बंद करता आनी हांवें साऊथ केल्या MLA एमएलए न्ही वर्कर बरो वर्कर कॅन्डिडेट आहलो जिल्हा म्हणजे what I am asking is बाब रेजिनाल्ड म्हणटा की 70% assurances have been implemented म्हणून assurance committee. What is this? This is the main assurance. Last time we discussed, Speaker sir, you must be aware that till 12 a.m. we were supposed to implement. The weddings would be allowed till 12 a.m. They aren't allowed. आणि आता wedding season has started. कोई बारे allow करता. एक कातर एक number extra घेवपाक all of hour मागताय. All these people are once again the mafia त्यांची start झाल्या. Owner of this caterer आणि तो music band. आपल्या दिसतच करतात. So no, my point is when we are taking it in the temple of democracy here, this is the highest place where we can raise it. Decisions taken here have to be implemented. You are in power and you've got 33 people. And that too you have got taken by wholesale, so many from this side to that side. इतले घेऊन तू एक implement कित्याक जायना? कोण हाडटा pressure? Honorable sir. Shri Subhash Shirodkar, Honorable Chairman of the Select Committee on the Goa Public Universities Bill 2025, may move the motion to extend the time for the said committee to present its report. Speaker sir, I request for leave to move the motion to extend the time for the select committee on the Goa Public Universities Bill 2025, Bill number 34 of 2025, to present its report. The question is that leave be granted to extend the time for the committee to present the report. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The permission to extension of time has been granted. Honorable Chief Minister may seek leave to move the motion under Rule 306 for suspension of rules. Sir, I seek leave to move a motion under Rule 306 to suspend the rule of procedure and conduct of business of the Legislative Assembly to extend, enable the moving of the motion and to allot a time for the discussion on the 150th anniversary of the national song Vande Mataram. The question is that leave be granted to move the motion under Rule 306 to suspend the rule of procedure and conduct of business of the Goa Legislative Assembly
to the extent to enable the moving of motion and to allot time for the discussion of the 150th anniversary of the national song Vande Mataram. I will now put the motion to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion is before the House. Since Honorable Minister Subhash Shirodkar, being the chairman of Select Committee, has asked for a extension, in this very house, I had moved a resolution for crematoriums and public places. That committee was headed by Honorable Minister Alex Sikwara. He is not existing anymore as a minister. I would like you also review that and please place it. It was a very important issue. It was taken up and we had declared the committee number. So now, tomorrow onwards, make it again separately, Speaker sir. Select committee ke liye, Speaker sir. So, consider Kutch. House committee. So tomorrow we put it up and then exchange. Let it give same House new committee. directions. Now report do now. कोणा घातला ना घालू ना Honorable Chief Minister may move the motion. लास्ट चेअरमॅन घातलं सगळे मजेडे Check करता. CM to move the motion. As the House has already granted the leave, instead of seeking the leave again, and I will directly table my motion. Sir, I move the following motion. This House takes the note of the completion of the 150 years of the national song Vande Mataram, composed in 1875 by Bankim Chandra Chattopadhyay, and undertakes the discussions on the historical, cultural, and the national significance. Vande Mataram emerged as a powerful symbol of the India's freedom struggle, inspiring generation of the freedom fighters and uniting the people across region and communities in their collective aspirations of the independence. It literally excellence and emotional appeal played a decisive role in shaping the India's national consciousness. The completion of the 150 year of the national song provides an occasion to reflect upon and its enduring relevance in the reinforcing unity, patriotism, and constitutional values, particularly amongst the younger generation. Accordingly, the significance of this historic milestone and the need to commemorate, and it is a manner befitting and contributions to the India's national awakening may be discussed in this August House. The motion is before the House. The total time for the discussion is around 1.5 hours. The honorable members may start the discussion, keeping this in mind. तुमगे कितले उलय स्पीकर साहेब The ruling, there's a ruling, परिणाम तुम्ही द्या रे तुमचा time. LOP. There's There's a total of 7 members that will speak from the ruling. No, we had discussed during the BAC, this would start at 2:30. स्पीकर सर आम्ही 1.5 वराचो टाइम दिला त्यांच्यानी आपले बटन दामचे आमच्यातले 5 जण कोणाचे बटन दामतले ते टायमान लिमिट करपाचे जमलं आमचे ते बाकी ताजी Shri Ramakrishna Davlekar. हा मिनिस्टर कॅन स्पीक मिनिस्टर कॅन स्पीक बाकीचे बटन दाबपालाय कोणा स्वागती माशय एक चांगला विषय आज आमच्या या पवित्र सभागृहामध्ये अभिमानाचा विषय देशासाठी प्रत्येकानं काम करण्याची वृत्ती पुढे ठेवून काम करणं प्राप्त आहे आणि त्याचसाठी हे जे वंदे मातरम त्याच्यावर आज आमच्या या सभागृहामध्ये डिस्कशन होणार ज्यांनी 1875 साली हे वंदे मातरम लिहिलं मला तर वाटतं भारत स्वतंत्र 1947 साली झाला पण हे आमच्यासाठीच त्यांनी लिहिलं होतं असं मला वाटतं एक बंगाली कवी बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय यांनी हे लिहिलं आणि 1950 साली भारताच्या इतिहासात जमा झाला वंदे मातरम सुजलाम सुफलाम मलयशची तलाम सहस्य श्यामलाम मातरम शुभ्र ज्योत्स्ना फुलकित यामिनी फुल्ल कुसुमिताम
द्रुमदल शोभिनी सुहासिनी सुअमृत भाषिणी सुखदाम वरदाम मातरम वंदे मातरम. मी मातृभूमीला वंदन करतो, जी पाण्याने भरलेली आहे, फळांनी लादलेली आहे, मलय पर्वताच्या थंड हवेच्या धोताने सुवासित आहे, धान्याने हिरवीगार आहे, ज्याची रात्र चंद्राच्या प्रकाशाने उजळलेली आहे, ज्याचे वृक्ष फुलांनी बहरलेले आहेत, जी सुहासनी आहे, मधुरभाषी आहे, सुख देणारी आहे, वर्धन देणारी आहे, अशा मातृभूमीला मी वंदन करतो. आज जे त्यावेळी त्यांनी हे सगळं आमच्या समोर मांडलेलं आहे, त्याचा अर्थ जाणल्यानंतर मला तरी वाटतं आमचा जो जन्म ह्या भारत देशात झाला ते आम्ही सगळे भाग्यवान आहोत. कोटी कोटी कंठ कल कल निदात कराले, कोटी कोटी भुजय धृत खरक वाले, अपला के नमा एता बले, बहुबल धारिणी नमामि तारिणी, रिपुदल वारिणी मातरम वंदे मातरम. कोटी कोटी कंठाच्या कर्कश ध्वनीने जो परिपूर्ण आहे, कोटी कोटी भुजामध्ये तलवारी धारण करणारी जो माता आहे, तिला अबला कोण म्हणेल. मी त्या मातेला वंदन करतो, जी बलशाली आहे, शत्रूंची नाश करणारी आहे आणि आपल्या मुलांचा उद्धार करणारी आहे. अशी ही आमची मातृभूमी आहे. तुम्ही विद्या, तुम्ही धर्म, तुम्ही धृती, तुम्ही मर्म, त्वंहि प्राणा शरीरे, बहुते तुम्ही मा शक्ती, हृदये तुम्ही मा भक्ती, तो मारई प्रतिमा गडी, मंदिरे मंदिरे मातरम वंदे मातरम. हे माते, तू विद्या आहेस, तू धर्म आहेस, तू हृदय आहेस, तू आत्मा आहेस, तूच आमच्या शरीरात प्राण आहेस. तुझी शक्ती आमच्या बाहूमध्ये आहे, तुझी भक्ती आमच्या हृदयात आहे. आम्ही मंदिरात तुझ्या प्रतिमेची स्थापना करतो. आज जी आमची संस्कृती आहे ती सगळी ह्याच विषयावरती आहे. त्वही दुर्गा दशप्रहरणा ध्यारिणी, कमला कमलदल विहारिणी, वाणी विद्या दायिनी, नमामि तात्मं नमामि कमलाम अमलाम अतुलाम सुजलाम सुफलाम मातरम वंदे मातरम. हे माते, तू दुर्गा आहेस, जी 10 प्रकारची आधुने धारण करते. तू कमला आहेस, जी कमलाच्या पानावर विचार करते. तू वाणी आहेस, जी ज्ञानाची ज्ञान देते. मी तुला वंदन करतो, जी कमलाप्रमाणे पवित्र आणि अतुलनीय आहे. ह्याच्यावरून एक सिद्ध होतं की आमची जी देशामध्ये खंडी झाली ती सगळे एकत्रित येऊन हे सगळं झालेलं आहे. श्यामलाम सरलाम सुस्मिताम भूषिताम धरणीम भरणीम मातरम वंदे मातरम. हा जो 5वा छंद आहे, मी त्या मातेला वंदन करतो, जी श्याम वर्णाची, जशी आपली धरतीमाता आहे, सरळ आहे, सुंदर मुस्कान असलेली आहे आणि जी धरणीला धारण करणारी आहे, अशी ही माता आज आमचे कवी बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय यांनी देशापुढं हे गीत ठेवलेलं आहे. आज जवळजवळ 150 वर्ष पूर्ण होतात आणि त्याच्यातून हा जो ठराव इथं मांडलेला आहे तो सगळ्यांनी जबाबदारी घेऊन ह्या देशाची प्रतिमा कशी उभारून राहील, समृद्ध देश कसा होऊ शकतो, हे आपण ध्यानात ठेवून काम करण्याची आवश्यकता आहे असं मला वाटतं. आपण या पवित्र मंदिरामध्ये एवढीच शपथ घेऊया की चांगले काम करून देशाची संघटितपणे देशाचा विकास कसा होईल हे बघूया, एवढी नम्रपणे विनंती करतो. आणि मला इथं मुद्दाम बोलायला तुम्ही 10 मिनिटं दिल्याबद्दल तुमचे मनापासून मी आभार मानतो. जय हिंद, जय भारत. शिवाजी वेगस. सर, हाज्या उपरांत आमगे नॅशनल सॉंग वंदे मातरम हेजेर मुगे जे
नियाळ आहा आणि आमगे जे पेट्रियोटिझम आहा जो मोग आहा देशा पासत हेजे विचार मांडपाक. स्पीकर सर, वंदे मातरम is our national song, a freedom cry, a unifying force. Speaker sir, Vande Mataram does not belong to any political party. आणि हे हावजान कोणे आमकां सर्टिफिकेट दिवपाक गरज ना. आमगे देशा जो मोग आहा आमकां ते एक कविता हिंग म्हणून आणि ती प्रोनाउन्सिएशन सारकी जाल म्हूण तूं पेट्रियोटिझम म्हणपाक जायना स्पीकर सर. आणि हेची सर्टिफिकेटूय आमकां कोणाक गरज ना स्पीकर सर. पूण स्पीकर सर, देशाचो जो मोग आहा डज नॉट एंड विथ बरे भाशेन आज कितकोन आमगे मिनिस्टरान म्हणला म्हणजे देशा मोग तेजेर आहा म्हूण कोणना स्पीकर सर. इट बिगिन्स विथ गव्हर्नन्स स्पीकर सर, अँड गुड गव्हर्नन्स स्पीकर सर. सुजलम सुफलम स्पीकर सर. सुजलम रिच इन गुड वॉटर, सुफलम रिच विथ फ्रुट्स. गुड वॉटर, रिच इन गुड वॉटर. देशाक जरी तरी उदक जरी तरी आमकां गुड वॉटर आसपा जाय. आज सकाळी संकल्प म्हणटालो स्पीकर सर, तांकां उदक ना. सर कसलो देश प्रेमी आमी, कसलो मोग. फकत पोएट म्हणपाकूची म्हादय विकली स्पीकर सर. शेत पुरयली 39A 17 डिस्ट्रक्शन करीत रावली स्पीकर सर. 3 वर उदक मागता संकल्प स्पीकर सर. कसले सुजलम स्पीकर सर. हे मुळ्ळे आणि सेलिब्रेशन केले, उतरां वट ना स्पीकर सर. तेंगेले मनीस येतोय रडटाय स्पीकर सर. वेर इज द वॉटर. म्हादय डायवर्ट केली, शेत पुरयली, आज गोंयकार रड स्पीकर सर. पूण हे फकत कविता आमी कविताच म्हणपाक उरली स्पीकर सर. स्पीकर सर, वंदे मातरम डज नॉट नीड शाउटिंग डिफेंडर्स. It needs silent and honest administrators, Speaker sir. And I am here to tell you, Speaker sir, कि silent, honest administrators आज तुमगे सरकारान नाही, Speaker sir. I, as a representative of Benaulim constituency, stand firm, Speaker sir, by the Constitution of India, Speaker sir. I take an oath with this Constitution to save our Goa's land, our waters, our rivers, our hills. आमगे आसमुत आहे, Speaker sir. आमचे आज जे उलयताय ते स्पीकर सर आम काळजा आसून आमगे कॉन्स्टिट्यूशना मान दिताय आणि आमगे फुडले पिळगे खातीर स्पीकर सर आज आमी हाय स्पीकर सर. आणि आहाय तशेंच फुडले पिळगे खातीर रावतले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आम रिस्पेक्ट दिताय वंदे मातरमाचो आणि वी फुल्ली रिस्पेक्टेड. आवर ओनली डिसएग्रीमेंट विथ दिस गव्हर्नमेंट स्पीकर सर, that this government only sings it loudly but governs Goa silently against its spirit, Speaker sir. Speaker sir, Vande Mataram does not divide, but this government's misgovernance does divide Goan, Speaker sir. Vande Mataram does not create controversy, but this government's inaction does create controversy, Speaker sir. Let us honor Vande Mataram by protecting Goa's land, preserving Goa's identity and governing with responsibility. And this is true Vande Mataram, Speaker sir. Speaker sir, ज्यांना शहीद आजम भगत सिंगान, शहीद सुखदेव, शहीद राजगुरून हे जेली गेले वंदे मातर मुठासो स्पीकर सर. आज तुम्ही सगळे आहे तुमगे तेनो पूर्वज जाल्ले बीजेपीचे तेनो हुयाल्ले स्पीकर सर. एक 4 नाव दिया आरएसएसाची. तुम कोणे आरएसएसान केन्ना वंदे मातरम म्हणला स्पीकर सर? तुम केन्ना तुमगे हे जिवितांत तुमगे कोणे बीजेपीचे पूर्वज जेन्ना फ्रीडम स्ट्रगल आले तेन्ना वंदे मातरम म्हणला? तुम आज वंदे मातरम हिंग दाखोवपा सोदता स्पीकर सर. धावने स्पीकर सर आज ये मूलभूत स्पीकर सर आज ये एका लागून स्पीकर सर आज आमी गाय स्पीकर सर. स्पीकर सर हांव आज सांगो सोदिता स्पीकर सर. स्पीकर सर ऑब्जेक्ट येस स्पीकर सर. स्पीकर सर ऑब्जेक्ट येस लाल्लो स्पीकर सर. येस स्पीकर सर. ना स्पीकर सर. आय एम स्टुडंट एवरीथिंग I constitution of my right स्पीकर सर. I constitution of my स्पीकर सर. तिरंगा अरे आपला वय आपला बदल का फायदा कर. I have spoken everything as per the constitution. Nothing is against the constitution. Nothing is against the constitution. I have spoken as per the constitution, Speaker sir. I hold the constitution right. I have hold the constitution right. There is nothing I have spoken. There is nothing I have spoken against the constitution. There is nothing I have spoken against the constitution. How is it Olela? There is my constitution right. Remember. Not Speaker sir. How constitution by
existing against the constitution. Speaker sir, I did not speak anything against the constitution. I did not speak anything against the constitution, Speaker sir. You cannot, Sir, cross talk should not be allowed. Cross talk should not be allowed. Let it complete. I have not spoken anything against the constitution, Speaker sir. I have not spoken anything against the constitution, Speaker sir. I have not spoken anything against the constitution, Speaker sir. I have not spoken anything, Speaker sir. Speaker sir. Wednesday Vegas. Speaker sir, I have specifically Mullah Speaker sir. Speaker sir, whatever I have spoken in my rights with the constitution in mind. I have not spoken anything wrong. तुमच्या सगळे एकता किती ऐकित मुलटे रेकॉर्डर आहा. You tell me if I spoken something wrong, Speaker sir. I think भान धरून उलय म्हणून सांग त्याका इतिहास काढून पळय वाच आणि उलय म्हणून सांग इतिहास पळेल Speaker sir. Speaker sir, इतिहास पळेला. इतिहासात तिरंगा गायला आणि तिरंगा काढला Speaker sir तुम्ही. इतिहास सांगतो Speaker sir. ज्यांना तिरंगा गायला त्यांना तिरंगा गायल म्हणजे Speaker sir. FIR गायली तिरंगा गायल म्हणून Speaker sir. ओ इतिहास Speaker sir. आज इतिहास काय करतो Speaker sir. आज एका लागून आहे Speaker sir. आज एक सांगतायत वंदे मातरम पुढे ते कारवा असतात Speaker sir. उत्तरायण ओळखा आणि हे उत्तरायण ओळखा असेल Speaker sir. रिस्पेक्ट करपा तुझी शिकवपा गरज ना आमकां कोणा सर्टिफिकेट दिवपा गरज ना Speaker sir. आम भाटिंगीन नाही आम गोंय राखलो Speaker sir. We are here for the spirit. We are the spirit of Vande Mataram Speaker sir. I Wednesday Vegas. अरे तुझं पूर्वज अशिलो कर गोंय राखलो Speaker sir तुझे पूर्वज Vande Mataram Speaker sir. आम भाटिंगीन ना Speaker sir. आम काय घेतोय Speaker sir. आज एक चाललं Speaker sir. एक we have not spoken anything wrong. आज एक सभा झाली Speaker sir. एक्सपंज कर The words used to be expunged, Secretary. Speaker sir, whatever I have spoken in the spirit of the constitution. I have spoken in the spirit of Vande Mataram. Honorable member. आम्हाला किती इतली राहते Speaker sir. इतली किती आहे Speaker sir. What of this order Speaker sir? हा किती हिस्ट्री जो Speaker sir किती झाली ती आज Speaker sir ज्यांना Speaker sir हाव जे उलयला ते इट इज देयर Speaker sir. हाव किती रॉंग उलयला जरा सांग Speaker sir. ये जे उलयला हे आम किती उलयला दॅट इज हिस्ट्री इट इज देयर नथिंग रॉंग Speaker sir. Yeah, exactly. No, you are insulting type of insulting. Honorable members, please sit down. You are insulting the national song. Please sit down. Please sit down. He has offended. ताणे माफी मागपाक स्पीकर सर ह्या हावजाचो लिडर म्हणून हांव ताका एकूच सांगता त्यांनी वंदे मातरमाचेर आपल्याक जी खबर आहा तितकी म्हायती दिवची वंदे मातरम सॉंगाचेर सगळे उलोवचो RSSचो कोणूच ह्या स्वतंत्र संग्रामात भाग घेवना हे ताका सांगपाचो रायट ना ही माझी पहिली गजाल आसा आणि वंदे मातरम ताका इतिहास भारत देशाचो खबर आसा भारत देशाच्या इतिहासा खातीर कोणी खबर आसा त्यांनी सगळ्या जाणांची नांवां घेवची लिडरांची बट RSSचो लिडरान वंदे देशाच्या स्वातंत्र्यात भाग घेवंक ना हे सांगपाचो अधिकार ताका ना अधिकार ना म्हणलं किती Speaker sir. अधिकार ना म्हणलं तुझ्या मुख्य अधिकार तुझ्या डिफाइन करतात Speaker sir. How can you define my right over yours? Please sit down. Wednesday Vegas. बस म्हणून सांग Please sit down. स्पीकर सर खरी गजाल आती उलय वगीत ते तर आपल्या लिडराक खुश करून उलोवपाची गरज ना Vijay Sardesai. अरे कॉन्स्टिट्यूशनान बरयला आसा स्पीकर सर Wednesday Vegas. Please sit down. स्पीकर सर Please sit down. सर
स्पीकर सर तो एक्सपंज करत वर्ड ते Speaker, the words are to be expunged. Speaker sir, I rise to speak on the motion for discussion on the national song. 150 years of the national song. Speaker sir, बाब सुदीन ढवळीकरान सांगला ते भशेन बंकिम चंद्र चट्टोपाध्यायान 150 वर्सां बरयल्लें हें गीत जे आनंद मठ म्हणटा ते नॉवलान पयलेचदा 1882 सायड जाली आनी जे टागोरान काँग्रेसीचे सेशनाक पयलेदा म्हणलें 1896 हाजे पयले 2 स्टांजाज म्हळ्यार पॅराग्राफ हे आमचे नॅशनल सॉंग म्हणून आमी मानतात जे सुदीन ढवळीकरान गावन दाखयले. आतां हांव ह्या सभागृहांत उबो रावला तो वंदे मातरम म्हणपाक न्ही वो गावपाक न्ही. स्पीकर सर हांव उबो रावला ते वंदे मातरम ह्या गिताचो अर्थ तुमकां याद करून दिवपाक. स्पीकर सर आतां हांव गिताचो अर्थ काडटना मुखेलमंत्री आतां तुवें हें स्टार्ट केलां म्हणून म्हणटा. आतां हांव एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर एक तकलेन धरात ह्या गिताचो अर्थ इन द गोवन कॉन्टेक्स्ट हांव उलयतलों तुमकां दुखतलें म्हाका पयलीं उलोवंक दियात आनी मागीर बोवाळ मारा. पयलींच सांगता हांव सर एक मिनिट घेता. स्पीकर सर ताणे भारताच्या इतिहासाच्या बद्दल वंदे मातरमाच्या बद्दल जायते उलोवचें आमच्यो भावना दुखोवपाच्या बद्दल त्यांनी उलोवचें न्ही म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा. स्पीकर सर आमच्यो भावना भावना म्हणटा तो एक रिलेटिव्ह टर्म एक तकलेन धरचें. भावना रोखडेच दुखून घेवच्यो न्ही. हांव आतां म्हजें उलयतां हांव उलोवपाचो आहा ताजेर उलयतां. हांव देशाचे राष्ट्र म्हळ्यार नॅशनल सॉंगाचेर उलयतां. आय एम पार्टिसिपेटींग इन द डिबेट. हें पद म्हणपाक उबो रावंक ना हाजो अर्थ गोंयच्या कॉन्टेक्स्टान सांगपाक उबो रावला. वंदे मातरम गावप म्हळ्यार एक सुपरस्कार न्ही म्हळ्यार एक फॉर्मेलिटी न्ही ती. अपेस लिपोवपा खातीर वापरलेली धाल तर न्हयच न्हय म्हळ्यार तुमच्यान जायना सरकार सारको चलना म्हूण ती धाल वंदे मातरमाची कशीच वापरूं नाकात. आमची भूंय आमची जमीन गोंयकार आनी गोंयचो फुडार सांबाळपा खातीर वंदे मातरम म्हळ्यार एक सपूत एक वचन एक निर्धार एक प्रतिज्ञा. गोंय गोंयकार गोंयकारपणा खातीर आवय म्हणल्यार गोंय आवय म्हणल्यार म्हादय. आयज आमच्या आवयचो गळोच दाबला आवयचो घुसमटमार जाला कारण तिच्यो न्हंयो डायवर्ट जाल्या रानां काबार केल्यांत शेतां नश्ट केल्यांत. हें अशेंच चालू उरलें जाल्यार आमकां वंदे मातरम म्हणपाक आवयच उरची ना. सादी कोंकणी हांव ते व्हडले संस्कृत भाशेन बी उलयना. सुजलाम म्हळ्यार नितळ उदकाची भूंय. पूण आमच्यो न्हंयो आज प्रदुशीत जाल्या आमच्यो बांयो सुकल्यात. आज टँकरान उदकाचो वापर करप हें सच्चेंच जालां. हें आमकां आज बाब संकल्प बामणकारान सांगला ताचेर कळटा. 24 वरां 12 वरां बी नाका 3 वरां दी म्हणटात म्हळ्यार टँकरांतलें उदक हें सदांचेंच जालां. स्पीकर सर आमची जिवनदायिनी म्हादय हाजो आज शेजाऱ्यांनी कब्जो केला. आमच्यो न्हंयोच जर ना जाल्यो जाल्यार खऱ्यांनीच आमी वंदे मातरम म्हणपाक शकतले हो प्रश्न. सुफलाम म्हणल्यार समृद्धाय. आमच्या गोंयांत आज सुमार 1340 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन शेतकी जमीन पडंग आसा. मुखेलमंत्री आज एग्रीकल्चर मिनिस्टरूय आसा. 1340 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन पडंग आहा. ऑर्चर्ड जमनीचेर आज कॉन्क्रीट बांदकामां उबी रावतात. शेतकाराक भायर काडून तांच्या जमनीच्यो बळकाव जाता. गोंयचो पूत आज गोंय सोडून वता कारण ताका आज प्रामाणीकपणान नोकरी मेळना आनी काम करपाक मेळना. मलयम शीतलम म्हळ्यार कितें थंड आनी शुद्ध वारो. शीतलम मलयम शीतलम म्हळ्यार थंड आनी शुद्ध वारो. आज गोंयांत आज म्हाका दाजी सरकारान करेक्ट केलो म्हणटकच दाजीचेरूच हांव आतां एटेन्शन घालून सांगता. आज गोंयांत प्रदूशण आनी धुलाचो वारो व्हांवता चड वास्कोन.
स्पीकर सर रानां मारप चालूच आहा एबे आमचे दोतोर गेले ते म्हणटा रानां एक्स्ट्रा जाल्या म्हणून आतां फॉरेस्ट कवर वाडला म्हणटा स्पीकर सर दोंगर कापप सच्च जाला आणि गोंयचो AQI म्हणल्यार एअर क्वॉलिटी इंडेक्स डेंजरस लेवलाचेर पावला हाका विकास म्हणनात स्पीकर सर हाका विनाश म्हणटात आता AQI चेर उलोवया स्पीकर सर आज सकाळी कोळशाचेर प्रश्न आयलो आणि मुखेलमंत्र्याक म्हाका एक सादो प्रश्न करपाचो आशिल्लो हांव ते कितले ते जिंदाल अडानी आणि हे ते उलयना हांव सादें म्हणटा आयज सकाळची AQI वेर्ना आसा 354 या कॅटेगरीन पडटा हेझार्डस म्हणून वेर्ना साखळे मुखेलमंत्र्याच्या मतदारसंघात मायनिंग आसून पसून 205 आहा सिव्हियर फातोर्डा 66 आहा बरे आहा आमी अजून दिल्ली जावंक ना आमी सारखे आहा पर्वरी 152 आहा तो म्हणटलो कितें ब्रिज बांदता हे आहा पोल्युशन जाता आसतलें तुझे मायनिंग चालू आहा आणि कन्स्ट्रक्शन खूप जाता आसतलें कित्याक डेव्हलपमेंट जाता तू मुखेलमंत्री आहा जावंक शकता फोंड्या पसून 117 आहा सो स्पीकर सर आमी दिल्लीच्या लेवलाचेर पावपाक लागल्या आणि हे हांव तुका सारकें आयचो AQI दाखयता पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड सकाळी चेकिंग करता रातचो वाडटा तो रातचो चेकिंग करना सो आतां प्रायवेट मिटर घाल्ले आहा आनी वास्कोन चड जाला म्हणून ते वास्कोन लोक चड मेले कोविडाच्या टायमार सस्मे श्यामला म्हणल्यार कितें 504 आनी समृद्ध म्हणल्यार फ्लायओव्हर आनी डबल ट्रॅकिंग न्ही समृद्धी म्हणल्यार नितळ वाळे लोकांची सुरक्षा लोकां खातीर सरळ आनी बरी जीण आनी शासनाचेर लोकांचो विश्वास पूण हे सगळें नश्ट जालां शुभ्र ज्योत्स्ना म्हणजे कितें उजवाडांतलें लखलखीत पडजळीत पूण आज सगळ्या गुड्डीला सावाचो कारभार चालला आंकडेवारी बदलतात तडकाफडकीचे निर्णय घेवप आणि पर्यटनाच्या मुखेल सिजनात GST डेटा कमी जाला ताचेर सरकाराचे मौन आज ट्रान्सपेरन्सी म्हणटा ती हॅज बीन रिप्लेस्ड बाय डार्कनेस स्पीकर सर पुलकित यामिनी हाचो अर्थ कितें शांत रात दाजी तू आयक तू आतां मॉनिटर न्ही म्हणून तू आयक पुलकित यामिनी म्हणल्यार शांत रात पूण आज गोंयांत लोक गुन्यांवकारांक भिवून रातचे भिरांतीन जागतात तांकां न्हीद पडना आमचो ओमकार फळारी म्हणून आहा पळय प्रुडंटाचो ताणें ते आज सकाळी मायकलान सांगलां तें एक चोरांची गुंडांची टोळी आयली खंय MH गाडी इनोवान वेर्ना गेले 6:30 सांजचे ते कोण मिसाक गेल्ले तांचे घर चोरलें थंयच्यान रातचे गेले पार्रा तांणी बोवाळ मारलो म्हणून थंय सुटले थंय रावले आनी सकाळी नुवें आयले नुवें चोरले पुलीस कितें करताले खंय गेल्ले तुजे सेक्युरिटी कॅमेरा मायकल म्हणटा मोटरसायकली घे म्हणून अरे मोटरसायकली घेवपाचो इश्यू ना हांगा डिपार्टमेंट कामूच करना कस्टडियल डेथ जाता विच आर गोईंग अनआन्सर्ड हजाराच्यो केसी प्रलंबीत आहा लोकांक वेळार न्याय मेळना आमी जस्टीस सिस्टमान खंय सामके पयस पाविल्ले आहा लोकांची न्हीद सरकारान पेड्ड्यार केल्या सुमधूर भाशिणी म्हळ्यार कितें मोवाळ आवाज संवाद पूण आज कितें चल्लां आज काबराल कसो बोवाळ मारतालो तो पळय संवाद बिवाद कांय ना हांगा शाउटींग आउट अशें स्पीकर सर चल्लां म्हळ्यार जनतेचो आक्रोश वाडला सरकार लोकांचो आवाज दामता आनी ताका लागून गोंयकारांक रस्त्यार येवन आड्ड्यो मारच्यो पडटा आमचे राष्ट्रगिताचो उपयोग आज सरकार अपेश दापोवपाक करता हे बरोबर न्ही सरकाराची पापां वंदे मातरमाच्या आड लिपोवन हे सभागृहांत केन्नाच दिवपाक जायना सभापती महाशय शक्ती हे पयशे दुडू म्हणल्यार मसल पावर हातून नासता हे वंदे मातरम गीत आमकां सांगता शक्ती हे नितळ निर्मळ अंतस्करणान आसता गोंयचे लोकसंख्या गोंयची कितली आहा फक्त 15 लाख पूण आमची भूंय आमची आवय दुबळी न्हय
गोंय बळिश्ट आसा, कारण गोंयचो शेतकार, गोंयची तरुण पिळगी, गोंयचे बायल मनीस, गोंयचो नुस्तेकार आनी सामान्य गोंयकार आज कोळशाचे प्रदूषण, कॉन्क्रिटायझेशन, भ्रष्टाचार आनी ग्रीड हांच्या आड उलयता. सरकाराक जाप विचारता, सरकाराक सांगता इनफ इज इनफ. आयज वंदे मातरान आमकां सांगता ओगी राव नाका, पळयत राव नाका, मुखार सर आनी अन्यायाचे आज उबे रावत. रायज पीसफुली, कॉन्स्टिट्युशनली अँड फियरलेसली. आनी आमकां आवय भूंय, गोंयची सांबाळ कर आनी गोंय विकूंक म्हळ्यार विकृत नदरेन जे पळयतात हांच्या आड कारवाय कर म्हूण सांगता. हाचो खरो अर्थ म्हणल्यार वंदे मातरम म्हणटा तो अर्थ खरो हो. जो मेरेन रस्त्यार जीव वगडावपाची आवयचें रडप बंद जावचें ना, जो मेरेन कोट्यांनी रुपया खर्च करून दर्यांत आनी न्हंयेंत बुडून मरपाचे आवयचो आक्रोश थांबचो ना, जो मेरेन नोकऱ्यो मेळना म्हणून वायट व्यसनान नादाक लागून आपलेच आवयक मारबडय करप तरणाटे थांबोवचे नात, जो मेरेन कांदळेचे वेळेर मिस्टिरियस डेथ जाल्लें सिद्धी नायकाचें त्या आवयक न्याय मेळचो ना, तो मेरेन आपली कर्मां लिपोवपाक वंदे मातरमाचो जय जयकार करपाचो सरकार यत्न केन्नाच फळादीक जावचो ना. स्पीकर सर, आसूंक शकता बंगालाचें इलेक्शन ह्या वर्सा आहा म्हणून ही सगळी नॅशनल डिबेट तुमी करतात. गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन आशिल्लें, तुमी बिहार दिवस केल्लो, तशेंच हें तुमी केलें आनी हें कितेंय केलें म्हणून तुमचें अपयश हें लिपोवंक तुमकां मेळचें ना. देव बरें करूं. Honorable Speaker, under Rule 16, I would like to move a motion to extend the duration of House sitting by 2 hours. The question is that the duration of the sitting of the House may be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion is carried. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Shri Subhash Desai. माननीय अध्यक्ष महोदय, सम्मानीय साथीगण विधायक, आज आदरणीय विधायक सुधीर धवड़ीकर ने जो पूरा वंदे मातरम का विस्तृत अर्थ बहुत ही शानदार तरीके से इस सभागृह में पेश किया था. आज हम वंदे मातरम की 150वीं वर्षगांठ मनाते हैं. उस गीत ने जो भारत के स्वतंत्रता का संग्राम प्रज्वलित किया, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा लिखित वंदे मातरम ने देशभक्ति और एकता की भावना को जगाया. इसके बोल वंदे मातरम सुजलम सुफलम मलयज शीतलम सस्य श्यामलम मातरम वंदे मातरम. भारत की विरासत समृद्ध है. हमारी संस्कृति, हमारे त्योहार, हमारी परंपराएं समृद्ध है, अमर है. प्रधानमंत्री नरेंद्र जी के नेतृत्व में हम विरासत की और विकास के मार्ग पर आगे बढ़ रहे हैं. विकसित भारत 2047 ये हमारा लक्ष्य है. इसमें आर्थिक विकास, $30 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था, सामाजिक प्रगति, सभी के लिए बेहतरीन जीवन, पर्यावरण स्थायित्व, स्वच्छ ऊर्जा और हरित विकास. गोवा के लिए हमारा वादा है, हम पर्यटन, आईटी क्षेत्र, शिक्षा क्षेत्र, रोजगार, क्रीड़ा और हरित ऊर्जा में निवेश बढ़ाएंगे और भारत को समृद्धि की ओर बढ़ाएंगे. अगर कोई 2037 में गोवा आता है तो हम देखना चाहते हैं गोवा की एक हब के रूप में विकसित, प्रदूषण मुक्त और स्वच्छ गोवा. गोवा वासियों के लिए बेहतरीन जीवन. हम इस सभागृह में अभी जो चर्चाएं होती थी, आज इस गीत पे हम चर्चा करना चाहते थे, क्योंकि ये हमारा राष्ट्रगान है और इस राष्ट्रगान को कई लोग, हमारे साथी विधायक यहाँ पे उसको बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं. उस गीत का सम्मान नहीं रखते इस सभागृह में. इस गीत ने हमारे बहुत सारे फ्रीडम फाइटर को, हमारे स्वतंत्रता संग्राम लेने वाले सभी फ्रीडम फाइटर को एक नया मशाल के रूप में जो दिया था, वो आज यहाँ पे अपमानित हो रहे हैं. स्पीकर सर, आदरणीय अध्यक्ष महोदय, अब कोई यहाँ पे विधायक
इसके बाहर जाके चर्चा करती है और अपनी जो भी जलन है अंदर में उसको यहां पे पेश करने की कोशिश करते हैं सरकार की तरफ और आरएसएस की तरफ। यहां पे आरएसएस का कोई चर्चा ही नहीं हो रही थी और कई विधायकों ने यहां पे पेश किया कि आरएसएस का इस स्वतंत्रता संग्राम में कोई योगदान नहीं है। मैं निषेध करता हूं, मैं धिक्कार करता हूं इस वक्तव्य का जिन्होंने इस कहने का साहस किया है। यहां पे ये तो समृद्ध और पवित्र सभागृह है, जिस सभागृह में आज हमने हमारी राष्ट्रगान वंदे मातरम का सम्मान करने के लिए बुलाया और इसी को एक काला दाग देने पर तुले हुए हैं। इसीलिए अपने अंदर की जलन को बाहर निकालने के लिए इस वक्त कम से कम राष्ट्रगान वंदे मातरम को लेकर कोई ऐसी चीज यहां पे चर्चा नहीं होनी चाहिए। इसलिए मैं निवेदन करता हूं आदरणीय सभापति महाशय को कि इस वक्तव्य को हटा दिया जाए। ऐसी कोई भी चर्चा यहां पे होनी नहीं चाहिए जिस वजह से एक गीत को कोई कलंक लगे। इसलिए हमारा राष्ट्र ये प्रथम है और हम राष्ट्र प्रेमी हैं और वंदे मातरम हमें यही सिखाता है। हमारे स्वर्गीय पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जिन्होंने अपने राष्ट्र का एक समर्पित भाव से एक कविता की थी, उसको मैं आज यहां पे पेश करूंगा। भारत माता कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है, भारत माँ कोई जमीन का टुकड़ा नहीं है, ये तो जीता जागता राष्ट्र पुरुष है। हिमालय उसका मस्तक है, कश्मीर किरीट है, पंजाब और बंगाल दो विशाल कंधे हैं, पूर्वी और पश्चिम घाट दो विशाल जंगाएं हैं, कन्याकुमारी इसके चरण है, सागर इसके पग पकड़ता है। ये चंदन की भूमि है, ये वंदन की भूमि है, ये अभिनंदन की भूमि है, ये तर्पण की भूमि है, ये अर्पण की भूमि है। इसका कंकर कंकर हमारे लिए शंकर है, इसका बिंदु बिंदु हमारे लिए गंगाजल है, इसका पल पल हमारे लिए काल है, इसका बिंदु बिंदु हमारे लिए गंगाजल है। हम जिएंगे तो इसके लिए, हम मरेंगे तो इसके लिए, और मरने के बाद भी अगर हमारी अस्थियां ये गंगा के पवित्र जल में बहती है तो कान लगाकर सुन लो उस पवित्र पानी को। एक ही आवाज निकलेगी, भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम। श्री रमेश तावड़कर। स्पीकर सर, आज वंदे मातरम या गीताक 150 वर्सां पुराय जाता आणि त्या निमित्तान हाजो प्रस्ताव हांगा विधानसभेक चर्चा जाता ती गजाल अत्यंत अभिमानास्पद गजाल आसा आणि ताचें समर्थन करता आसतना पूर्ण एक गर्व दिसता। अशें आजचें गीत जे आसा, जे राष्ट्रगीत आसा 1875 सालांत के बंगालचे कवी बंकिम चट्टोपाध्याय हाणें तें गीत बरयलें आणि गिताचो जो सार जर आमी पळयलो जर जायत जाल्यार आमकां लक्षांत येता संपूर्ण भारतवर्षाची भारताची पूर्ण इतिहास जो आसा तो आमच्या दोळ्यां समोर येता। ते सांगता आसता की भारताचो गौरवशाली इतिहास तातूंत त्या गाण्याक पूर्ण उल्लेख केल्लो आसा। एक वेळाचेर जगातले अत्यंत शक्तिशाली आनी साम्राज्यशाली देश म्हळ्यार भारत देश, म्हणजे जी आर्थिक सुबत्ता आमी एका वटच्यान आमचे डोंगर आसतले, न्हंय आसतले, आमची संस्कृती आसतली, आमची परंपरा आसतल्यो, ह्या सगळ्याचें वर्णन जे आसा न्ही ह्या गितांत केल्लें आसा। आणि तोच काळखंड आमी पळयलो आसा की आर्थिक सुबत्ता म्हणजे एक शक्तिशाली देश असले कारणान जे आसा न्ही ह्या देशाचेर जगभरांतल्या लोकांनी ह्या देशांतली संपत्ती लुटपा खातीर जे आसा न्ही आक्रमण केल्ल्या हो इतिहास आमकां खबर आसा। आणि अशा ह्या आक्रमणा पासून सुद्दां भारतांतल्या शूरवीर लोकांनी अत्यंत संघर्ष करत आसा न्ही भारत देशाचें संरक्षण रक्षण करता आसतना, भारताच्या संस्कृतीचे परंपरेचें रक्षण करता आसतना आमी पळयलें आनी हो देश अबाधीत दवरपाचें काम केल्लें आसा। होय इतिहास आसा आनी संपूर्ण ह्या गितां मदें
समावेश केल्लो आसा. आनी अशा वेळाचेर आमकां लक्षांत येता की 1875 सालाक हे गीत बरयत आसतना की तो कालखंड जो आशिल्लो की ब्रिटिशाची सत्ता आमच्या देशाचेर आशिल्ली आनी अशा वेळाचेर त्या ब्रिटिशांनी आमचेर केल्ले अन्याय अत्याचार जे आसा ताजेय विवरण जे आसा न्ही ह्या गितांक हांगा सामावून घेतले आसा. आनी ताजे त्याच कालखंडाक ह्या गिताचो प्रभाव जो आसा न्ही परिणाम जो आसा न्ही देशभरांतल्या जे तरुण आसतले म्हातारे आसतले बाकी देशभरांतली सामान्य महिला आसतली देशाक स्वातंत्र्य दिवपा खातीर ह्या गिताचे योगदान कितलें आसा हें आमकां खबर आसा. आनी म्हणून आज 150 वर्सां जावन सुद्दां जे आसा न्ही ह्या गिताचो सार गिताचें सगळें म्हत्व जें आसा न्ही आज आमी विसरूंक शकले ना. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता आज ह्या गिताचो उल्लेख करता आसतना म्हणजे आजच्या तरुणा समोर येवपाची गरज आसा. आज ज्या तरेचे आमी की देशामध्ये ज्यो बऱ्यो आनी वायट गजाली आमी पळयता की ह्या वायट गजाली घडटा आसतनाच त्या वेळाचेर जितल्या त्यागान समरस भावनेन ताणें देशाचें रक्षण केल्लें आसा त्यामुळे केन्ना तरी खंय वायट दिसता आनी तातूंतल्यान म्हाका दिसता की देशाक अबाधित दवरपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचे तरुण जे आसा न्ही तो देशभक्त आसपाक जाय स्वाभिमानी आसपाक जाय संवेदनशील आसपाक जाय. मग ह्या दृश्टिकोनान याद करून दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हे सगळे प्रयत्न चल्ले आसा. आनी म्हणून अशा वेळाचेर आज आमच्या देशाचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी विकसीत भारताचे खूप मोठे स्वप्न आमचे समोर दवरलें आसा. आणि समोर दवरता आसतना देशाच्या प्रत्येक नागरिकाची ही जबाबदारी आसा. आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान की ह्या गिताचो सार जो आसा न्ही आजच्या तरुणांक समजोवपाक जाय आनी त्याच्या माध्यमांतल्यान विकसीत भारत आमकां पुराय करपाक जाय. आज आमचे गोंयचे बाबतींत विचार करता माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतजी आमकां स्वयंपूर्ण गोंयचो नारो आमकां सगळ्यांक दिल्लो आसा. गोंय हे सशक्त स्वयंपूर्ण जावपाक जाय प्रत्येक मनीस जो आसा सशक्त जावपाक जाय समृद्ध जावपाक जाय अशा तरेचो नारो दिल्लो आसा. आणि त्यातल्यान आमी सगळे जे काम करता आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान उद्यास पुराय करता आसतना हे सगळे ह्या गिताचे सार जे आसा न्ही बिंदू जे आसा न्ही ते आमी समजून घेवपाची गरज आसा. हांव इतलेंच म्हणून की आमी की ह्या गिताच्या गिताक जरी 150 वर्सां जाली ते आमी विसरूंक शकले ना. म्हणून हो जो एकंदर वंदे मातरमचो नारो जो आसा न्ही तो आमी तळागाळ पावोवपाक शकले जाल्यार आमी देशभक्ती संवेदनशीलता ही जर आमी जर राखपाक शकले आनी वाडोवपाक शकले जाल्यार खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही विकसीत भारताचें स्वप्न पुराय करूं शकतले. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न करपाक जाय. इतलें सांगून हे वंदे मातरम म्हणून म्हजे 2 शब्द सोंपयता. चंद्रकांत शेट्टी. मातरम आजचे हे जे गाणे नॅशनल सॉंग आसा त्याची आज 150 वर्सां जाल्ली आसा. सगळे जे पयलींचे म्हणजे कलिगांनी उलयला की हे जे गाणे जे कंपोज केले बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय 1875 हे जे गाणे आसा हे नुसते वंदे मातरम ना जाल्यार हे जर गाणे आमचे सिनियर कलीग सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी सबंद म्हटलेले आसा 6 स्टॅन्झाज म्हटलेले आसा. सध्या आमी वापरताना फक्त 2 स्टॅन्झा वापरता 2 पॅरेग्राफ बाकीचे 4 डिलीट केल्ले आसा म्हणजे हे वापरनात. 6 स्टॅन्झान कितें सांगला जाल्यार आमचो भारत देश कसो आसा. भारत देश ही फक्त एक जमीन ना जाल्यार ती जॉग्राफिकल जमीन ना जाल्यार ती कशी रीच इन कशी हेरिटेज आसा तातूंत न्हंय येता आनी हे सगळे कित्याक हाचे जर आज डिस्कशन जावपाक जाय जाल्यार इतक्याच खातीर की ह्या गाण्यान तेन्ना कितलीशेच फ्रिडम फायटर तयार केल्ले आसा. कितलेशेच प्रोटेस्ट जे असले न्हू जेन्ना हाचे पार्टिशन जालें तुका रोल इन फ्रिडम जेन्ना बेंगाल पार्टिशन जालें 1905 तेन्ना 40,000 लोक जमयल्ले आसा. हे गाणी आसा ज्यांनी सगळे धर्माचे लोक हिंदू मुस्लिम ख्रिश्चन सिंधी एकी कडेन हाडलेले आसा. आनी हेचेर आज आमी कित्याक उलोवपाक जाय तर आमच्या पुरती न्ही तर एक लक्षात दवरपाक जाय आमी ह्या देशान कितेंय करतना ह्या गोंयान कितेंय करतना हो देश ही म्हजी आई आसा आनी हे म्हजे आईक हांव एकूय डाग लागूंक दिवचो ना. म्हजें जेन्ना कर्तव्य पार करता एज अ लेजिस्लेचर किंवा एज अ कसलें पर्सनल प्रोफेशन ह्या देशाचेर एकूय डाग लागचो ना हो आमी प्रत्येकानी शपथ घेवपाक जाय. आनी आमीच घेवपाची न्ही तर आमी घेतना आमची जी फुडली जनरेशन आसा तांकां ह्या गाण्या बद्दल सांगचें. केन्ना केन्ना दूख दिसता हे वंदे मातरम गाणे
खुबश्या जाणांक हे 2 जे पॅरेग्राफ आम्ही म्हणटा हे म्हणूंक सुद्धा सारखे येना. सो त्या खातीर म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा ह्या हावजाक की स्कुलान बी हांच्यांनी हे 2 जे हे आसात पॅरेग्राफ ते करचे. तुम्ही जर पळयशात ह्या गाण्यात फक्त देशा बद्दल न्हय जागा तिची रीच हेरिटेज ना, ते सगळे देवांचे, ती म्हणजे सरस्वती असू, लक्ष्मी असू, दुर्गा असू, म्हणजे सगळ्यांक इन्वॉल्व करून केल्ले आसा. ह्या गाण्याचो जर इम्पॉर्टन्स तू प्रत्येक सेंटेन्साचो जर इम्पॉर्टन्स पळयशीत जाल्यार इतकें दिसता एकदम मन वठण भरून येता. मनीस म्हणटा तो एक असो आसता, ताचे विचार तो टायमान बदलता. आता कदाचित म्हाका ही गोष्ट बरी करून सारखी दिसता, दुसऱ्या टायमा वायट करून दिसता. जेन्ना अशें आपल्या मनशा कडेन जेन्ना वायट करून सारखें दिसता तेन्ना ह्या गाण्याची याद करपाची, हे म्हज्या आईची याद करपाची. आणि हे जर वायट केल्यार म्हज्या आईक कशें दिसतलें, म्हज्या आईक हांव अशें करूंक शकता काय. आणि अशें करून प्रत्येक ह्या समाजातल्या ह्या देशातल्या प्रत्येक मनशान जर अशें आपले कर्तव्य जर केले जाल्यार म्हाका दिसता आमचो भारत देश जो आज 4थ्या हेचेर आसा, पोझिशनाचेर आसा, तो तशें आमचे जे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी म्हणटात विकसीत भारत 2047 म्हणजे पयले पावरीचेर येवपाक वेळ लागचो ना. हाका फक्त गरज आसा तर त्या ह्या गाण्याची याद करपाची, प्रत्येक लायनीची याद करपाची. आणि यादूच करूंक न्हय जाल्यार तशें प्रत्येकान वागप. बाकीचे म्हजे कलीग तांच्यानी खूब उलयला तांच्या अकॉर्डिंग टू म्हणजे वॉट दे फील. म्हाका जाल्यार तरी दिसता दीस शूड बी बायबल. हे आमच्या वंदे मातरम गाणे हे आमच्या प्रत्येकाच्या पॉकेटान आसपाचे. आमी जशे आमकां खंयच्या एका पिक्चराचे बरे गाणे दिसले की आमी बाथरुमान आमी हे करता म्हणटा गुणगुणटा, तशे हे गाणे आमी सबंदीच गुणगुणांक जाय आणि आमचे कर्तव्य करूं जाय. देव बरें करूं म्हणटा. श्री प्रेमेंद्र शेट. स्पीकर सर, आमचे राष्ट्रीय गान वंदे मातरम हेचेर उलोवपाक उबो रावला. आज आमच्या 150 वर्षाच्या कालावधीत कितलेशेच वेळा आमी जे बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय यांनी जे उलयल्ले हेच्या कवितेत मांडलेले हे राष्ट्रीय गान आमी म्हणटा आणि त्याचो अर्थ सगळ्यांक खबर आसपाक जाय म्हणून आयज आमकां ह्या सभागृहात आणि तेजो अर्थ जाणून घेवन आमी सगळ्यांनी वागोवंक जाय. अशाच हेतून आयज हे जे गीत आमी हांगासर हेचेर मोशन मांडलेलें आसा. स्पीकर सर, 150 वर्सां पयलीं जेन्ना आमचे देश स्वतंत्र जावंक नासलो अशा वेळार आमच्या देशवासियां कडेन वेपनां नासलीं आनी वेपन आसले ते फक्त आमच्या तीक्ष्ण अशा भाशेचे, आमच्या विचारांचे. आणि असे कवी ज्यांच्यानी आपल्या विचारांनी सगळ्या देशवासियांक एकत्र केले, देशवासियांक ह्या स्वतंत्र लढ्यात झोकून घेवपाक लागून एक गीत बरयले, तेजे आमी आयज स्मृती आणि तेजे वंदन करपाक लागून हे हांगासर गीत आमी प्रत्येक जाणांनी गावपाक जाय, आमच्या मनान दवरपाक जाय. जे लढ्यान आमचे सहभागी करपाक लागून अशे हे बोल आमची भारत माता काश्मीरसून ते कन्याकुमारी, अरुणाचल प्रदेशासून गुजरात पर्यंत व आमचा पुराय देश या देशवासियांक संबंध एकत्र करून घेवपाचे एक कार्य या गितांसून बरयल्लें आसा. आज आमचे राजकीय नेते एका वेगळे वळण लायत आसा. म्हाका दिसता जे आयचे राजकारण हेका केन्नाच गुंतून घेवंक जायना. ह्या गिता खातीर जे गीत गायल्ले आहा ते गीत जे बोल आसा ते आमच्या भारत भुमीक, आमचे मातेक आमी जेन्ना आवय म्हणटा तेन्ना आवयची अनेक रुपां ती कशी आसपाक जाय ह्या भुमीन ह्या गितान बरयल्लें आसा. तेन्ना आमचे मातेक आमी वंदन करता आसतना तिका सहस्त्रभुजा जरी आसली जाल्यार ती आपलं रूप कशा पद्दतीन धारण करूं शकता. तिच्या कडेन सगळे गुण संपन्न अशी ही माता, हिका आमी वंदन करता आसतना तिचे मायेची सुद्धा जशी मायेन ती आमकां पळयता आनी जशें तशें आमकां ह्या भुमीचेर जगपाक लागून जे तिचे आशिर्वाद मेळटा, ह्या आशिर्वादान सगळेच भारतीय देशातले जनता आज बरे तरेन
सूख भोगीत आसा. पण ज्या व्यक्तींनी ह्या देश स्वतंत्र्या खातीर जे कार्य केले तांकां स्फूर्ती दिवपाचें काम ह्या गितान दाखयल्लें आसा. तेन्ना आमच्या देशवासियांनी हें गीत म्हणून त्यांच्या आंगार जेन्ना कांटो येतालो एक तरेची स्फूर्ती मेळटाली आनी आमचे देश स्वतंत्र करपाक लागून ज्या ज्या व्यक्तींनी देश स्वतंत्र्या लढ्यान जो भाग घेतलो ही स्फूर्ती घेवनूच ह्या गिताची स्फूर्ती घेवनूच हे फुडें सरले. आज आमकां रिस्पेक्टफुली आज जशें देश स्वतंत्र जाल्या नंतर जे इंडस्ट्रियलायझेशन जालें देश सुदार जालो जनसंख्या वाडली त्या पद्दतीन राजवटीन सुद्दां ज्यो अनेक वर्सां अनेक पार्टींनी पॉलिटिकल पार्टींनी ह्या देशाचेर राज्य केलें आपापले भाशेन तेंच्यांनी तेजे चेंजीस हाडले रिफॉर्म्स हाडले आनी आयज सुद्दां हो देश बरे तरेन लोकांक दवरपाक जाय अशें स्वप्न आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी यांच्यांनी आंखलेलें आसा. आनी हो देश बरो तरेन दवरतलो जाल्यार ह्या गिताचो सारांश म्हणटा तो आमच्या प्रत्येकाच्या मनान आसपाक जाय. आमी आमच्या देशाक म्हणजे आमचे मातृभुमीक कशे तरेन ट्रीट करतले कशे तरेन पळयतले हे सगळ्यांनी जर मनान धरलें जाल्यार प्रत्येक जाणांचे स्वप्न म्हणजे देश विकसीत जावपाक जाय ह्या भाशे कडेन वळटले. आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदींनी जे विचार केल्ले आसा त्यांनी अनेक रिफॉर्म्स हाडले आनी स्वच्छ भारत मिशन सारखे जे मिशन हे हाडले हे कित्याक लागून हाडले की आमचो देश आमची माता ही बरी दवरतले तांकां आमी ह्या भाशेचे रिफॉर्म्स हे आमच्या ह्या धर्तरेचेर हाडले. आमकां पॉलिटिकली जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय थंयसर खंय तरी कॉम्प्रोमायज हे जातलेच पण हेजो असो विचार पॉलिटिकल लिडरांनी असो धरूंक जायना की आमी नाश करपाक वयता. आज आमकां ह्या धर्तरेचेर आसलेल्या लोकांक हितून समाविष्ट करून घेवपाक लागून जे इंडस्ट्रियलायझेशन करचें पडटलें किंवा जो भाग आमकां आनीक डेव्हलप करचो पडटलो अशा तरेन जे राजकीय नेता किंवा एडमिनिस्ट्रेशन आमचे जे काम करीत आसा तेजोच एक भाग म्हणून आमच्या ह्या धर्तरेचो आमी बॅलन्स दवरून हे सगळें करचें आनी वेगळे वळण ह्या पॉलिटिकल वेळान ल्हान आमच्या ह्या राष्ट्रीय गानाचे अवमान करचो न्हू इतलें सांगता. थँक्यू स्पीकर सर. Requesting all the members to please keep it brief. Shri Krishna Salkar. And Honorable Chief Minister also has to speak and Leader of Opposition. आज आमी ह्या सभागृहांत वंदे मातरम जे आमचे राष्ट्रगान आसा ताजेर उलोवपाक सगळे उबे आसा. बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांणी बरयल्ल्या ह्या गिताक 150 वर्सां पुराय जाली आनी हे 150 वर्साच्या पुराय जाता तेन्ना देशभरान वेगळे वेगळे कार्यक्रम जाले मोठ्या प्रमाणार कार्यक्रम जाले आनी हे गीत सगळ्यां पर्यंत पावचें आमच्या भुरग्यां पर्यंत आमच्या युवा पिढी फुडें आमच्या फुडल्या पिळगे पर्यंत पावचें हाजे सरकारान एक ध्येय धरलो आनी तें पावोवपाचो प्रयत्न केलो. वंदे मातरम हे गीत भारताच्या स्वतंत्र लढ्याचें प्राणूच जावन राविल्लें. हे गीत एक चळवळ जावन उरली. ह्या गिताक लागून भारताची जनता एक जाली एकठांय आयली आनी गुलामगिरीच्यो बेडयो तोडून उडोवपाची प्रेरणा ह्या गितान आमकां तांकां सगळ्यांक दिली. वंदे मातरम म्हणजे कितें? वंदे मातरम म्हणजे आपल्या मातृभुमीक तूं वंदन करता. ज्या भुंयेन आमकां अन्न दिलें ज्या भुंयेन आमकां निवारो दिलो ज्या भुंयेन आमकां आपली वळख दिली ज्या भुंयेन आमकां आमचें स्वताचें अस्तित्व दिलें त्या भुंयेक वंदन करप म्हाका दिसता आमचे सगळ्यांचें भाग्यूय आसा आनी तिका वंदन करप आमचें कर्तव्यूय आसा. ह्या गितान म्हाका दिसता धर्म जात भाशा प्रांत हाच्या फुडें वचून आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिलें की आमी सगळे आमची भारतीय पयली आसा आनी त्या खातीर ह्या भारतीयाच्याच कॉन्स्टिट्युशनान म्हणजे भारताच्या कॉन्स्टिट्युशनानूच ह्या गिताक राष्ट्रगानाचो दर्जो दिलो. ज्या काळांत देशाचेर परक्या सत्तेन जुल्म केलो लाठयो काठयो तुरुंगवास फाशी बलिदान ह्या सारखे वेगळे वेगळे संघर्श जेन्ना करतना
ज्या वेळार आमचे स्वातंत्र्य सैनीक वंदे मातरमाचो जयघोश करताले तेन्ना हो फक्त एक आवाज नाशिल्लो, खरें म्हणल्यार ह्या आमच्या धैर्याचो, स्वाभिमानाचो आनी राष्ट्रभक्तीचो एक हुंकारूच आशिल्लो. आज डिजिटलाचें युग, एक फास्ट युग आमी म्हणटा, आनी त्या खातीर वंदे मातरम आमच्या तितलीच गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. देशाचेर प्रेम फक्त घोशणा दिवन जायना, ताच्या खातीर प्रामाणीकपणान काम करप, जबाबदारी स्विकारून काम करप आनी समाजा प्रती संवेदनशील आसप म्हाका दिसता तितलेंच गरजेचें आसा. देशाचेर प्रेम फक्त हक्क मागूंक जायना, तर म्हाका दिसता कर्तव्य पार पडपाची तितलीच ताकद आमच्या सगळ्या भितर आसपाक जाय, हेंय म्हाका सांगन दिसता. गोंय सारक्या राज्यांत म्हाका दिसता ह्या शब्दाक विशेष अर्थ आसा, कारण भारत स्वतंत्र जालो तरी आमचें गोंय गुलामगिरीच्या हातून आशिल्लें. 14 वर्सां आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी म्हाका दिसता वंदे मातरमाचो जयघोश वा आपल्या काळजांत उज्वल दवरलो, म्हणजे ज्वलंत दवरलो, आनी 14 वर्सां ह्या लढान हें जातकूच म्हाका दिसता खंय तरी आमकां दोतोर टी.बी. कुन्ना नाल्यार दोतोर राम मनोहर लोहिया हांच्या सारक्या 17 गेनी ह्या भुमीक म्हाका दिसता ते स्वातंत्र्य हाजी चळवळीची जोत पेटयत दवरली, आनी त्या खातीर आमी हें विसरूंक जायना. आज देशा मुखार एक आव्हान जें आसा त्या परक्या सत्तेचें न्ही, पूण अंतर्गत फुटीचें आसा. जात, धर्म, भास आनी राजकारणाच्यो वाट्यो आमकां एकामेका पासून वेगळे करता. वंदे मातरम राष्ट्रगीत आमकां सांगता की मातृभुमी कोणाची मालकीचो हक्क न्ही, ही सगळ्यांचीच आसा. आनी देश सेवा, प्रामाणीकपणा, त्याग आनी राष्ट्र प्रार्थना ही भावना हातून वंदे मातरम खरो अर्थान आमकां शिकोवन दिता. आज आमी लोकप्रतिनिधी आसूं नाजाल्यार कोणी अधिकारी आसूं नाजाल्यार सामान्य कोणी लोक आसूं, म्हाका दिसता हें गीत आमकां याद करून दिता आमची बांदिलकी आमच्या देशा कडेन आसची, आमकां जनते कडेन आसची आनी पर्यायान देशा कडेन आसची, हें आमकां हें शिकोवन वता. आज भारत ज्या वेळार समृद्ध, सक्षम आनी विकसीत जावपाच्या वाटचाल करता, विकसीत भारत जावपाच्या हाजेर आसा, तेन्ना वंदे मातरमाचो आत्मो आमकां कार्य ह्या हातून आमकां सगळ्या वंदे मातरमाचें गान आमकां हें मार्गदर्शन करता. आज आमी वंदे मातरम म्हणटा तेन्ना फक्त एक उच्चार नासतो, तो एक संकल्प आसपाक जाय. देश फोडपी विचारांक नकार दिवपी, देश जोडपी त्या मुल्यांक स्विकारपी. वंदे मातरम हो जयघोश आसा फुडल्या भूतकाळांतलो त्यागाचो, जे आमी याद दवरपाक जाय. वर्तमानांतल्यो काळांतल्यो जबाबदाऱ्यांच्यो आनी भविश्याच्यो सपनाच्यो. वंदे मातरम म्हणटा आसतना म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज दोतोर चंद्रकांत शेट्यान एक बरें हें दिलें की आज हे जर आमी भुरग्यां पर्यंत पावयतले आनी जाची खूब काळाची गरज आसा. आज प्रत्येक भुरग्यां मदीं ताणें सांगलें 2 स्टॅन्जा पसून येना, खरी गजाल आसा तेका तरी, कित्याक हे लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्नूच कोणें करूना. पूण आज आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे सगळ्यो आमकां वाटो आमकां दाखोवन दिता आनी आमकां सगळे याद दवरपाक, एक पेट्रियोटिजम निर्माण करपाक, एक आमच्या मदीं एक ती ज्वाला ज्वलंत उरपाक आनी आमच्या देशा प्रती आमचें प्रेम, आमची राष्ट्रवाद, आमची राष्ट्रभक्ती दाखोवपाचो जो आमकां एक अधिकार आसा तो दाखोवपाची एक संद दिता. आनी त्या खातीर ताणें सांगलां तशें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन निवेदन करता की ह्या सगळ्या स्कुलांनी हे कंपल्सरी करचें, जाणे करून आमच्या भुरग्यां मदीं पसून तें पेट्रियोटीक फिलींग जागृत उरतलें आनी फुडली वाटचाल आमी जे विकसीत भारत म्हणटात त्या वाटचालीन ह्या आमकां वंदे मातरमाचो खूब मोठो योगदान जातलें. देव बरें करूं. Mr. Divya Rane. Honorable Speaker, sir, I rise to commend the government for commemorating 150 years of Vande Mataram, a symbol that embodies the soul, strength and spirit of our nation. This is not merely a celebration of a song, but a reaffirmation of our commitment to unity, patriotism and national consciousness. Vande Mataram not only portrays the unity and cultural ethos of Bharat, but also reflects the deep emotional bond between the motherland and her people. Composed by Bankim Chandra Chatterjee, it was initially written as an independent composition and later included in his iconic novel Anandamat in 1882. The song was first sung publicly by Gurudev Rabindranath Tagore at the 1896 Indian National Congress session in Calcutta and went on to inspire generations of freedom fighters.
Recognizing its historic significance, Vande Mataram was adopted as India's national song by Constituent Assembly in 1950. Last year, on 7 November 2025, marked the 150th anniversary of Vande Mataram, which means, Mother, I bow to thee. For 150 years, this timeless composition has remained an enduring anthem of India's freedom struggle and nation-binding journey, standing as a powerful emblem of our national identity and collective spirit. Speaker, sir, I would like to specifically highlight the role played by the Bharatiya Janata Party-led government in restoring the momentum, reverence, and mass connect of Vande Mataram, especially among the younger generation. The government began laying the foundation for this historic commemoration well in advance, ensuring that the celebration was not just symbolic, but participatory, inclusive, and nationwide. The commemoration was inaugurated by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji on 7 November 2025 and witnessed an unprecedented scale of engagement across the country. A series of well-planned programs were organized by various ministries, departments, states, and educational institutions, transforming this anniversary into a true national moment. Key initiatives included a grand inaugural national event in New Delhi, featuring a cultural program, a curated exhibition on the history of Vande Mataram, the unique concert Vande Mataram Nand Ekam Rupam Anekam, with 75 musicians, screening of a short documentary, release of a commemorative stamp and coin, and a historic mass singing of the national song. One of the most impactful initiatives which our government did was the nationwide mass singing of the complete version of the Vande Mataram, held simultaneously at 10 a.m. on 7 November 2025 across government offices, schools, colleges, and public spaces, with thousands of citizens participating in unison. The government ensured strong youth participation with over 11,000 schools and 500 colleges organizing mass singing discussions on the song's history, cultural programs to deepen students' understanding of its legacy. Additionally, innovative digital initiatives were launched, including a dedicated website called Vande Mataram 150.in, featuring historical content, branding material, and a unique karaoke with Vande Mataram feature that allowed citizens to record and upload their own renditions. The significance of this milestone was further underscored by a special discussion in the Rajya Sabha, reflecting the seriousness and respect accorded to our national song at the highest democratic forum. Honorable Speaker, sir, through these efforts, the Bharatiya Janata Party government has successfully transformed the 150th anniversary of Vande Mataram into a people's movement, reconnecting citizens with the ideals of patriotism, unity, and cultural pride. At a time of global uncertainty, such initiatives strengthen our shared identity and remind us that despite our diversity, we are bound together by a common purpose. I once again commend the government for this visionary and inclusive commemoration, which not only honors our glorious past, but also inspires us to build a united, resilient, and self-reliant Bharat. Thank you, Speaker. Yogesh Burger. स्पीकर सर, आज आम्ही वंदे मातरम हे राष्ट्रगान हेच्या बाबतीत उलोवपाक उबे रावल्ले आसा आनी सगळ्यांनी आपणाचे विचार जे आसा ते मांडले. पण हे गीत गायतना आनी हे गीताचो स्मरण करतना आज कितलेशे देशभरान हुतात्मा जाले, तशेंच गोंयान 14 वर्सां जे झूज झगडले आनी तेच्या नंतर कितलेशे गोंयान हुतात्मा जाले, त्यांचे पयलीं स्मरण करपाची गरज आसा. कारण एक जोशान आनी एक मातयेच्या वास आनी मातयेच्या उमेदीन ही माती राखपाक आनी ही आवय राखपाक हे जे आमचे गीत आसा, हे गीत घेवन आमी फुडें गेले, तेजे आमी स्मरण करपाची गरज आसा. आनी तांकां ह्या हुतात्मांक एक उलो आनी एक उमेद जी तेंच्यांनी आमच्या भितर आयज आमी सगळे हांगा बसल्या सगळ्यांच्या भितर निर्माण हाडली आनी फुडें बसून हीच उमेद निर्माण जातली, हे घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आसा. बंकिमचंद चतुर पंड्या यांच्यांनी हे गीत जे आसा ते बरयलें. आनी स्पीकर सर, हे गीत अशें आसलें की
आमच्या जो स्वतंत्र सैनीक जावं स्वतंत्राच्या लढ्यान कितलेशे जाण झुजले वाव दिलो सगळ्यांक तो एकटे घेवन फुडें वचपाचें गीत. ह्या गितान स्पीकर सर पयलू खूब कितें कितें म्हणटाले तेन्ना जेन्ना म्हणटाले तेन्ना ह्या गितांचो स्पिरीट घेवन म्हटल्यार कितें कोणाक मेळटलें म्हणून कोण वचनासलो. देशा खातीर झुजपाक आनी देश फुडें वचपाक लागून आमची आवय फुडें वचपाक लागून आवय उरपाक लागून आमचो भारत देशाचो अभिमान राखपाक लागून हे मातयेचो स्मरण करपाक लागून हे गितान जो वंदे मातरम जेन्ना म्हटलें तेन्ना प्रत्येक देशवासी जो आसलो तो एक झूज दिवपाक फुडें सरले. हे गीत जे आसलें ते पयलू फक्त आमी म्हणनासले ते आमी फील करताले आमकां तेजें स्मरण आसलें. आमी फक्त पेट्रोलिझम म्हणनासले आमी म्हणटाले की हे आमकां वाचोवपाक जाय. एक जी झूज आसा एक क्रांती आसा ती क्रांतीची मोहीम म्हणटात ते ह्या गितान भितर सरली. आनी देशभरान आमी पळयता तशेंच गोंयभरान हे गीत जावं हेजो स्मरण वंदे मातरम हो स्मरण घेवन आमी वाटचाल चल्ली. आयज हे गीत जे आसलें ते रिलेशनशीप आमच्या भितुरलें जे आमी सोयरे कशे एकटे जाताले लोक एकटे जाताले जाग्याची व्हॅल्यू जावं ह्या जाग्याक जे सॅक्रिफायसीस गरज आसा ते ह्या गिताचे द्वारे लोक फुडें सरोन सॅक्रिफायस दिताले. लोकां मदीं ती बिलॉंगींग आसली की आपणाक ह्या जाग्याक लागून कितें तरी दिवपाक जाय हे मायक लागून हे आवयक लागून कितें तरी दिवपाक जाय आनी ती फिलींग घेवन आमी सदांच आमचे जितले स्वतंत्र सैनीक आसले ज्यांच्यांनी उलो मारलो आनी ते फुडें चल्ले ते ह्या गिताक लागून फुडें जाल्ले. पण आयज स्पिकर सर कितें जाल्लें आसा आयज आमी गोंयांत पळयता की ह्या मातयेक लागून न्हू आयज रियल स्टेटीक लागून खूब जाण फुडें सरता. आयज कितलेशे कडेन आमचे माती कशी वाचोवपाची ही माती कशी जगपाची हे आमचे दोंगर कशे राखपाचे ही आमची उदक कशें राखपाचें आनी हे आमचे सैम कसो राखपाचो हे सोडून आयज रियल स्टेट कशी राखपाची आनी रियल स्टेटीक कशें जगपाचें कशें तांकां फुडाकार दिवपाचो हेच्या बाबतींत विचार करता. आयज तुमी पळयता की गोंयांत ज्या तरेन लँड यूज चेंज जाता कितलेशे जागे परिवर्तन जाले ते आयज कितलेशे भुंय मातेचे सपुत्र वंदे मातरम म्हणून भायर सरता आनी गोंयची गितां ती गावनूय भायर सरता की गोंय जेन्ना हे मातयेन मारलो उलो तेन्ना आमी रावले उबे. आमी कित्याक उबे रावले कित्याक आयज गोंयांत तुमी पळयता की परिवर्तनाच्या नांवान गोंयच्यो कितलेश्यो जमनी ज्यो आसा त्यो परिवर्तीत जाता थंय लँड यूज चेंज जाता कन्वर्जना जाता आनी मागीर गोंयची माती जी वयता. आयज आमी पळयता की आमच्यो न्हंयो ज्यो आसा ते न्हंयेन आमकां परमिशन घेवचें पडटा. आयज तो लगाव जो आसा तो मातयेच्या माय भुंयच्या भुरग्यांक आसा ह्या तरणाट्यांक आसा हे आवयंक आसा आनी तेकाच लागून तो उमेद आनी तो विचार घेवन आमी फुडें वयता. आनी तेच हे जे आमचे गायन आसा जे वंदे मातरमाचें गायन आसा हे कनेक्ट जावपाची गरज आसा. आमकां कनेक्ट जावपाची गरज आसा हांगा जितले जाण बसले तांकां कनेक्ट जावपाची गरज आसा. स्पिकर सर हे गीत न्हू ही आमची आवय जेन्ना आवयक उलो मारता आमी आवयच्या सकयल प्रणाम करता तिका साश्टाक नमस्कार करता आनी ते आवयक आवय तूं माग आमचे कडेन कितें दिवपाक जाता तें आमी दिवंक शकता हे विचार करता. आनी वंदे मातरम हे अशेंच गीत जे गितान आमची आवय जेन्ना उलो मारता त्या आवयक लागून वाचोवपाक लागून त्या आवयचो जी जमीन आसा ती वाचोवपाक लागून त्या आवयची जी न्हंय आसा ती वाचोवपाक लागून त्या आवयचे ते दोंगर आसा ते वाचोवपाक लागून आमी फुडें सरता. आनी हेच ते गीत त्या गिताक लागून आमी फुडें सरले. स्पिकर सर आयज आमी पळयता की उदक जे आसा ते आमी न्हंयचे पिता उदक आमकां जगपाक शिकयता. तशेंच जी माती आसा ते मातयेन आमी खेळटा ज्या मातयेचो धुल्ल पासून आमी घेता पण आमकां माती केन्नाच काबार करिता आमकां माती फुडें व्हरता. आयज ही मातयेचो जो बलात्कार जाता ही माती जी काबार करपाक उठल्या ती खंय ना खंय थांबोवपाची गरज आसा. आमी जेन्ना ह्या गिताक एक स्मरण करता हे गीत जेन्ना फुडें व्हरता तेन्ना सगळ्यांनी अभिमानान ही माती राखपाचो प्रयत्न करपाची गरज आसा. आनी हो प्रयत्न समज जातलो ना सगळ्यांनी एकजूटपणान हे मातयेक युनायटेडली सपोर्ट करपाचो गरज आसा. स्पिकर सर वंदे मातरम हो फक्त आवाज न्हू हो ग्रॅटिट्यूड हो आमचो ग्रॅटिट्यूड ह्या मायक भुंयेक लागून ह्या देशाक लागून आनी हो ग्रॅटिट्यूड आमी राखूंक जाय. आमी पळयता की आमची जेन्ना जो घाम आमी गळयता आयज कितलेशे शेतकार आयज शेतकार आसूं नुस्तेकार आसूं
जावं खंयच्याय जे कामगार आसूं सगळे आपणाची जो स्वेट जो आपणाचो घाम गळयता तो घाम घेवन एकजूट जाता आणि गांवाक लागून जावं आपणाच्या देशाक लागून झूज मारता आपणाच्या स्टेटीक लागून झूज मारता तेन्ना तेंचेर अन्याय जावपाक जायना ते आयज उलयता तेन्ना तांकां सांबाळपाक जाय तांकां आमी फुडाकार दिवपाक जाय आनी आयज म्हाका दिसता ह्या गिताचे द्वारे जेन्ना वंदे मातरम म्हणटा आमकां सगळ्यांक जोश येता स्पीकर सर आमी पळयता की आमचो जो जमीन आसा ही आयज एक्सट्रॅक्ट जायत आसा ह्या जमनीची व्हॅल्यू जी आसा ही व्हॅल्यू ह्या वंदे मातरम गितान आसा कित्याक जमनीक लागून जेन्ना स्वतंत्र सैनीक झुजले त्या टायमार प्रत्येक वेळा वंदे मातरम हे गीत जलघोशान म्हणटाले आनी प्रत्येक वेळा ते तेन्ना म्हणटा तेन्ना ह्या जमनीचो मोग तांकां येतालो तेंचे कडेन तेजी ओनरशीप नासली ते जेन्ना वयताले तेन्ना ते एकूच चिंत्ताले की आमची आवयन आमकां मारलो उलो आनी ती आवयक लागून आमी वयता आनी ती आवय वाचोवपाक आयज आमी सगळ्यांनी अभिमानान आनी एक डिग्निटीन फुडें सरपाची गरज आसा जेन्ना फ्रिडम आमकां म्हणटा ते फ्रिडम आमी घेतले जावं हे फ्रिडम फुडें व्हरपाक आनी हे फ्रिडम आसपाक जाय आमकां न्हू की कोणूय येतलो आनी मागीर आमकां कितेंय करतलो हें जावपाक जायना स्पीकर सर आमी पेट्रोलिझम जेन्ना म्हणटा तेन्ना ओग्गी रावन आमी सगळे आयकोंक जाय आमी अनावन्स करता आयज तुमी पळयता आयज कितलेशे प्रोजेक्ट कितलेशे हे अनावन्स करता लोकांक विश्वासान घेयना विश्वास हो लोकांच्या मदीं आसपाक जाय आनी तेकाच लागून वंदे मातरम ही एक गरज आसा स्पीकर सर आमी जेन्ना पळयता की आयज वंदे मातरमाचो उलो जेन्ना मारता तेन्ना आमी सेफ्टी चिंतना आमकां कितें जातलें तें चिंतना आमी कम्फर्ट चिंतना आमचो कितें आसतलो म्हणजे कितें कम्फर्ट आसतलो तें चिंतना मात तो जोश घेवन आमी फुडें सरता आयज कितलेशे जाण झुजता मायक लागून आवयक लागून आमच्या गांवाक लागून तेन्ना ते केन्नाच चिंतना की कितें जातलें कोण आमकां भितूर उडयतलो कोण आमकां मारतलो कोण आमकां फोडटलो हें कोण चिंतना हें वंदे मातरमाचो जो गितान जो जोश आसलो तितून दिसून येता स्पीकर सर आमी खंयचो जात आमी खंयचे धर्म आनी जावं आमचो खंयचो भास ही घेवन हे वचोंक ना आनी हे वंदे मातरम जे गीत आसा हे सगळे धर्माचो फेज जो आसा तो एकजूट हाडून आमकां झुजपाक शिकयलें ह्या गितान आमकां जो करेज दिलो खंयच आमी हेट्रेट करिनासतना मात मायक लागून झुजपाचो हो करेज ह्या वंदे मातरमाच्या गितान दिलो आमकां आनी हे आमी सल्यूट करपाक जाय हे आमी फुडें व्हरपाक जाय स्पीकर सर आमी पळयता की आयज आमच्या खूब जाणां भितर प्रायड येयल्लो आसा एरोगन्स जाल्लो आसा म्हटल्यार कितें कोण कितें सांगता ना ते 100 जाणांक आमी केअर करना मात प्रत्येक जाणांक तो अभिमान आसा तो प्रत्येक जाणांक तो रायट प्रोटेक्ट करपाचो आमकां सत्कार मेळपाक जाय मात आयज ते दिसून येना सो हो एरोगन्स खंय ना खंय आमी फाटी मारपाची गरज आसा आमकां हो वंदे मातरमाची व्हॅल्यू दवरपाची गरज आसा स्पीकर सर आयज आमी हे जेन्ना गीत म्हणटा तेन्ना मोगान आमी एकामेकाक वेलकम करपाची गरज आसा आमी मोग सोडून आमी राग धरता तो कितें करतलो हो कितें करतलो मात एकामेकाक समजोवपाची गरज आसा तेन्नाच ह्या वंदे मातरमाची व्हॅल्यू फुडें वयतली स्पीकर सर आमी पळयता की कितले आतां वर्सां जालीं आमी कितें वयता आमचे कडल्यान तें चिंतपाची गरज आसा आमी वचत आसा पण आमी चिंतना लोक परत परत आमकां विचारता की कितें जालां सो हें चिंतपाचें सांडून आमी कशे फुडें वयतले हें चिंतपाची गरज आसा स्पीकर सर आमच्यो न्हंयो ज्यो आसा ते फक्त चॅनल न्हू आमचे फॉरेस्ट आसा जे आमचे फॉरेस्ट आसा ते फक्त परमिशन घेवपाक लागून न्हू आमची सिटी आसा ते फक्त ट्रान्झॅक्शन्स करपाक लागून न्हू स्पीकर सर ह्या प्रत्येक हितून जो ग्रोथ आमचो आसा हो ग्रोथ आमी एकटे हाडपाक जाय आमचो जो स्ट्रॉंग हे आसा ग्राउंड आसा हो प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा स्पीकर सर आमची अस्तित्व आमची आयडेंटिटी आयज प्रत्येक देशाची आयडेंटिटी आसा तशीच जो आमचो भारत देश आसा तेजी आयडेंटिटी आसा गोंय राज्याची आयडेंटिटी आसा ही गोंय राज्याची आयडेंटिटी स्पीकर सर प्रोटेक्ट करपाची गरज आसा आनी ह्या वंदे मातरमान आमकां तेच शिकयता स्पीकर सर एकूच मिनीट स्पीकर सर आमी हे गीत फक्त गावपाचें न्हू हे गीत आमी फील करपाची आनी हे गीत फील करता मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकोपाचें मातशें प्लीज स्पीकर सर हे गीत जें आसा हे फक्त आमी गावपाचें न्हू हे गीत आमी फील करपाचें ह्या गितान कितें म्हणटा की आमचो आमी सॅक्रिफायस दिवपाची गरज आसा आमी एन्टायटलमेंट आमकां हें आसा हो ब्रँडींग करतले आनी मार्केटींग करतले हें न्हू ह्या गितान आमी कशें सॅक्रिफायस करतले आमी कशें आमचो ओपिनियन मांडटले आनी आमचे आयडेंटिटी आमचें अस्तित्व कशें राखतले हें दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयान हें आयज खूब अशें जाता की कोण कोणाक केअर करिना ते आपणाक जाय तशें करपाक सोदता आयज सरकार आपणाक जाय तशें करपाक सोदता आयज आमचे लोक जे आसा जे
रस्त्यार येता जे भायर सरता ते प्रोटेस्ट करता हेंकां आवाज दिवपाक जाय हे वंदे मातरम म्हणटा हे वंदे मातरमान आमकां दाखयता की आमी हे झूज मांडपाक जाय आनी हे झूज मांडपाक जेन्ना कोण फुडें सरता तेकाच डेमोक्रेसी म्हणटा की आमी हेंकां सगळ्यांक एकटे घेवन फुडें वयतले. स्पीकर सर हांव एक मागता की आमी जेन्ना वंदे मातरम हे लावडली नेटान म्हणटा जेन्ना आमी नेटान म्हणटा तेन्ना आमच्या भितर आमच्या जाणट्यांचे जे जाणट्यांनी ह्या स्वतंत्र लढ्याक झूज दिले ह्या मतेक झूज दिले तेंची याद करपाची आमी तेंचे सॅक्रिफायस याद करपाचे आनी तेन्नाच ह्या वंदे मातरमाक सारको जो दर्जो आमी दिवपाक शकता ते 150 वर्साचे आयज आमी हे म्हणटा तो आमी फुडें दर्जो दिवपाक शकतले आनी ही माय भूंय जी आसा ती आमी राखपाक शकतले. सो स्पीकर सर हांव मागता आनी आमकां दिसता आयज सीएम फुडें उलयतलो तो सांगतलो पण हे जे गोंयान दृश्य जाल्लें आसा हे दृश्य दिसता आमकां सगळ्यांक लोक उलो मारता लोक जे हे करता देशभरातले हे आसा सो हे राखपाक आनी आवय आमची जी उलो मारता ते आवयक लागून हे वंदे मातरम आमी फुडें व्हरपाक जाय. देव बरें. स्पीकर सर आणि बलात्कार मातयेचेर म्हटल्यार इट इज अ अनपार्लमेंटरी वर्ड हांवें डिस्टर्ब करूंक ना बट अनपार्लमेंटरी वर्ड यूज करपाचे बंद करात म्हणून सांगात आनी तो एक्सपंज करात. ना स्पीकर सर स्पीकर सर बलात्कार ह्या वर्डाक व्हॅल्यू आसा. आयज ही माती जी आसा ह्या मातयेच्यान लँड यूज 72 असल्या हितून हे लँड यूज चेंज जायत आसा. सो हे जो मिनींग जो आसा तो कसो मिनींग आसा हो मिनींग बोलतात कितें काडपाचो हो मातयेचेर बलात्कार जाता हो तेजो मिनींग आसा. Sir, I rise to support the motion of discussion of commemorating 150 years of national song Vande Mataram. Vande Mataram जेन्ना बाकीमबाब चौधरी चटर्जी चंद्रा चटर्जीन बरयल्ले एक बारीकशे तेजे बेंगाली मॅगझिनान 1875 आनी तेका म्युजीक दिलें आमचे रवींद्रनाथ टागोरान आनी खंय तरी 1905 एक इवॉल्व जालो इंडियन नॅशनल रेजिस्टन्स एगेन्स्ट द ब्रिटीश रूल. And everybody started using this song, and even though the writer in 1838, he survived till 1894, he died in 1894, but he was not there when this became a chingari for national integration. And in 1950, it became a national song because there was discussion of national anthem and a national song, and both were recognized. But what I have to say today, Speaker Sir, that I will just give you a few instances as I speak on how this became a song where everybody started singing. Though it was published much earlier, it was being used. See, firstly, it was used in 1905 when North Calcutta to promote the ideas of motherland as a mission of religious passion. Every Sunday, the members of the society went out to Prabhat Peri singing Vande Mataram, accepting voluntary contribution from the people to support the motherland. Rabindranath Tagore also had joined those times, Speaker Sir. On May 20th, 1906, now in Bharsel, now in Bangladesh, one day procession was taken by Hindus and Muslims to show that they wanted to get rid of the British colonialism. Speaker Sir, when as it rose forward, I can tell you, Speaker Sir, that it was creating within the British community that Vande Mataram was bringing a song to bring the national integration together. Initially it was being sung in schools in Bengal, and subsequently they imposed a fine of ₹5 in 1905, and 200 students of a school in Rangapur, Bengal, they were guilty of chanting Vande Mataram, and they were fined ₹5 per person, because in 1905. You can imagine that after this, the cry for resurgent nationalism, this song had such a movement that it became a Swadeshi and anti-partition movement. And in this region, the song went on the streets of Bombay's core, Punjab's plains, and including in Tamil Nadu, Speaker Sir. And when the sessions were being conducted by the Indian National Congress, Vande Mataram was the beginning of the song, like how we also, Bharatiya Janata Party, when we have our conferences, we sing Vande Mataram. Speaker Sir, this song was a national integration song, and it came into a form of national integration to drive out the British. Today my colleagues, my opposition side, they are pointing out to the government over destruction of various fields and hills and everything. Speaker Sir, society in the past had given each one its role. Each one had a different role in the society. Each one knew where I stood. If I was a farmer, I was a farmer.
If I was doing some woodwork, I was called a carpenter. Each one had that role in society, and that is how society prevailed. But as industrialization came, education came, everybody started getting educated, and they found that that their parents who were doing the agriculture or जे बाकीचे कितें करताले ते आमकां आज परवडना, and they went under, each one thought of how to make more money. And when the question came of making more money, today, irrespective of government, people blame the government of the day for destruction of field, destruction of land, and everybody. Whose land? Finish? Honorable Chief Minister. Speaker, sir, I will just wind up in 1 minute. Speaker, sir, when I say this, I say not because of bringing any ill feelings to society, but we have today sold our lands to people who we should not have sold to. It is easier to blame others, but it is not easy to take responsibility, Speaker, sir. And I feel national integration or national patriotism does not come to anybody if somebody else tells. It has to come within. Today, people who are leaving Goa for various reasons, maybe for studies or making a career in different fields and making some money, but they should always remember they are from our India, our Goa, and this land has given them whatever it has given. So with these few words, I would like to congratulate the government, not only in the state, but in India, under the honorable leadership of Modi ji. The Vande Mataram song has been sung again and again, and I wish that in Goa also, like how every assembly sings the national anthem, that at least once a week or twice a week, the Vande Mataram song should be also sang and bring patriotism in the values of the song within the students. Thank you, Speaker, sir. Hiron Kote. आदरणीय सभापती महोदय, आज या पवित्र सभागृहान वंदे मातरमचे 150 वर्ष पूर्ती निमतान उलोवपाक उबो रावतना म्हाका अभिमान दिसता. वंदे मातरम या अमर राष्ट्रगीताक 150 वर्सां पुराय जाता त्या पाठबुयेर ताचेर ह्या लोकशायेच्या पवित्र मंदिरान आमकां उलोवंक मेळटा हो आमचो सन्मान आसा. वंदे मातरम हे फक्त गीत न्हय तर ते म्हळ्यार भारत मातेचो आत्मो आसा. ते स्वातंत्र्य संग्रामाचे तेज आसा आनी देशभक्तीचे जिवंत प्रतीक आसा हे सांगतना म्हाका अभिमान जाता आनी गर्वूय दिसता. बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांणी बरयल्ल्या गितांतल्यान शब्दांनी लाखांनी भारतीयांच्या मनात देशभक्तीची ज्वाला पेटयली. इंग्रजा आड लढतना बंदखणीन आंदोलनांनी आनी रणांगणात वंदे मातरम हेच शब्द देशभक्ताच्या ओंठार आसताले. आदरणीय सभापती महोदय, आमी जाणात की अक्षय नवमी दिसा 7 नोव्हेंबर 1875 बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांणी हें गीत बरयल्लें. सुरवेक ते बंगदर्शन ह्या मासिकांतल्यान प्रकाशीत जालें आनी मुखार आनंदमठ हे त्यांच्या कादंबरींतल्यान ते देशभर पावले. त्या काळात भारत इंग्रजाच्या गुलामगिरीच्या विळख्यान आशिल्लें. लोकांच्या मनान एका तरेचे भय आनी निराशा आशिल्ली. अशा वेळार वंदे मातरम ह्या गितान तांचे मदीं नवचैतन्य आनी उर्बा हाडली. जेन्ना जेन्ना एक गीत गायलें तेन्ना तेन्ना लोकांक धीर मेळटालो. गुलामगिरी आड लढपा खातीर बळ मेळटालो. हिंदुस्तानच्या स्वातंत्र्या खातीर लढपाची उर्बा मेळटाली. ताका लागून आमच्या थोर स्वातंत्र्य वीरांची देशा खातीर बलिदान दिवपाचो सुद्दां मानसीक तयारी जाल्ली. अरविंद घोष, लोकमान्य टिळक, सुभाषचंद्र बोस, भगत सिंग, राजगुरू, सुखदेव या सगळ्या महान नेत्यांनी वंदे मातरम हे गीत म्हळ्यार आपल्या राष्ट्रीय चळवळीचे मंत्र केलो. आदरणीय सभापती महोदय, वंदे मातरम भारत मातेक फक्त भूमी म्हणून न्हय पण माता, देवी आणि शक्ती म्हणून वंदन करता. सुजलम सुफलम म्हळ्यार ह्या मातीतले वैभव, तशेंच शेती, न्हंयो, जंगलां, पर्वत हे सगळ्या ह्या गितांत प्रतिबिंबीत जाला. आमचे भारत देश कसो आनी कितें हें आमकां वंदे मातरम सांगता. आज 150 वर्सां उपरांत भारत स्वतंत्र आसा, सशक्त आसा आनी आत्मनिर्भरते कडेन वचपाक लागला. स्वातंत्र्याच्या अमृत काळात भारतान पर्यटन, विज्ञान, तंत्रज्ञान, संरक्षण, अंतराळ, अर्थकारण, समाज कल्याण, कला, क्रीडा अशा वेगळ्या क्षेत्रांनी नवी उंची गाठले. पूण आदरणीय सभापती महोदय, या प्रगतीच्या वाटेर चलतना राष्ट्रीय एकतेची, सामाजिक सलोख्याची आणि कर्तव्य भावनेची याद करप गरजेची आसा. आज गोंया वेगवेगळ्या वाठारांनी आमी फुडें सरिल्ले आसा. जावं पर्यटन, IT, शेती, समाज कल्याण, आरोग्य, हरेक क्षेत्रांत गोंय प्रगती साध्य करता. वंदे मातरमाचो खरो हेतू सफल जाता हें पळोवन बरें दिसता. आमी मंत्री, आमदार, लोकप्रतिनिधी म्हणून या गीताच्या भावनेन आमचे वागणें घडोवपाक जाय.
जनतेक न्याय आणि पारदर्शक प्रशासन दितना अंत्योदय तत्वाचेर तळागाळान उदरगत पावपाक गरजेचें आसा. केंद्र आणि राज्य सरकार डबल इंजिन तशेंच तेच दिकेन वावर करत आसा. गोंय आणि भारत सुजलम सुफलम जालो तर वंदे मातरमचो खरो हेतू साध्य जातलो अशें म्हाका दिसता. गोंय सारख्या शांत संस्कृत राज्यांत विविध भाषा धर्म समाज सगळ्या एकचारान आणि सन्मानान आपली जीण जगतात. हेच खरें तर वंदे मातरमाच्या विचारांचे जिवंत उदाहरण आसा. आदरणीय सभापती महोदय, वंदे मातरमच्या 150 वर्ष पूर्ण जाता त्या निमित्त आम्ही सगळे या सभागृहात एक संकल्प करूया की राजकारणात मतभेद आसतलो, लिडर ऑपरेशन, पण मनभेद आसपाक फावना. राष्ट्रहिता खातीर आमचे भितर एकजूट आसप गरजेची आसा. तिका वंदन करप म्हणजेच तिच्या प्रगती खातीर काम करप. तेन्ना तिच्या उद्धारा खातीर आम्ही सगळे काम करूया. मतभेद पयस दवरून देश आणि गोंयच्या हिता खातीर वावरूया. सभापती महोदय, वंदे मातरम हे गीत आमचो श्वास आसा, आमची ओळख आसा. वंदे मातरम म्हणल्यार आमची सगळ्यांची भारत माता. तिच्या कुशींतल्यान न्हंयो व्हांवतात आणि संस्कृती परंपरा तशेंच मुल्यांची श्रीमंती दिसता. आज आमकां स्वातंत्र्य मेळून इतली वर्षां जाली तरी वंदे मातरमचे संदेश अजूनही तितकोच महत्वाचो आसा. आज आमची लढाई शस्त्रांची न्हय तर विकासाची, शिक्षणाची, स्वावलंबनाची आणि एकतेची आसा. विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत घडोवपाक वंदे मातरमचे विचार आमकां मार्गदर्शन करतात आणि प्रेरणाय दितात. समाजात एकता राखप, देशभक्ती जीवन दवरप आणि फुडल्या पिढयेक भारत बद्दल गर्व दिसपा सारखे आम्ही काम करप होच वंदे मातरमचो खरो आदर जातलो. शेवटी या 150 वर्सां पुर्तीच्या पावन खिणाक आम्ही सगळे एकत्र येऊन मनापासून म्हणूया की वंदे मातरम, भारत माता की जय. म्हाका म्हजें उलोवप आटोपते घेता आसतना सांगन दिसता की वंदे मातरम चो गौरवशाली इतिहास आशिल्ल्या भारत मातेच्या स्वातंत्र्य संग्रामाची याद करूया. तिच्या उद्धारा खातीर वावर करूया आणि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीची विकसित भारताचो संकल्प आम्ही साकारूया. वंदे मातरम, जय हिंद. टाइम सोपलेला सर. स्पीकर साहेब, आज ती 2 यांना झाल्या उपरांत पहिली ती मायकल टायम येतो एक्सटेंड कर 15 मिनटां ताच्या खातीर. आयज जे 150 years ऑफ नॅशनल सॉंग वंदे मातरम हो प्रस्ताव मोशन जो हाडला डॉक्टर प्रमोद सावंत, हे खुबशे जाण आयज गोंयान तांकां खबर ना. लॉट ऑफ पीपल ऑल्सो आस्क वॉट इज वंदे मातरम. वंदे मातरम literally means I bow to the mother, and the mother refers to the land of India, its soil, rivers, people, culture and spirit. Speaker sir, origin of this song written by Bankim Chandra Chattopadhyay, composed in Sanskritized Bengali, first appeared in his novel Anandamath in 1882. It has made a big role in India's freedom movement, became a national song of unity and resistance. During the freedom struggle, sung by people of different regions, languages and faiths, it inspired courage, sacrifice and love for the nation, not hatred or exclusion. Its constitutional status, India has national anthem, Jana Gana Mana, national song, Vande Mataram. Both are respected, but neither is meant and nor it is forced. Respect comes from the understanding and not compulsion. What the song truly represents, Vande Mataram stands for the love of the motherland, gratitude to the soil that sustains us, respect for India's diversity, emotional unity
beyond religion or politics. It is cultural and emotional, not religious in intent. In simple words, Vande Mataram is not about how loudly we sing it. It is about how honestly we serve the land it speaks of. Speaker sir, खुबशे जाण वंदे मातरम जे आयज ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान जे विजन विकसित भारत दाखयल्ले आहा आनी हितून हे सॉंग तेणे इन्क्लूड केल्ले आहा जे जे हे सॉंगाचो उगडास केल्लो आहा म्हाका दिसता इतली वर्सां कोणेच करूंक ना आयज प्रायम मिनिस्टराचे विजन जे आयज आमकां दिसता आनी ते सेम आमचो चीफ मिनिस्टर जो आमचे गोंय फुडें व्हरतना जे तो जे आमकां तेणे दाखयल्ले आहा जे डेव्हलपमेंट दाखयल्ले आहा जे डबल इंजिन सरकारान जो डेव्हलपमेंट गोंयांत हाडलेलो आहा ते म्हाका दिसता आयज जो उगडास करता प्रायम मिनिस्टर सेम आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत जे 150 इयर्स ऑफ दीस सॉंग जे कंप्लिशन जाता ते तेजी हे आयज कमेमोरेट करपाक आमी आयज सगळे ऑगस्ट हावजान उलयल्ले आहा तेका हांव दोतोर सावंताक आनी आमचो प्रायम मिनिस्टराक कॉंग्रेच्युलेट करता की हे सॉंग जे आहा हे यंगस्टर्स जे आमचे यूथ आहा जे आमचे स्कुलाची भुरगीं आहा जे आमचे हायर सेकंडरीचे आहा जे आमचे कॉलेज सेक्शनाचे आहा तेंच्यांनी हे सॉंग फुडें व्हरचें आनी इंडिया विच इज अ ग्रेट नेशन आनीक ग्रेट करपाक वावरचें. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जेन्ना ह्या हावजान वंदे मातरम आमचे नॅशनल सॉंगाचेर एक मोशन घातलेलें आहा हेजेर उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, पयले सुवातेर रेस्पेदान आनी विथ प्रायड आमच्या नॅशनल सॉंगाक वंदे मातरमाचेर जेन्ना उलयतना स्पीकर सर हे आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्रीन जेन्ना सुरवात केली ह्या पॉलिटिकल डिबेट अबाउट दिस नॅशनल सॉंग इन पार्लिमेंट आनीक हेजेर चर्चा जाली डिबेट जालो आनीक त्या वेळार रुलिंगाचे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट उलयले ऑपोजिशनाचे उलयले. स्पीकर सर, आज आमचे काँग्रेसाचे लीडर आनी लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब राहुल गांधी जेन्ना ही डिबेट केली पार्लिमेंटान जेन्ना डिबेट जाली त्या वेळार रिप्लाय 4 वाक्यांनी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. स्पीकर सर, बाब राहुल गांधीन जेन्ना उल्लेख केलो की वंदे मातरम म्हणजे एक सर्विस, नॉट ओनली अ स्लोगन, आनीक आमचे देशाचे प्रेम जरी तर आमी करतले खरेंच जाल्यार आमच्या शेतकार भावांक, कामदार भावांक, बायलांक आनी गरिबांक हेंचे आमी प्रोटेक्शन करपाक जाय. तो उलयलो की फक्त आमी पेट्रियोटीक म्हणून जस्ट बाय शाउटिंग वी आर पेट्रियोटीक इज नॉट द मिनींग ऑफ वंदे मातरम. आज जे ट्रू नॅशनलिझम आसा, देशप्रेमी जे आसा, आमचे संविधान आमी राखपाक जाय. आमचे संविधान खतरे में है क्या हो प्रश्न आज निर्माण जाता. कित्याक निर्माण जाता? कित्याक जे अधिकार आमकां आमच्या संविधानान जे दिलेले आसा अंडर आवर कॉन्स्टिट्यूशन, आर वी रियली सेफ? स्पीकर सर, भारत बिलोंग्स टू ऑल, इंडिया बिलोंग्स टू ऑल. आनीक जेन्ना आमी वंदे मातरम म्हणटा, वंदे मातरम कॅनॉट बी ओन्ड बाय वन आयडियोलॉजी or any political party. स्पीकर सर, हे आमच्या लीडर बाब राहुल गांधीन लोकसभेन उलयल्लो. स्पीकर सर, आमचे अनेक लीडर बाय प्रियंका गांधी
पार्लिमेंटान कितें उलयल्लें जेन्ना डिबेट जाल्ली त्या वेळार 4 वाक्यांनी हांव समरायज करता. वंदे मातरम म्हणटाय ते एक कंपॅशन आणि एक करेज. जेन्ना आमी वंदे मातरम म्हणटा आमचे मध्ये एक करेज येता आनीक याद करून दिता इतिहासाचो. आनीक द नेशन इज इट्स पीपल म्हणजे आमचो देश आमचे लोक जे फियर घालपाचे जे प्रयत्न करता. फियर कॅनॉट डिफायन पेट्रियोटिझम. आनीक बायलांचो मान राखपाचो आमचो प्रयत्न जाता. वुमन डिग्निटी इज सेंट्रल टू नॅशनलिझम. स्पीकर सर, जेन्ना पार्लिमेंटान डिबेट जाल्ली ह्या हाऊसांत डिबेट आज जेन्ना जालेली आसा पयले सुवातेर आय कॉंग्रॅच्युलेट द गव्हर्नमेंट फॉर फोर्सिंग अ डिस्कशन. त्या वेळार आय एडमायर हाऊ द गव्हर्नमेंट इज misusing institutions basically for this political agenda. Jenna हांवें उलयतना स्पीकर सर, whether there is love for the song, a national song, whether they follow the path is a big question mark. पूण स्पीकर सर, आज खरेंच वंदे मातरमाक आमी जरी तो रेस्पेद दितले जाल्यार पयले सुवातेर जेन्ना आमी ह्या हाऊसांत आसा that basically today is the temple of democracy. हे सेशन पयले सुवातेर स्पीकर सर तुजे लागींय मागता सेशन वाडपाक जाय. सेशन कट्टेल करून म्हाका दिसता आमदारांक खास करून विरोधी आमदारांक म्हाका दिसता टाइम दिवपाक जाय. इट शुड बी मोर टाइम, नॉट जस्ट सिंबॉलिक टाइम. त्याच पद्दतीन आज जेन्ना आमी वंदे मातरम म्हणटा, वंदे मातरम म्हणजे आय बाव टू दाय मदर. पण त्या वेळार आमी उगडास करपाक जाय आज ह्या सरकाराचो रिपोर्ट कार्ड जे केंद्र सरकार जे ह्या सरकाराक सर्टिफिकेट दिता अबाउट CMI फिगर्स. बेरोजगारी जे वाडटा युवकांमध्ये Goa is one of the highest states in terms of unemployment. This figure, the Honorable Chief Minister might not agree to what figures are released by Niti Aayog, but selectively figures are taken into confidence. Speaker sir, आज जी म्हारगाय म्हणटाय ती मेन होस्ट आमच्या लोकांक पीस दिवपाक. पूण म्हारगाय हुंय पावलेली आसा. लोकांकडे पैसे ना. साधारण ज्या पद्धतीन आज पेट्रोल वाडला, ज्या पद्धतीन वयता थिंगा म्हारगाय सिलिंडर वाडला. आज साधारण लोकांकडे रोटी, कपडा आणि मकान हे घेवपाक बारीक लोकांकडे जायना, कित्याक इन्फ्लेशन वाडलेले आसा. खरेंच वंदे मातरम लोकांक आमी रेस्पेद दितले जाल्यार वी हॅव टू वर्क ऑन हाऊ हाऊसिंग बिकम्स अफोर्डेबल. आज लोकांकडे घरां घेवपाक जायना. आणि खास करून जे आमच्या पर्यावरणा विरुद्ध खास करून ज्या पद्धतीन आज गोंयांत गोवा इज ऑन सेल when it comes to land convergence. उत्तर गोंयांत, दक्षिण गोंयांत वयता थिंगा सेल. हो सेल पयले सुवातेर बंद जावपाक जायो. मुखेलमंत्री एक वदान कायदो हाडटा शेती राखपाक, दुसरे सायडीन शेती सगळी कन्वर्ट जाता. स्पीकर सर, ह्याच सभागृहांत जेन्ना वी आर अनेबल टू प्रोटेक्ट आमची आवय म्हणजे
आमची माती, आमचे जे पुर्वजान राखलेले गोंय खरेंच आज एक वंदे मातरम म्हणून मुवमेंट जावपाक जाय. युवकां मध्ये मुवमेंट जावपाक जाय. कित्याक आज युवक ज्या पद्धतीन गोंयांत बेकार आसा, ज्या पद्धतीन आज अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेले आसा, युवकां मध्ये युवकान वंदे मातरम म्हणून मुखार सरपाक जाय. आणि ह्या सरकाराक म्हाका दिसता एक डेमोक्रेटीक प्रोसेसान प्रोटेस्ट करप म्हणजे एक नागरिकाचो अधिकार, आमच्या संविधानान दिलेलो हक. पूण हो सरकार जेन्ना जेन्ना प्रोटेस्ट जाता त्याच वेळार पुलिसांक मुखार काडटा. त्या वेळार आमच्या फ्रीडम फायटरांनी ब्रिटिशाच्या विरुद्ध, पुर्तुगेजा विरुद्ध जे नारे घातलेले वंदे मातरम म्हणून, ते आज आमकां गोंयांत दिसता. गोंयांत आज ज्या पद्धतीन प्रोटेस्ट जाता कोणा विरुद्ध? सरकारा विरुद्ध, सरकारा पॉलिसी विरुद्ध. हे आमी पयले सुवातेर हे खरेंच जरी तर आमी आज हिंगा लॉ मेकर म्हणून आसा, इट इज आवर ड्युटी बाउंड टू मेक शुअर that we protect the right of the citizens, we protect गोंयकार्स. हे खरे रिस्पेदान आमी मागीर म्हणपाक शकता वंदे मातरम म्हणून. आज आमचे कायदे खास करून सेफ्टी लॉ अँड ऑर्डर जेन्ना आमी आतां उलयता, आतां म्हाका मेसेज येयले, माननीय मुख्यमंत्रीक सांगपाक सोदता, NIT कुंकोडच्या गांवांत थिंगा एकलो चोर आयलो, फेक आयडेंटिटी घेवन रावलो, फेक आयडेंटिटी घेवन 15 लॅपटॉप घेवन धांवन गेलो. चोऱ्यो वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा, डेकॉयटी वाडटा, शूटिंग वाडटा. स्पीकर सर, आमी गोंयांत आहा काय कितें? आमी आमच्या गोंयकाराक सुरक्षीत दिवपाक करपाक पावले काय कितें? हो प्रश्न निर्माण जाता. स्पीकर सर, गोंयचे यूथ जेन्ना आज उलयता, पयलो क्राय म्हणजे गोंयचो जो यूथ एड्युकेटेड आसा आनी गोंयचो यूथ आज केपेबल आसा, पूण नोकऱ्यो ना. वेर आर द जॉब्स? इंडस्ट्री गोंयांत आसा, दे आर इम्पोर्टिंग लेबर. जे स्किल्स आसा, भुरग्याचे जे स्किल्स आसा, हे आर नॉट ट्रान्सलेटिंग इनटू एम्प्लॉयमेंट. आज जेन्ना एक युवा गोंयकार आपल्या जॉब जाय म्हणून मुखार सरता, स्पीकर सर, होय वंदे मातरम मुवमेंट. आनीक हांव कित्याक म्हणटा? बिकॉज फ्रीडम विदाउट ऑपॉर्च्युनिटी इज इनकम्प्लीट फ्रीडम. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एक निर्णय घेवपाक जाय की दिस असेंब्ली that is a temple of democracy should not only be a ritual. It cannot just be a ritual, because आणि ही assembly जी पळय हा is not for repetition. It is meant for representation. Speaker sir, jenna parliament marks anniversaries, it is for us and duty bound state assemblies that we must address people's issues. Speaker sir, सगळे जरी तर दिल्लीच्यान डिसाइड झाले आणि हिंगा रिपीट झाले जाल्यार आमी हिंगा आमदार म्हणून कित्याक आसा? आज स्पीकर सर, हांव सांगपाक सोदता आनी दूख जाता, कित्याक अशें म्हणटा इश्यू डायवर्ट करपाक. जेन्ना आज 25 लोक आज यांचो मर्डर जाता for no fault of theirs, this is not being debated. सुरवातेक जे प्रश्न आशिल्ले पोस्टपोन केले, हेजेर डिबेट जायना. ज्या पद्धतीन आज गोंयचो टुरिस्ट वा गोंयचो नागरीक सेफ आहा काय कितें हेजेर डिबेट करपाक सरकाराक नाका. स्पीकर सर, this government needs to sell the opium of their nationalism
to hide the attack by national and international media. Every day last week, or last 10-15 days, Goa described in national media कि गोवा में सब चलता है, गोवा में सब बिकता है. आज स्पीकर सर जेन्ना आमी उलयता हेजेर डिबेट जावपाक जाय, आमची आयडेंटिटी प्रोटेक्ट करपाक डिबेट जावपाक जाय. दिस इज द ट्रू एसेन्स ऑफ वंदे मातरम. आज स्पीकर सर जेन्ना ह्या सरकारान has decided, म्हाका दिसता the true essence, true meaning of Vande Mataram is that, Speaker Sir, who takes responsibility of 25 innocent lives that were dead. आज ह्या लोकांक जेन्ना तेंचो गुन्यांव नाशिल्लो 25 लोक मेले, सरकारा मध्ये कोण जबाबदार हेजें डिबेट जावपाक जाय. आज जेन्ना पंचायत सेक्रेटरी हो पंचायताचे सरपंचाक जेन्ना तुम्ही स्केप गोट करून मुखार काडला, it also has revenue department, it has the environment department. What about the panchayat minister? हे प्रश्न निर्माण जाता. आज दुख जाता कित्याक म्हाका दिसता आमचे कर्तव्य एज ऑपोजिशन टू हायलायट दीस इश्यूज. आणि जे आज प्रश्न आमी हिंगा मुखार घालता. माननीय सदस्य, आनी कितले वेळ लागतलो तुमकां? खबर कोना कितले वेळ लागतो? आनी 10 मिनटं. स्पीकर सर उलयता हे सारखे इम्पॉर्टंट. न्ही पळय, आमी कितें केल्लें, आमी एक 1.5 वरांचें डिस्कशन करी अशें आमी थारायल्लें. आतां आमी वंदे मातरम सोडून 2.5 वरां जाल्या आनी माननीय मुख्यमंत्र्याक रिप्लाय करपाचें. कितले वेळ लागतलो? पार्टी हांवच उलयला एकलोच. न्ही सांग, तूं कितले वेळ लागता सांग तुका? सांगला न्हू तुवें 10 मिनटांतून डिस्टर्ब करून आनी मागीर. चल उलय उलय. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता जोरीतोर हो रिपोर्ट सरकारान म्हाका दिसता जेन्ना एक मॅजिस्ट्रियल इन्क्वायरी केलेली आसा, हो रिपोर्ट भायर घालपाक जाय. कित्याक जेन्ना 1 वर्स आदीं हे सॉल्ट पेन म्हणून हेजें डिमॉलिशन जालेलें, आनी आज ज्या पद्दतीन लोक मेले, हांव जाप चोयतालो. ऑनरेबल मुखेलमंत्री, तुका हांव सांगपाचो ना, प्लेस इट ऑन टेबल ऑफ द हाऊस. तुजो आन्सर आहा. गोंयांत सगळे स्क्रॅप यार्ड पळय हाय, एकूय स्क्रॅप यार्डाक फायराचे एनओसी ना. पयलीं घेवंक ना. स्पीकर सर, आज गोवा इज ऑन अ टिकिंग बॉम्ब. 75 scrap yards in the state of Goa, across Goa, are operating without fire permission, no fire NOC. And after the Burj incident, म्हाका दिसता ते सरकार उठला. जाप जोरी जोर केल्यार म्हणजे you have to suspend these scrap yards. How can they? Basically, it is a ticking bomb. It is a bomb that you have planted all across the state. आज फाल्यां इन्सिडंट जालो जाल्यार कोण जबाबदार? आमी हिंगा उलयता. हांकां जेन्ना विधानसभा जेन्ना आसली त्या वेळार तुमी जाप दिलेलो आसा. 75 scrap yards in the state of Goa, no fire permission. They are just doing whatever they want. Speaker sir, आज वंदे मातरम जेन्ना हो मुवमेंट जालो, लोकां मध्ये युनिटी हाडली. म्हाका दिसता आमचे मध्ये आमी सगळ्यांनी एकवट जायन गोंय हिताक जे पण कितें बरें आसा तेजेर विचार करपाक जाय. आनी एक मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता, वंदे मातरम इज अ क्राय टू गेट रीड ऑफ कोलोनियलिझम. आनी हेजेर जेन्ना हांव म्हणटा, ह्या सरकारान एक म्हाका दिसता लक्ष घालपाक जाय.
हे जे कोल कॉलनी पडे आहाय खास करून अडानीची हेंका तुम्ही जेन्ना प्रमोट करता क्रोनी कॅपिटलिझम हे बंद जावपाक जाय. सकाळच्या वेळार जेन्ना प्रश्न काळ आशिल्लो त्या वेळार आमी उलयले JSW जिंदालाची जरी तर तुम्ही EC चोयल्यार साधारण 10 मिलियन मेट्रिक टन 3 वर्सां जेन्ना EC आशिल्ली 5 मिलियन मेट्रिक टनाची. आणि हे प्रश्न जेन्ना आमी मांडटा म्हाका खबर ना नॉर्मली चीफ सेक्रेटरी सिट्स इन दी foyer whether what we speak is taken into confidence हेजेर assurance म्हाका दिसता फक्त पेपराची assurance complete जाता जो मुखेलमंत्री assurance दिता ते जावपाक जाय. स्पीकर सर आज the main threat to our land is हे land banker जे बंबईचे गुजरातचे दिल्लीचे आज आमचे गोंय is turning basically they are deciding. गोंयांत स्पीकर सर कायदो ना लॉ अँड ऑर्डर म्हणटे ना गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर ना लँड अँड ऑर्डर. लँडाचो मनीस पेंटिंग कोता आदेश घेता आणि आज ह्या गोंयांत म्हाका दिसता हें घडटा. स्पीकर सर few lines from the poem of the song of Vande Mataram. Speaker sir, आमका वंदे मातरम म्हणटा आसतना I bow to my mother. हेचो उल्लेख जाता. Her lands are clothed beautifully with her trees flowering in bloom. सुदीन बाब न्हिदला. तो पळय सुरवातेक उलयतालो. जागा तो. ना रे ना. स्पीकर सर आज जेन्ना सरकारान लक्ष घालपाक जाय की नो मोर स्लॉटर टू ट्रीज झाडां कापपाची बंद करा. दिस इज द ट्रू मिनिंग ऑफ वंदे मातरम. फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय जाता बंद करा. अरे वाघ पासून रस्ते आयले टायगर रिझर्व डिक्लेअर करा. अरे सर स्पीकर सर जेन्ना सुप्रीम कोर्टाची डायरेक्शन आसा आणि जेन्ना दोंगर कापता हे दोंगर रूल आहले 17A आज हे डायल्यूट केला 17A आज दोंगर कापता पर्यावरण काबार दोंगर काबार हे बंद जावपाक जाय. स्पीकर सर हे प्रोटेक्ट करपाचें आमचें कर्तव्य. दिस इज द ट्रू मिनिंग ऑफ वंदे मातरम. स्पीकर सर जेन्ना आनी एक लायन आसा की आय बाव टू माय मदर richly watered, richly fruited, cool with the winds, dark with the crops, the mother. आज आमी कितें करता? आज म्हादयचें कितें जालें? आज स्पीकर सर आमचे फॉरेस्ट आनी शेती हे मुखेलमंत्री एक म्हणटा TCP मिनिस्टर दुसरे म्हणटा. पॅडी फील्ड जेन्ना कन्वर्ट जाता जाल्यार बिल जे पण हाडले ते कोणा खातीर हाडले हेचो प्रश्न म्हाका दिसता आमचे सगळ्या मध्ये जाता. स्पीकर सर एट दी एंड आय वूड से की वंदे मातरम इज नॉट throwing stones on the political opponents. I have not thrown a stone on you. And leaders who have already established their names in the pages of history. आज म्हाका दिसता हे पार्लिमेंटान जाल्ले पूण मुखेलमंत्री हे करचे ना म्हण म्हाका दिसता. चीफ मिनिस्टर कोशिश तो कीजिए. Try to be different. Speaker sir, at the end, patriotism is work. It is work for us as legislators. It is not just words. फक्त आम्ही वंदे मातरम समज म्हणले त्या वेळार आम्ही लोकांचे आयकपाक जाय. We have to listen to the people of the state. We have to solve their problems. आणि त्याच पद्धतीन आम्ही त्यांना डिग्निटी दिवपाक जाय. हे आमचे कर्तव्य जाता. वंदे मातरम जेन्ना आमी म्हणटा टू सिंग वंदे मातरम इज इजी बट
to govern with responsibility is hard today. And हे जेन्ना हांव म्हणटा स्पीकर सर, आमचे जे फ्रीडम फायटर आशिल्ले, ह्या फ्रीडम फायटरान they sang and they fought for a change. At the end, I would ask the Honorable Chief Minister that when we say Vande Mataram with pride, let us discuss the problems of the people. Let us address the fears of the people that is there in the state of Goa. Let us protect our land. It is your duty to protect our land and make a statement. जे भायल्या जे NGOs उलयता इनफ इज इनफ आनी सोसूंक नेजो हेजेर मुखेलमंत्री उलयतलो पण लोकांकूय दिसता सगळ्या देशाकूय दिसता पूण मुखेलमंत्री उलयतलो केन्ना उलयतलो ते आमकां म्हाका दिसता उलोवपाकूय चान्स दिवपाक जाय पूण कित्याक जे अंडर सबजुडीस मूव आमगे मायक बंद कशें स्पीकर सर एट द एंड आय से that if we truly want to commemorate Vande Mataram, let this session be about work, longer, not just words, because खरेंच tribute जरी तर आमच्या नेशनाक दितले nation, it is not repetition, it is about governance. Thank you, Speaker. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, वंदे मातरम या राष्ट्रगीताक 150 वर्सां पुराय जाता आणि 150 वर्सां पुराय जाताच्या निमित्तान तुम्ही हो ठराव म्हाका मांडपाची अनुमती दिली आणि त्या निमित्तान ह्या ठरावाचेर उलोवपा खातीर ह्या सभासदांच्या सगळ्या सदस्यांनी म्हणजे पुराय वंदे मातरम बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय पासून रवींद्रनाथ टागोर ह्या सगळ्या इन डिटेलान ह्या सॉंगाचेर उलयले. काही राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली राजकीय पोळी बी हातूंतल्यान भाजून घेतली. कांयच हरकत ना स्पीकर सर, त्या निमित्तान वंदे मातरम हे सगळ्यांच्या मुखाचेर आयले आणि सगळ्यांच्या लोकांपर्यंत पावले. होच आमचो ध्यास आसा, होच आमचो हावेस आसा. हांव वंदे मातरम म्हणटा आसतना स्वतंत्रवीर सावरकर हांच्यो एक काव्य पंक्ती म्हाका याद जाता. हे मातृभूमी तुजला मन वाहियले, वक्तृत्व वाक विभव ही तुझा अर्पियले, तंतूंची अर्पिले नवी कविता वधुला, लेखाप्रती विषयी तुझी अनन्य झाला. या सगळ्या शब्दांचो अर्थ जर पळयत जाल्यार वंदे मातरम या दोनूच शब्दांनी हाजो अर्थ पुराय हांकां कळटा. म्हणून बरेचशे जाण पुराय एकदां इतिहास पुराय समजून घेनासतना बरेचशे फावटी उलोवपाचो प्रयत्न करता. आजची नॅशनल काँग्रेस ही तेन्नाची इंडियन नॅशनल काँग्रेस हो मुवमेंट आशिल्लो देश स्वतंत्र करपा खातीर आनी ह्या देश स्वतंत्र करपा खातीर पुराय सगळे जाण ह्या तिरंग्या झेंड्याच्या सकयल हो देश स्वतंत्र करपा खातीर वावुरताले. कालांतरान स्वतंत्र जाल्या उपरांत काँग्रेस नॅशनल काँग्रेस इंडियन नॅशनल काँग्रेस हे विसर्जीत करपाचें थारलेलें. बट काही राजकीय फुडाऱ्यांनी ती इंडियन नॅशनल काँग्रेस पार्टी केली आणि ताज्या उपरांत ते चालू उरलें. हांव तितूर वचना. स्पीकर सर, दादाभाई नौरोजी पासून लोकमान्य टिळक ह्या सगळ्यांचे म्हणजे कशा पद्दतीचे ह्या स्वातंत्र्य संग्रामाक डेडिकेशन्स आहा हे हांवें वेगळें सांगपाची गरज ना. म्हणून हांवें म्हटलां सुरवात करता आसतना बाब सुदीन ढवळीकर हांच्यांनी वंदे मातरम ह्या गितांतल्या पंक्तींतलो अर्थ व्यवस्थीत रित्या तुमच्या मुखार दवरलो आणि ताज्या उपरांत प्रत्येक जाणांनी बंकिमचंद्र चट्टोपाध्याय हांच्यांनी बरयलें आणि आनंद मठ ह्या उपन्यायातलो हो पुराय म्हणजे वंदे मातरम कशा पद्दतीत लोकांच्या मुखार आयले, ते तालबद्ध कशें केले आणि बंगालच्या फाळणीच्या वेळार म्हणजे ते म्हणजे लोक पेटून कशे उठले. वंदे मातरम ह्या दोन शब्दांतल्यानूच जी एक उर्जा मेळटाली, जी स्फूर्ती मेळटाली आणि जो संकल्प करपा खातीर अमर जावपा खातीर एक मंत्र आशिल्लो. आणि ताकाच लागून आमी पळयता की पुराय ह्या देशाक स्वतंत्र दिता आसतना सुखदेव भगत सिंग आणि राजगुरू हांच्यांनी फाशीर वयता आसतना सुद्धा वंदे मातरम हे दोन शब्द म्हणून ते फाशीर चढले. असे कितलेशेच स्वतंत्रवीर हांच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती ह्या स्वतंत्र संग्रामान दिले. स्पीकर सर, हांव टायम रेस्ट्रिक्शन्स आसल्या कारणान हांव तातूंत वचना. आज 150 वर्सां पुराय जाता ह्या भारत देशाक स्वतंत्र जावन. स्पीकर सर, आज 75 वर्सां पुराय जाली. पण तुम्ही जर मुद्दामून मदल्या काळात जर पळयता आसत मदल्या 50 वर्साच्या कार्यकाळात वंदे मातरम ह्याचो थोड्या जाणांक विसर पडलेलो काय कितें अशें म्हाका दिसता. विसर पडलेलो काय कितें इतक्याच खातीर म्हाका दिसता कारण ह्या मदल्या काळात खरें म्हणजे देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत नक्सलाइट टेररिजम हे खरें म्हणजे बंद जावपाक जाय आसलें, कमी जावपाक जाय आसलें. बट आमी पळयता की काश्मीरचो प्रश्न तसाच पळय वाडत गेलो. महाराष्ट्र आसतलो, मध्य प्रदेश आसतलो, छत्तीसगड आसतलो,
ह्या सारकिल्या प्रांतांतल्यान मोठ्या प्रमाणात म्हणजे नॅक्सलाइट हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाढत गेलो आणि हे कित्याक वाढत गेलो तर आमी जेका जेन झी म्हणटा म्हणजे तेन्नाच्या युवकांक प्रेरणा दिवपी वंदे मातरमाचो मंत्र हो ज्या पद्दतीन दिवपाक जाय आशिल्लो तो वंदे मातरमाचो मंत्र हो दिलो ना म्हणून तर हे नॅक्सलाइट आणि टेररिझम हे खूप मोठ्या प्रमाणात वाढत गेल्लें आसा म्हणून म्हणजे ते राष्ट्रगान हे वंदे मातरम सगळ्यांच्या मुखार आसपाक जाय आसले ज्या वंदे मातरमाचो मंत्र आणि तिरंगा हातात घेवन लोक जे आपले प्राणाची आहुती दिवपा खातीर तयार जाताले आसले तेजो खंय तरी विसर पडलेलो म्हणून 150वी म्हणजे ताचे वर्षगांठ मनयता आसतना आज परत एकदा आमकां खंयसरूच खंयचो पॉलिटिकल अजेंडा फुडें व्हरपाचो ना स्पीकर सर आसूं ते बंगालचे इलेक्शन्स आमच्या बंगालचे इलेक्शन आमच्या खातीर प्रायोरिटी ना राष्ट्र प्रथम ह्या भावनेंतल्यान आमी काम करता म्हणून जेनझीच्या मनांतल्यान वंदे मातराच्या बद्दल परत एक ती प्रेरणा त्यांना वंदे मातरम म्हणून फासार चडपाची तयारी दवरताले स्पीकर सर आज वंदे मातरम म्हणटा आसतना जेनझी सुद्धा या देशाच्या या विकसित भारता खातीर काम करपा खातीर तयार जावपाक जाय इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च या युगांतल्यान फुडें वचून या देशा खातीर जगपाची प्रेरणा जी आसा ही वंदे मातरम गीत हे आयजूय आमकां दिता आणि तीच प्रेरणा तेन्ना देशा खातीर जेन्ना प्राण अर्पण करपाची दिताली तीच प्रेरणा आयच्या ह्या युवकांच्या मनांतल्यान त्या प्रेरणांतल्यान आनी त्या भावनेंतल्यान तो आज उबो रावपाक जाय हे करपा खातीर आमकां वंदे मातरम हे आमच्या खातीर म्हणजे खंयच्याच म्हणजे पॉलिटिकल नासून वंदे मातरम ही ह्यांच्या मध्ये करपी एक भावना आसा म्हणून स्पीकर सर हाचो पुराय म्हणजे हाचो उल्लेख गोंया सारकिल्या स्टेटीत तर खूपच म्हत्वाचो आशिल्लो स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा की आमकां 14 वर्सां उशिरा स्वातंत्र्य मेळ्ळें हांव त्या विशयाचेर वयच्या पयलीं म्हणजे मानादीक हांगातले एक सदस्य हांच्यांनी जो उल्लेख केलो की राष्ट्रीय सेवक संघाचे RSSचे नाव तेंच्यांनी मुद्दामून काडले म्हाका खबर ना तेजो ह्या काडण्या फाटीमागचो उद्देश कितें म्हाका कळूंक ना कदाचित दिल्लीत बसलेल्या आपल्या लिडरांक खुश करपा खातीर अशा पद्दतीन त्यांनी तो उल्लेख केला आसतलो राष्ट्रीय सेवक संघाची स्थापना 1925 जाली आणि ह्या काळात देश जो आशिल्लो हो गुलामगिरीच्या जोखंडात आशिल्लो सगळ्या जाणांक खबर आसा आणि संघाचे संस्थापक डॉक्टर केशव बळीराम हेडगेवार हे 1930 सालांत म्हणजे आमी पळयता की 1930 सालांत 2 फावटी ते बंदखणीत आशिल्ले या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर हाचोय उल्लेख आसा हे ताका खबर आसुनी म्हणजे लोकमान्य टिळक आसतले गांधीजी आसतले हांच्या बरोबर त्याच बरोबरीन काम करपी डॉक्टर केशव बळीराम हेडगेवार हे त्याच पद्दतीन तितक्याच प्रेरणेत हे काम करपाक आशिल्ले आमी पळयता की स्वातंत्र्यवीर सावरकरांचे ज्येष्ठ बंधू बाबाराव सावरकर हे अंदमानच्या जेल्युलर सेलात जवळपास 10 वर्सांच्या पेक्षा दीर्घ काळ आशिल्ले त्या उपरांतूय बी म्हणजे संघ कार्य करपी हे खूप मोठे महावीर आशिल्ले भगतसिंग सुखदेव राजगुरू हांचो जेन्ना उल्लेख जाता तेन्ना हाजे पैकी शिवराम हरी राजगुरू हे राष्ट्रीय सेवक संघाचे हे स्वयंसेवक आशिल्ले हेंय सांगता आसतना म्हाका प्राऊड फील जाता की तेय बी हातूंतल्यान काम करीत फुडें अशे कित्येक स्वयंसेवक आसतले की तेंच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती ह्या देशा खातीर दिल्ली आसा आनी हे सगळे फुडें सांगता आसतना स्पीकर सर गोवा दमण दीव दादरा नगर आनी हवेली हाजेर पोर्तुगीजाच्या राजवटीत काम सुरू आशिल्लें आणि ही दादरा नगर हवेलीचे स्वातंत्र्य जे आशिल्लें सुधीर फडके आणि बाबासाहेब पुरंदरे हांच्यांनी दिले हेय दोगूय हे RSSचे स्वयंसेवक आशिल्ले स्पीकर सर आमी पळयता की आझाद गोमंतक दलाचे क्रांतिकारिणी गोवा मुक्तीसाठी तब्बल 26 वर्षे बंदखणीत उरलेले मोहन रानडे हेय बी RSSचे स्वयंसेवक आशिल्ले स्पीकर सर 15 ऑगस्ट 1955 म्हणजे आमी म्हणटा की देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत म्हणजे सगळ्या जाणांक दिसतालें की हय गोंय बी तितक्याच बेगीन स्वतंत्र जावपाक जाय आशिल्लें बट ते गोंय स्वतंत्र जावपा खातीर पुराय देशभरांतल्यान म्हणजे स्वतंत्र सैनीक जेन्ना गोंयाचेर म्हणजे 15 ऑगस्टाच्या प्रत्येक दिसा तयारी करताले की हय पोर्तुगीजाक आमी धांवणेन लायताले पोर्तुगीज इतले जुल्मी आशिल्ले हे तांकां खबर नाशिल्लें 15 ऑगस्ट 1955 जेन्ना सत्याग्रह हो पत्रादेवी आसतलो किंवा पोळे चेकपोस्टाचेर सत्याग्रह आयलो तितूंतल्यान लीड करपी जगन्नाथराव जोशी हे कर्नाटकांतले RSSच्या स्वयंसंघाचे स्वयंसेवक आशिल्ले तांच्यांनी बी हे लीड केला आणि गोंयच्या मुक्ती संग्रामात सुद्धा जगन्नाथराव जोशी हांचोय बी खूप मोठे योगदान हे तेंचे आसा म्हणून तर आमी म्हणटा की राष्ट्रीय सेवक संघ या मातृभूमीसाठी समर्पित आसा आणि सातत्यात भगवा ध्वजाक गुरू मानता हय स्पीकर सर आमी भगव्या ध्वजाक गुरू मानता आणि आमकां तो अभिमान आसा पण ते फुडें सांगता आसतना
राष्ट्रसेवेचं प्रतीक आशिल्लो भारताचो तिरंगा ध्वज हो आमच्या खातीर एक परमोच्च आदर आसा हे बी सांगपा खातीर आमी खंयसरूच फाटी फुडें पळयना आनी आमी केन्ना त्या म्हणूनच तर म्हणटा की भारताचो तिरंगा ध्वज हो आमच्या खातीर एक परमोच्च आदर आसा आनी तो स्वातंत्र्याचो आनी सार्वभौमत्वेचो एकतेचें प्रतीक आसा हेंय बी आमकां राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघा कडल्यान मेळिल्ली ही शिकवण आसा त्या खातीर अशा पद्दतीन म्हणजे वंदे मातरम हेच्या वयली डिबेट करता आसतना म्हणजे खंयसरूय बी म्हणजे वक्तव्य न करचें हेच तर माझे म्हणणे आसा आयच्या ह्या वंदे मातरमाच्या डिबेटाचेर डिबेट करता आसतना हांव आनीक डिटेलात वचना बट फक्त ह्या डिबेटांतल्यान हांवें गोंय मुक्ती संग्रामाचेरूय बी म्हणजे कशा पद्दतीन गोंय मुक्ती संग्रामाचे वांटेकारी जाले हे स्पीकर सर मुद्दामून मेन्शन केले म्हणून तर आयज हे सगळें सांगता आसतना स्पीकर सर ह्या वंदे मातरम ह्या गितांतल्यान बऱ्याच जाणांनी म्हणजे आपले हांवें जशें म्हणटा की वंदे मातरम ह्या पुराय सॉंगाचेर उलयता आसतना म्हणजे बाकीच्यो सगळ्यो गजाली सांगल्या आसतल्यो हांव तितूरूय वचना म्हाका तें उत्तर आत्तां दिवपाचें ना खंय तरी राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलयता आसतना बाकीच्या उरलेल्या सगळ्या प्रश्नांची उत्तरां नक्कीच रित्या हांव दितलो बट हांव मोठ्या अभिमानान सांगता म्हणजे गोंयचो मुक्ती संग्राम हो सुद्दां जो सुरू जाता आसतना वंदे मातरम हातूंतल्यान सुरू जालें तेन्ना राम मनोहर लोहिया आसतले मेनेजीस ब्रागांझा आसतले टी.बी. कुन्नाजे आसतले ह्या सगळ्या जाणांनी ह्या मोमेंटाची सुरवात सुद्दां म्हणजे आमकां सगळ्या जाणांक आयजूय याद जाता आसतली की जेन्ना लोहियाजी जेन्ना मैदानाचेर आयले आनी तांच्यांनी पयलें स्लोगन जर दिलें वंदे मातरम भारत माता की जय ह्या स्लोगनांतल्यान सुरवात जाल्लें हेंय गोंयकारांनी विसरूंक जायना हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा आनी हातूंतल्यान सगळें म्हणून तर आमी म्हणटा की डिक्रिमिनलायजेशन बूक बरोवपी टी.बी. कुन्ना हांच्या सारकिले राष्ट्रवादी विचारसरणीचे जे नॅशनल हिरोज आसात हे जावन गेले हे वंदे मातरांतल्यान प्रेरीत वंदे मातरमांतल्यान प्रेरणा घेवनूच ह्या गोंयच्या मुक्ती संग्रामात तांच्यांनी बी खूब मोठें काम केलां हें लक्षांत दवरप हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा म्हणून आमच्या खातीर राष्ट्र प्रथम द्वितीय पार्टी आसा आनी तृतीय आमी आसा आमी जरी कितले पॉलिटिकल पार्टी खंयचे जरी काम करीत आसत आमच्या खातीर राष्ट्र प्रथम ह्या भावनेंतल्यान सातत्यात सगळ्यांनी काम करचें म्हणून आपले पॉलिटिकल डिफरन्सीस सायडीक दवरून देश प्रथम ह्या भावनेंतल्यान जर काम केलें आसत जाल्यार नक्कीच ह्या विकसीत भारत 2047 हे करता आसतना विकसीत गोवा 2037 जावपा खातीर चड उशीर लागचो ना अशें म्हाका दिसता आनी वंदे मातरमाची ही प्रेरणा घेवन म्हाका दिसता सगळ्या स्कुलांतल्यान फक्त आमी जशें म्हणटा की वंदे मातरम हे 15 ऑगस्ट किंवा 19 डिसेंबर ह्या 2 दिसां खातीर न्ही तर हाजेर डिस्कशन स्कुलांनी कॉलेजींनी हाय सेकंडरी प्रत्येक कडेन जावपाची गरज आसा आनी प्रत्येक कडेन हें डिस्कशन जावचें 150 वर्साच्या जयंतीच्या निमित्तान हांव तर म्हणटलो की आमच्या हायस्कूल पासून ते कॉलेज लेवलाचेर हाजेर इन डिटेलान डिस्कशन जावचें हाजेर डिबेट जावच्यो आनी वंदे मातरम हे डिटेल तांकां सगळ्यांच्या पर्यंत पावच्यो आनी परत एकदा तांकां सगळ्या जाणांक स्फूर्ती मेळची तांकां सगळ्या जाणांक प्रेरणा मेळची ह्या देशा खातीर नव्यान तांकां काम करपाची उर्बा ही तांकां मेळची इतकेंच सांगता आनी परत एकदा सुजलम सुफलम मलयज शीतलम शस्य श्यामलम मातरम वंदे मातरम हे म्हणून माझे 2 उतरां सोंपयता देव बरें डिनॅशनलायझेशन सभागृहात हो प्रस्ताव एकमतान संमत जाता अशें हांव गृहीत धरूं शकता आता हो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें प्रस्ताव एकमतान मानून घेतलो सरकारी विधेयक मांडप गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 आता डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्र्यांनी गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो सर आय रिक्वेस्ट फॉर लीव टू मूव द मोशन टू इंट्रोड्यूस द गोवा जनविश्वास द लॉज अमेंडेड बिल 2026 प्रश्न असो आसा गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें हय जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिली सर आय इंट्रोड्यूस द बिल
गोंय जनविश्वास कायदे दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडले. दुसरे विधेयक GIM गोंय विद्यापीठ विधेयक 2026. आता डॉक्टर प्रमोद सावंत मानाधिक मुख्यमंत्र्यांनी GIM गोंय विद्यापीठ विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the GIM University Bill 2026. प्रश्न असो आसा GIM गोंय विद्यापीठ विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिली. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. GIM गोंय विद्यापीठ विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. विधेयक नंबर 3 गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2026. आता डॉक्टर प्रमोद सावंत मानाधिक मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the Goa Value Added Tax Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिली. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. गोंय शालेय शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2026. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी गोंय शालेय शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the bill number 6 of 2026, the Goa School Education Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय शालेय शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिली. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय शालेय शिक्षण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026. आता माननीय मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the Goa Mopa Airport Development Authority Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय मोपा विमानतळ उदरगत प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. द गोवा पंचायत राज अमेंडमेंट बिल 2026. माननीय पंचायत मंत्री आनी हें विधेयक सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the Goa Panchayati Raj Amendment Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय पंचायत राज दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता पंचायत मंत्र्यांनी विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय पंचायत राज दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. गोंय शेतकी उत्पादन आनी पशुधन बाजारणी प्रोत्साहन आनी सुलभीकरण दुरुस्ती विधेयक 2026. आता माननीय मुख्यमंत्र्यांनी गोंय शेतकी उत्पादन आनी पशुधन बाजारणी प्रोत्साहन आनी सुलभीकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce the Goa Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion and Facilitation Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा गोंय शेतकी उत्पादन आनी पशुधन बाजारणी प्रोत्साहन आनी सुलभीकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मांडचें.
Sir, I introduce the bill. गोंय शेतकी उत्पादन आणि पशुधन बाजारणी प्रोत्साहन आणि सुलभीकरण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडले. गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड दुरुस्ती विधेयक 2026 आता श्री अतानेश्वर मोन्सेरात मानाधिक महसूल मंत्र्यांनी गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, Speaker, sir, हांव स्वता म्हणटा. Sir, I request for you to move the motion to introduce the Goa Land Revenue Code Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा, गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता मानाधिक महसूल मंत्र्यान विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. गोंय मुणकार बेदखली पासून राखण दुरुस्ती विधेयक 2026 आता महसूल मंत्र्यांनी गोंय मुणकार बेदखली पासून राखण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request for you to move the motion to introduce the Goa Munkar Protection from Eviction Amended Bill 2026. प्रश्न असो आसा, गोंय मुणकार बेदखली पासून राखण दुरुस्ती विधेयक 2026 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा तांणी हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. आता Sir, महसूल मंत्र्यान विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय मुणकार बेदखली पासून राखण दुरुस्ती विधेयक 2026 सभागृहात मांडलें. माननीय राज्यपालांच्या अभिभाशणाक आभार प्रदर्शक प्रस्ताव. पयलो दीस श्री कृष्णा साळकर मानाधिक आमदारान मानाधिक राज्यपालांच्या अभिभाशणाचो आभार प्रदर्शक प्रस्ताव मांडचो. Sir, I wish to move the following motion, that the members of the 8th Legislative Assembly of Goa assembled in this session are deeply grateful to the Honorable Governor for his address, which he has been pleased to deliver on this House on 12th January 2026. श्री केदार नाईक आणि श्री जीत आलोरकर मानाधिक आमदारांनी प्रस्तावाक अनुमोदन करचें. Speaker, sir, I second the motion moved by Honorable MLA Shri Krishna Salkar. Speaker, sir, I second the motion moved by Honorable MLA Shri Krishna Salkar. प्रस्ताव सभागृहा मुखार मांडला. सर्वश्री युदी आलेमांव, श्री विजय सरदेसाई, श्री वीरेश पुरकार, श्री कार्लोस परेरा, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रूज सिल्वा आणि श्री एल्टन डिकोस्ता या आमदारांनी वळेरी क्रमांक 1 ते 7 हातूंत प्रसारीत केल्ल्या आभार प्रदर्शक प्रस्तावात दुरुस्ती प्रस्तावित करूंक शकता. Speaker, sir, I wish to move the amendments moved to the motion of thanks as listed and circulated in list number 1. दुरुस्त्यो सभागृहा मुखार आसात. मानाधिक वांगड्यांनी मानाधिक वांगड्यांक फावतो वेळ दितले. मानाधिक वांगडी चर्चेक सुरवात करूंक शकतात. पयलीं कोण उलोवंक सोदता? ना मांडूंक ना, सगळ्यांनी मांडूंदी. म्हणजे मोड न्हू. Sir, I wish to move the amendments moved in the motion of thanks as listed and circulated list number 3. Sir, I wish to move the amendment moved to the motion of thanks as listed and circulated in list number 4. Sir, I wish to move the amendment moved to the motion of thanks as listed and circulated in list number 6. I wish to move the amendment moved to the motion of thanks as listed and circulated in list number 7. दुरुस्त्यो सभागृहा मुखार आसात. मानाधिक वांगड्याक फावतो वेळ दितले. मानाधिक वांगडी चर्चेक सुरवात करूंक शकतात. पयलीं कोण उलोवपाक सोदता? Start with Daji. दाजी जीत आणि केदार राज उलयता न्ही. कोण कोण उलयतात मार म्हणजे आता तू आज उलयता. लेट हिम दाजी स्पीक फर्स्ट देन कालू. फक्त 4 जाण. जीत उलयना. मागीर मारना काय मागीर भाडोयत आसतलें सेम जातलें मागीर. पावणे 8 जाले 10 पर्यंत खूप
10 मिनटं 10 सोपवतो. Not मायकराने ब्लॉक केला ते. माननीय आमदार कालुसवाब. दिलायला जातलो. माईक बंद झाले. झालं. ना विजय असताना भिवाना का म्हणतो. स्टार्ट कर. सगळे नाव घेतले मी. हा झालं. सर लेट हिम स्पीक माननीय फर्स्ट. आमदार आमदाराच्या माननीय आमदार सुरू करा. स्पीकर सर माननीय राज्यपालाच्या अभिभाषणाचेर उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आज माननीय राज्यपालान म्हाका दिसता कालूच पयले आमी 2 वरां सविस्तर ताणें पुराय सरकाराचो लेखा जोखा म्हणटा तो ताणें वाचून काडलो. तातूंत भितर खुबशे विशय आसात स्पीकर सर, पूण थोडे ठळक विशय जे म्हाका दिसता की ह्या सभागृहा मुखार हांवें मांडप ते हांव उलयतां. सगळ्यात पयलीं माननीय राज्यपालान काळकुडाच्या पर्तगाळी मठार ज्यांच्या 50 वर्सां पुराय जाल्या हाजो तांणी ह्या आपल्या अभिभाशणान उल्लेख केलो. खरोखरच ज्ञान संस्कृती आनी सेवा भावाची दिशा दाखोवपी कोकण पर्तगाळ मठ म्हाका दिसता खरोखरच तांकां परबी. आज गेली 5.5 वर्सां म्हणजे 5 दशकाहून चड काळ आज म्हाका दिसता कोकण पर्तगाळ मठ हो आपली गोंयची संस्कृताय रूढी परंपरा आनी संस्कृत भाशा जपून दवरपा खातीर तांचो खूब मोलाचो वांटो आसा. तांच्या खातीर तांचें अभिनंदन करता. परमपूज्य विद्यार्थी स्वामी महाराज आनी तांचे सगळे वांगडी काम करपी आनी हाणें 5.5 वर्सांच्या निमित्तान हे जे आयोजन निमित्त एक सादर केल्लें ताच्या खातीर तांची सगळ्यांची हांव म्हाका तोखणाय करन दिसता. स्पीकर सर आज अभिभाशणाचेर उलयता आसतना एक 2-3 ठळक गोश्टी ज्यो आसा ताचेर मुद्दम उलयन दिसता. आमकां 63 वर्सां जालीं स्वातंत्र्य मेळून गोंयांक आनी तेन्ना पसून आज पर्यंत जे मूळ गोंयकार हांगा रावताले म्हाका दिसता तांकां ह्या म्हजें घर येवजणे खाला म्हाका दिसता दोतोर प्रमोद सावंत आनी जें इम्पॉसिबल दिसतालें तें पॉसिबल करून दाखयल्लें आसा. एक धाडशी निर्णय ताणें घेवन म्हणजे हे सगळ्या घरांक जावं ती आल्वारा लँडार आसूं नाजाल्यार रेव्हेन्यू लँडार आसूं कोमनिदाद जाग्यार आसूं नाजाल्यार स्वता आपल्या मालकीच्या जाग्यान बांदिल्ली आसूं ह्या सगळ्यांक खंय तरी तांच्या तकलेर जी टांगती तलवार आशिल्ली ती काडून उडोवपाचें काम ताणें केलें आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज गोंयभर आज सगळ्या लोकां मदीं एक नवं चैतन्य कशें निर्माण जालां आनी खरोखरच दोतोर प्रमोद सावंत हांचें हांव अभिनंदन करतां की हें सोंपें नाशिल्लें. हें करता आसतना म्हजें घर स्कीम करता आसतना हें सोंपें नाशिल्लें पूण दोतोर प्रमोद सावंताक गरज काळाची गरज भया केली आनी आदोगादां बरोबर एक सिरीज ऑफ मिटिंग्स जावन म्हाका दिसता हाज्या बद्दल एक कन्सेन्सस निर्माण करून सगळे लिगल पॉयंट्स हातून घेवन म्हाका दिसता ही म्हजें घर येवजण जी आमचे ऑनरेबल होम मिनिस्टर अमित शाहजी शान हाजें उक्तावण केलें आनी आज असंख्य लोक म्हणजे आज फॉर्मां भरून आपापली घरां आज लिगल करपाच्या मार्गार आसात आनी त्या खातीर हांव दोतोर प्रमोद सावंत हांचें मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. स्पीकर सर फुडें उलयता आसतना आज आमच्या गव्हर्नर सरान म्हणजे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचोय एक उल्लेख केलो आनी खरोखरच एक धाडशी निर्णय म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान घेतलो आनी हे सगळे रिक्रुटमेंट जे जाता ते ट्रान्सपरंट जावचें मेरिटाचेर जावचें योग्य तो गोंयच्या युवकांक योग्य तो जॉब मेळचो आपल्या ताकदीचेर आपल्या मेरिटाचेर हाच्या खातीर गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हे काडलें. हे दोन निर्णय खूब म्हत्वाचे आसा आनी फुडल्या विकसीत भारत विकसीत स्वयंपूर्ण गोंय हे जावपाच्या अंतर्गत खूब मोलाचे वांटो आसतलो.
स्पीकर सर, म्हाका दिसता की आज आमी पळयतात की मुखेलमंत्री आज म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान आज ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणजे हांव फक्त एक 4-5 पॉयंटूच उलयतां ताजेरूच हें करतां. आज ऑर्गेनीक फार्मींग म्हणजे ताका प्रोत्साहन दिवपाचें हें केलें आनी ताजे अंतर्गत म्हाका दिसता हालींच 2-3 वर्सां पयलीं आमचे आदले जे गुजरातचे गव्हर्नर आचार्य देवव्रत जे स्वता ऑर्गेनीक फार्मींग करता ताजे मूळ स्वरूप कशें आसतलें ते आमच्या फार्मरांक सांगलें आनी गोंयभरांतल्यान खुबशे फार्मर्स आज ह्या ऑर्गेनीक फार्मिंगाच्या हातून फुडें सरल्या. ऑर्गेनीक फार्मिंगाचो इतलो म्हत्वाचो हें आसा की आज तुमी पळोवपाक गेल्यार आज खंय आमी पयलीं भाजी घेताले तेन्ना आनी अजून खूब कडेन तातूंत कॅमिकल्स आसता पूण ऑर्गेनीक फार्मिंगान तुमचें उत्पन्नूय वाडटा आनी तें करता करता तुमकां बरी कॅमिकल फ्री भाजी मेळटा नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी मेळटा. हाज्या खातीर ऑर्गेनीक फार्मिंगाचेर भर दिवन म्हाका दिसता आमच्या सरकारान खूब मोठें कार्य केलां. स्पीकर सर, आज खुबश्यो गोश्टी आसा. आज फुदळ उलयता आसतना कोणे तरी सांगलें की आज तुमी अंडर PPP NBCC जे प्रोजेक्ट्स दिल्या ते गरज नाशिल्ली म्हणून, पूण म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक खबर आसा की आज ते जुंता कॉटेजाची बिल्डींग जावं नाल्यार वास्कोचो बस स्टँड जावं नाल्यार तो प्रशासन स्तंभ जावं हें जावप खूब गरजेचें आशिल्लें. आज खूब वायट अवस्थेन हे सगळें आशिल्लें आसा आनी सरकाराचो एकूय पयसो नासतना ही सेंट्रल एजन्सी सपोज हें आमकां बांदून दिता जाल्यार म्हाका दिसता हातूंत भितर कांयच वायट ना आनी तोय निर्णय आमच्या सरकारान घेवन जाचो उल्लेख माननीय गव्हर्नरान ह्या आपल्या अभिभाशणान केला तो म्हाका दिसता खूब उल्लेखनीय आसा. खुबश्यो गोश्टी ह्या सरकारा भितर जाल्यो आनी त्यो जाता आसतना म्हणजे SIR ताजोय उल्लेख आमच्या माननीय राज्यपालान केल्लो आसा. SIR ही मोठी प्रक्रिया म्हणजे 2002 जाल्ली आनी आतां 22-23 वर्सां मागीर ही परत जाता. तेन्ना ही प्रक्रिया येदी व्हडली आशिल्ली, सगळ्यांक एकदां दुबावूय दिसतालो की कशी जातली काय म्हणून, पूण वेवस्था एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रीमलायन करून हे सगळ्यांचो प्रोसेस आज चालू आसा आनी तशेंच ते गोंयकारांक बुजून एक मॅच्युरिटी दाखोवन आज सगळे आपापले जे डॉक्युमेंट्स घेवन आसा ते वचून दाखोवन ते आपले वेवस्थीत आपले इलेक्शन रोलार आपले नांव घालपाची प्रक्रिया चालू आसा आनी ती सक्सेसफुली जाल्या बद्दल माननीय राज्यपालान ताजें हें केलां. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. GST रिफॉर्म्स जाले नाल्यार आमचे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जाले, सेरेंडिपिटी जाले, फिल्म फेस्टिवल जालें, बाकीच्यो गोश्टी जाल्यो आनी ह्यो सगळ्यो जाता आसतना म्हाका दिसता की आज आमी देशभर आमी एक वेगळो गोंयाचें चित्र आमी निर्माण करूंक शकले. आज पर्पल फेस्ट हे येदे मोठ्या प्रमाणार जाता म्हणजे 27 नेशन्स हातूंत पार्टिसिपेट करता. गोंयची म्हणजे भारतांतली सगळीं राज्यां तर हे करतात त्या खातीर हांगा मंत्री आसा बाब सुभाष फळदेसाय, हांव तांचें अभिनंदन करतां की येदो मोठो व्याप म्हणजे तांकां डेली तांचे सगळे स्पोर्ट्स घेवप नाल्यार बाकीच्यो सगळ्यो कार्यावळी घेवप, तांचें जेवण पळोवप, तांचें राहण खाण पळोवप आनी हे सगळे दिव्यांग आसा आमकां ताजेय बी लक्ष दवरपाक जाय. हे आमचे भशेन नॉर्मल मनीस जे आमी नॉर्मल काम करूंक शकता तशें ते करूंक शकना, पूण ते पसून एक सक्सेसफुली गेली कितकेक वर्सां म्हाका दिसता सुभाष फळदेसाय हें आयोजन करता ताजो उल्लेख पसून आज आमच्या माननीय राज्यपालान केला. ताज्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी आमच्या सुभाष भाईचेंय हांव अभिनंदन करतां. रुरल लायव्हलीहूड मिशन हाज्या अंडर म्हणजे 3200 सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणजे अराउंड 46,000 महिला आणि सगळ्यांनी लोन घेवन म्हणजे 380 कोटी रुपयाचे लोन घेवन इंटरेस्ट फ्री लोन घेवन म्हणजे आणि ताची गॅरंटी कोण जाल्यार आमचो नरेंद्र भाई मोदीची जी गॅरंटी हाजेर आनी लोन घेवन आपापले व्यवसाय आपापले घर चलोवपाचें काम आज तांणी केल्लें आसा ताजोय तांणी उल्लेख केल्लो आसा. अश्यो खुबश्यो गोश्टी आज जाता आसतना खूब बरें दिसता. हालींच आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर वास्को आयिल्ले आनी ताणेंय बी अंडर रिवायटलायझेशन ऑफ सेंट्रल बिजनस डिस्ट्रिक्ट हिस्टॉरीक कोर ऑफ मेजर सिटीज म्हणजे तो प्रोजेक्ट आसा इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट ऑफ वास्को हिस्टॉरीक कोर ताजे अंतर्गत पसून एक व्हडली येवजण म्हणजे एक शहर आमचे सुंदर करपा खातीर तांणी बी आमकां एक बरो फंड सेंट्रलाकसून पास करून दिलो. हे सगळें कितें दाखयता स्पीकर सर की आज बऱ्या रितीन आज काम हो सरकार करीत आसा, डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड काम करीत आसा, लोकां खातीर काम करीत आसा. तुमी म्हजें घर पळया नाजाल्यार बाकीच्यो खंयच्योय गोश्टी पळया, गरीबांतले गरीबांक हाजो फायदो जातलो, मिडल क्लासाक फायदो जातलो आनी खऱ्या अर्थान सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी हो सरकार आसा जाचो उल्लेख
आदरणीय आमचे राज्यपाल हांणी केल्लो आसा आनी त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. खुबश्यो उलोवपाच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो पूण रिपिटेशन जावचें न्ही म्हणून म्हाका दिसता आज हें करता आसतना तांच्या अभिभाशणाक हांव सपोर्ट हें करतां. देव बरें करूं. सपोर्ट Honorable Speaker, the Honorable Governor in his address has failed to make reference to certain points which I will be raising. First is, Goa has erupted on the call of His Lordship Justice Ferdinand Rebello, who called every citizen of Goa, every person residing in Goa to come and save Goa. He has outlined a 10-point charter, which I want to place on record on the floor of the House. Can I just give this? Speaker up there. And this 10-point charter, citizen charter, is one, protection of hills and forests, declaring them the heritage of the people. The charter calls for an immediate halt to hill cutting and mandates legislative amendments to stop such destructive practices. 2, repeal of corrupt amendments. It demands scrapping controversial provisions of the Town and Country Planning Act that allows zoning changes, user conversions, and increases in floor area ratios. Citizens insisted these amendments are the root of rampant corruption. 3rd, safeguarding agricultural land. The charter proposes amending the Land Revenue Code to prevent sale of farmland to non-agriculturalists and non-residents. Only Goans residing in the state for at least 30 years should be eligible to own agricultural plots, and transfers must be restricted to agricultural purposes. 4th, carrying capacity surveys. No development in villages, towns, or cities should proceed without scientific studies or carrying capacity. The charter recommends that NEERI or similar agencies conduct these surveys with funding allocated in upcoming budgets. 5, drinking water as right. Highlighting acute shortages, the charter insists that permissions for multi-story buildings and gated communities be frozen until residents are assured of at least 4 hours of daily drinking water supply as promised by the Chief Minister. 6, sustainable development principles. All projects above ₹5 crores must incorporate the polluter pays principle, precautionary principle, and intergenerational equity. 7, review of tenancy declarations. Negative tenancy declarations issued in recent years must be re-examined by retired judges, with fraudulent applicants prosecuted. Similar scrutiny is sought for orchard lands. 8, ban on development near natural assets. Projects near rivers, lakes, forests, hills, and seashore should be prohibited, reinforcing the public trust doctrine. 9, removal of casinos. The charter reiterates long-standing promises to remove offshore casinos. Sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting by 1 hour. The question is that the duration of the sitting may be extended by 1 hour. The ayes have it, the motion is carried. The duration of sitting is extended by 1 hour. Yes. 10, accountability of officials. Strict departmental action, including dismissal and forfeiture of pension, is sought against officers, architects, and engineers found complicit in falsifying documents to aid developers. Why I pointed this out, Honorable Speaker, is that His Lordship Justice Rebello met Honorable Chief Minister before the commencement of the session and presented his charter of demands. I thought that the Governor would make an address because the Chief Minister assured he would look into this, but nothing has been done. There are some demands which can be acted upon immediately, and I think that should be done. The Honorable Governor in his address also failed to mention steps being taken to effectively tackle the deteriorating law and order situation in Goa. From gang wars to dacoities, one in Donapal and the other one in Mapsa, which makes people unsafe even in their own homes. There was an attempted robbery in Parra just 2 days back, and then the news report comes that those robbers, I don't know how they discovered it's those robbers, but those robbers went to Verna and then went to Nuven and robbed some houses there also. Safety of the individual is most important. And yesterday we heard news of a Nepali hitting assaulting a resident of Porvorim, Manohar Akshikar, who has suffered injuries. In the case of Edberg Pereira in Naveli, it is police in uniform who have turned criminals in uniform, and the police machinery is going out of the way to protect its people who are in uniform. Siddhi Naik case of the girl from Nashnala has still not been solved.
The central jail in Kolwale is another instance of deep-rooted corruption inside the jail premises. The suspension of some officials only to reinstate them has become the norm of the day. Certain arrests which have been made just before the arrival of the Honorable Prime Minister or some VIP is absolutely meaningless. They are just making this to show so that public does not ask, press does not ask, and there's no embarrassment. How does it profit making these arrests? In Perne, there was one Umakan Kot from Morjing who went to stop illegal development. He was murdered. Drug seizures are on the rise, whilst quantification was relatively small before, now it's in kgs. The drug seizure, Honorable Speaker, it's not a question of who gets caught in drug seizure. The question is from where is the drugs coming and the source of the money. This is very important because if you want to stop it, you have to stop this at the root. The chain has to be stopped. There's a syndicate, and we will believe that this kind of drug menace, which has even reached the villages and schools, which never used to be before. Earlier it used to be only in the coastal belts, now it has gone in the hinterland. Cannot happen unless there's connivance with the police and some officials within the government. I said that people are not safe in their own houses. Murder of Peter de Mello, Saligaon, by non-Goan and non-apprehension of this accused. Only taking some videos of some CCTV footage, he was seen here, seen there, makes nothing, and the investigation is still at zero. The staff at the police station, there's a shortage of staff at police station, at various police stations, causing grave hindrance to the police station functioning, law and order, investigation of crimes. No timely promotion of staff also causes resentment and frustration. Despite over 600 posts of head constables vacant, police from regular batches have not been promoted for over 20 years and some over 15 years, I think even 19 years. There's a grave injustice, Honorable Speaker, to a batch 39, which is called the Bombay batch. About 75 to 80 people are yet to be promoted. They were appointed in the year 2000 and 2001. Now we are 25 years down the line, still they are there only. Batch number 40, recruited in 2001, they are still there. Promotion yet to be done for general and OBC. Batch 41, recruited in 2007, they have completed 19 years. Batch number 42, recruited in 2007. All these are just stuck awaiting promotions. Porous borders is another issue which the governor has failed to address. We have seen that there are goods which have been seized in Gujarat of Galestorm Industry, Galestorm Distillery, then in Sangli in Maharashtra and in Karnataka. How has alcohol come into the state and gone out of the state without there being checks? This cannot be possible unless there's connivance of a deep-rooted methodology where the excise officials, the police, and somebody in the government is involved. The news today shows Catamine train from Gokarn to Goa. Is Goa becoming a drug hub? The lack of infrastructure and support to the police. The outposts are in a dilapidated state. The robot vehicles are not being repaired. Our robot number 15 is not working. It's such a bad condition. I get complaints and calls from the police constables saying that their vehicle is not functioning and there's no replacement. The police patrol boats, we are supposed to be a coastal police we have, but a recruitment done in 2021, which the Honorable Chief Minister assured that he will carry it forward. After 3 exams, nothing has been done. The most embarrassing part for the government has been, which the Honorable Governor has failed to mention, is there was a man by the name of Vaibhav Thakur. He was arrested by DRI for 200 rupee crore scam, and he comes to Goa, offers 31 laptops and hands it over to the Goa police in the presence of the Chief Minister. How could the government of Goa accept such kind of laptops from such a dubious, shady and a criminal? And what kind of checks had the police done? What kind of intelligence did the police have? And happily received this. Now they have returned this back, I'm told. But the data is already there, and the data can be accessed now. If he revives every data, you never know secrets which of the police may be also now compromised. Large-scale filling of lands have not been checked. Suo motu action used to be taken before. Talatis used to go, make a report to the Mamladar, immediately notice used to be taken. Now Talati marks his attendance and collects his salary at the end of the month. He does nothing. They expect people to complain. Sometimes people don't come forward to make complaints because people get violent, people attack them.
in a case, recent case in December, when landfilling was reported in my constituency, Nokasai, the flying squad came to the site and apparently they were blocked from even going to see it. Why? Because the gate was closed. The flying squad had no magisterial powers to enter it. This can't happen that a flying squad comes and has no powers to enter. The flying squad must be given magisterial powers. The Goan, in an article written by Agnello Pereira in the Goan, speaks of 80-year-old Goan stuck in a decade-long land mutation ordeal in Mapsa. I'm just placing this on record. It shows that our own Goan has been waiting for 10 years for his land record mutations to be corrected, even after orders have been passed. How can this be allowed? This kind of a situation where Goans are suffering, but mutations take place of non-Goans overnight. I'm passing this. I'm also placing on record Honorable Speaker may kindly see whether that Vaibhav Thakur is giving that this to the Honorable Chief Minister and frauds. He is the one who has committed the fraud, and now the computers, laptops have been returned. Salt pens are being allowed to be converted unchecked illegally and for commercial use. In that Birch by Romeo Lane, which I will speak on 14 January, that is also a salt pen. But in Kavelosi, South Goa, survey number 150/4 is having a double storage structure, which is clearly a salt pen and shockingly identical to the Birch by Romeo Lane. GCZMA has said it is not a CRZ land. It is a Khazan land. It is a salt pan. I'm told that it has also got sluice gates, and this GCZMA says it is not a CRZ area, and it is also having a restaurant cum banquet hall. This is impossible to have this unless there is some sort of corruption going on. The Made River, the manner in which the Made matter is being handled, very sadly, the governor has not been able to address that effectively, because it looks like the Made River is actually sold. The government is making no serious attempt to ensure that the case is being taken up in the Supreme Court and that we fight it to regain the lost glory and the lost river. Archaeology, our Kurjan Fort renovation, which began before I got elected in 2021, seems to be going at a snail's pace, and there seems to be no date of completion. I've been asking questions at every session of the Assembly, and it's being given to me that specialized stone is not available. How could the contractor be given such a work and he assuring that he would complete if he did not have his materials ready or available at that time? Another thing is about the labor codes. The labor code has been enforced by the Government of India in November 2021. Section 17(2) of the Labor Code 2019 mandates that when an employee is removed or dismissed from service or retrenched or resigned or becomes unemployed due to closure of establishment, wages mandatorily have to be paid within 2 days. Small employees, casino employees, they are not being paid. Goa Labor Department is sleeping and doing nothing. I think that the Goa Labor Department needs to be hauled up, not simply to carry out registration of people for employment and doing nothing else. In Health Department, non-regularization of contract workers under National Tuberculosis Elimination Program, NHM, is something which has been a demand for a long time. There is no rationalization of contract workers. They do the same work like regular workers. A total of 65 contractual staff is there. That staff includes doctors, and they are there for more than 10 years. And I think they need to be also attended, which the Honorable Governor has skipped to mention. At our health center at Gawar, there's no regular ambulance available, and 108 is not prompt. Also, our district hospital in Mapsa needs upgrading.
Our Goa tourism boasts of increase of footfall. But Honorable Speaker, it is not the quantity which comes in. We have people coming by bus, we come by treks, and they come even by their own private vehicles. But those are not the tourists who give any type of good tourism for Goa. This time they say, in 2017, we will welcome 8.9 lakh foreign tourists. In 2025, it has dwindled to 5.2 lakhs. Where have the foreign tourists gone? Why are they not coming? Is it because the domestic tourists have increased and they're pushing them out? We have also, when we speak about increase in footfalls, yet the industry is complaining that they are not doing enough business. Registered hotels, people who have got taxis, people who have got other businesses are complaining there's absolutely no footfall for them. We see unregulated rentals. People are popping up bread and breakfast, I won't call those OYOs and all those, whatever it is, they're coming. And the legitimate hotels which have spent crores of rupees in setting up their business, running establishments, they are having no occupation. The beach etiquette requires to be followed, because unless you have a proper beach etiquette, we have people going there to ogle at our tourists, and the tourists are then feeling threatened, and there's an invasion of privacy, and the kind of tourists which are coming there is very sad. Taxi issue, which was promised to be resolved and I thought was being resolved before the commencement of the assembly session, has still not been done. Every time we are hearing of promises, but nothing coming out. There are also people who are making videos. There are youngsters who come and make videos, make a big noise and show everything is wrong about Goa. There may be some things where we may have faults, but everything is not bad about Goa. And I don't think that those kind of people should be given importance, nor should they be encouraged. These are the cheap tourists who don't want to spend money, and they want to complain a big amount, that they want to make a complaint shouting on the top of their voice as if they are paid a couple of lakhs to enjoy one small fruit, but nothing. They want everything free, I think so, and they want to just blame us. Probably this may be a kind of an extortion, so that next time they visit, they will get some free goodies over there in some hotels, restaurants, or some places. And unruly tourists. We have got these unruly tourists who come here, who are absolutely mannerless. They drive on the wrong side. We have drunk tourists who, after drinking, are also driving, crashing into barriers, crashing into other vehicles, crashing off the road. And there are also the type of tourists who I call those third-rate tourists, who believe that they have money. Because they have money, they have swanky cars. They come with banyan and cheddis, and they drive the big posh cars, and they think they can rule Goa. And they try to tell us, one thing, Honorable Speaker, these people who are coming here because they got money, they think they can teach us how we should live in Goa. I think these are the first people who should be sent back, and we don't want this kind of people. Goa tourism is now trying to say that government is saying that we are going to promote spiritual tourism. Not that kind of tourism that we already had, which was coming here. In Christmas time, they wanted to come with all this kind of tantric Christmas, and they wanted to have kind of spiritual, under the guise of spiritual tourism, they want to have sin tourism. I think this needs to be thwarted right at the root. In social welfare department, despite the praise by the governor, the DSS money does not come on time. In WCD, the Ledli Lakshmi money, after issuance of the letter, the people have to wait for months for the disbursement because they say there's no funds. As far as PWD is concerned, the whole Goa is shouting about the bad condition of roads. Few days back, we even had Honorable Minister of Tourism, Rohan Kaunte, complaining that the contractors are thick-skinned. He's saying that. So therefore, if Minister is shouting that his works in the roads are not being done, despite assurances to the Chief Minister, to the Minister by the contractors, think of what happens in other places. There's not even water. Another issue about water. We are having water problems throughout Goa, and we are allowing new constructions to come up. Not even 4 hours, promised 4 hours, 24 hours, 12 hours, and now 4 hours. Even that we are not getting water for a day or 2 days sometimes. In vigilance, corruption. I think every time we see Goa is claiming that it has done first, it has done everything best, but I think Goa now needs to get an award for being the most corrupt state.
from cash to jobs, excise scam, the Birch by Romeo Lane, and even after that, I believe and the people believe that they closed down many of the establishments under saying that you don't have the permission, you don't have license, and finally you gave them permission to start exactly at the time of the season. If you and I were supposed to go there, we would have been waiting for 1 month, 2 months, getting this, get that, but they got this overnight by flying stroke, and this is the manner in which the department works, and therefore there's a complete belief that this corruption is deep-rooted. National TV has been shouting against the deep-rooted corruption at every level, from the bottom to the top in Goa, to get anything done. I want to also make one statement. There is a statement made by an executive member of the BJP party in Goa, which shows that everything is available for a price. We are getting some amendments to some laws now. We will definitely oppose it, because it is, you pay a fine and you can get out of it. I don't believe in it, because this is your principle. You pay and you get off. That means everything is available for a price. I think this is dishonesty. I had also brought out before this House, Honorable House, about corruption by a police constable, one Gaurish Naik from Walpoi. The government said we will inquire into it. Yet, after the assembly session, he goes there to the Chief Minister's house for Ganesh Chaturthi and takes a photograph. What is the signal he is giving? What is the signal which people need to interpret? Law and judiciary. Sub-registrars, complaints have come about sub-registrars, because sub-registrars is the biggest point of contact where they do sale deeds, wills, all documents of transfer, and it's big time money also. Sub-registrars, we have been informed, are not coming, reporting on time for work. And some of them are very arrogant and insulting. Such type of people should be taught how to be sensitive and to speak to people. Whatever your position, the higher you go, the more humble you should be. But if these people think that they are law unto themselves and they are some God in the office, I think they should be given the stick and sent home straight away. I won't tolerate such kind of arrogant government officers, whichever post they may hold, and they should be put in their place. Shortage of judges is another thing which I've heard complaints from colleagues from South Goa at Margao. There are vacancies in judges. The load of the work has reached 16,000 cases, and I think this load will increase if we allow these vacancies to go on. Illegal sand mining is the last thing which I will talk about. Kishore Prabhu Gaonkar has exposed how in Perne, rampant sand mining is going on after the Zilla Panchayat results. Time and again, Perne has been the hot spot for illegal sand mining. And this is going on unabated. Every time a raid takes place, High Court has taken cognizance, but it looks like there are some powers which are above everyone, or a well-oiled racket. And Honorable Speaker, you will also know, now they have also spoken, today I've got the news of Sange, sand mining in the river. And this is also destroying the course of the river. So I think these are the things which the government needs to attend, and the government needs to take steps immediately. And I think these are the things, if the governor had brought it to the notice of the House and also advised the government on it, I think things could have improved. I'm obliged. Nilesh Babu. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks moved by my colleague Daji Savalkar. Speaker sir, I first of all like to thank the government and the governor for introducing a new district Kushavati of 4 talukas in the town of Kepe, in the taluka of Kepe. And this district will bring the Darbandara, Sawadde, Shange, Kepe and Kankona talukas together to bring in a lot of problems in that area to a standstill. However, I would like, in the thanking period only, to see that Kuchere becomes the most central town for all people coming from Darbandara, Sange, Sawadde, and should be a
logically capital of the district, and the headquarters should be in Kuchare. And I am sure that with all the hard work of Kuchare, people knew that the district would form, and they are already taking the garbage of Kepe town, Sange town, Savade town, and Kankon. All these places, the garbage is coming to Kuchare. So I feel to appreciate the fact that the districts of these 4 talukas, we should set up the headquarters of the district in Kuchare constituency, Speaker Sir. Speaker Sir, I also congratulate the Pragati Jivatam Mutt of Kankona for celebrating 550 anniversary. And Governor has mentioned about the 77 bronze Lord Rama statue which has been installed there. Goa has gone forward with Goa's Goa shipyard. The Honorable Governor mentioning that Rudra Pratap has been commissioned to see the maritime law enforcement and pollution and conducting enforcements in the maritime sector. And I hope that the Goa shipyard has more of such vessels so that our people are protected from the shores of different elements. Maji Ghar scheme is a good scheme launched by our government. Governor has praised it. I also praise the government in making the scheme. Now forms have been taken, and I hope the logical end to this scheme will be done in the right earnest, Speaker Sir. Speaker Sir, International Purple Fest, I think our Social Welfare Minister is doing a wonderful job inviting the special people of all over India and all over the world to be part of this. He had a World Chess Championship. He has intentions of doing it. He puts in a lot of hard work for this. I congratulate him for making this festival into a different one. Serenity Art Festival has become a landmark in Goa. People come to see showcase, and I thank Hero Motors for making this festival in Goa a vibrant festival. 56 International Film Festival in India was celebrated, and a creative capital of global film industry has been made a mention of. However, the look at, I know Honorable CM has been trying to do, I hope at least in the next 57th International Film Festival in Dhanapal, we will have a setup to have such film festivals so that we can take our next step of Goa to be celebrated like Cannes Festival in Cannes. Speaker Sir, I also support the government's move of upgrading Sangya Police Station, Maina Kutune Police Station. However, there are some police stations which are still in the completion stage, like Kepe and other places, which should be completed, Speaker Sir. And I'm sure that Honorable CM, with the able directions of the Governor, will be putting efforts. I am also pleased to see that in the Governor's speech, that fire department personnel have worked throughout days of 365 days and saved a lot of lives and animals, and thereby saving almost 30 crores of revenue to the public, private or public exchequer. It gives immense pleasure that Kuchare has one of the fire stations established in Kuchare town, which significantly takes care of areas on those sides also. Maji Bus scheme has come a long way from actual implementation and giving benefits to the private owners. But somehow I feel that it should be more improvised and it should be taken a logical conclusion where people should get at least till 12 midnight and start at 5 o'clock in the morning in every town and every place where these buses come and give their services. Speaker Sir, Goa state compensation of road victims, where the Honorable Governor has mentioned, it's a good sign that the government has given almost 1.18 crores to 59 beneficiaries. I would request Honorable CM to increase the benefit of these victims, because the money which is given now has to compensate to the victims' loss, Speaker Sir. Speaker Sir, I am very pleased to see that 4,387 Lakhpati Didis have been created by the Village Entrepreneurship Program. And I am sure that with the Drone Didi initiative which has been launched by the government, it will take another few more of them, Speaker Sir. Fully literate state is what our state has become into. And for that, the Governor has mentioned and praised the government for making this initiative. However, I would like to say that the government aided and the government recognized unaided schools across the state of Goa. In the academic year of 25-26, the papers and NEP syllabus, I think the students have to have more of this participation. And I'm sure that Honorable CM will look into this matter. Because, sir,
The governor also mentioned the MOU done with IIT Madras in focusing on commitment to Konkani language technology development. And Konkani language technology development by making automated speech recognition and machine translation for Konkani on the Bhashini platform, which is a great achievement by the Director of Higher Education, Speaker Sir. PT Usha initiative by government for Futsal court. I think today we should have such initiatives all over Goa. And these initiatives will be taken in the right earnest and youngsters will want to go. Now today, private players have established futsal grounds and are charging almost 5,000, 6,000 for 2 hours, 3 hours and all that. Government, the PT Usha initiative, which they have done in one taluka, one area, I think they should take it all over Goa, Speaker Sir. Speaker Sir, further going, I would like to say that the appreciation of my governor has appreciated Shruti Sanjeev Agavekar and Master Rohit Ramesh Parsekar and Miss Risa D'Souza, all trainees of MAPSA ITI, for scoring 100% marks in computer operator and programming assistant in topping the national level CTS mains exam. I am sure with this initiative of the Honorable CMs of robotic and other things that this ITI students will get future their careers, Speaker Sir. Speaker Sir, government has done a very good thing. The horticulture department has procured 1,385 tons of metric tons of local produce and vegetables. And this also has saved the government of 4.5 during the same period, 4.5 crores. It's a good sign, Speaker Sir. And I am sure the horticulture department and agriculture ministry has to encourage more farmers and youngsters should be trained in that initiative. All the vegetables should be taken by them. And I have come to know that some of these vegetables also exported out of the state. So it's a good sign where things are increasing. But I think we should focus on more on putting back this agriculture pact back again and giving more incentives in the form of making them ready for bringing more things, Speaker Sir. Speaker Sir, the Goa Stray Cattle Management Scheme by the Animal Husbandry has done a wonderful job, but still then they have to still work more. And I feel the Animal Husbandry departments, the doctors who are there at various places should hand in tie up the local administration, because the scheme has given modified and almost 9.70 crores has been spent on this scheme. And this scheme will take it further, provided it survives the purpose. So I would request Honorable Chief Minister and Minister for Animal Husbandry to also, like on a similar line, for making the scheme for dogs and cats, which is also there, but it is very meager and will not suffice in ultimately reduction of stray dogs, Speaker Sir. Speaker Sir, the right efforts by the Prime Minister, reform, perform and transform, is something where the Honorable Governor has mentioned. And I'm sure the Honorable Chief Minister will work on those directions and convert our MSMEs and other industries into this performance. So by giving initiatives and incentives where they can reform, perform and transform, Speaker Sir. Speaker Sir, he has mentioned about the NIT notice tender for 5 blocks, which will successfully done for 12 INO blocks. But he also said that 10 dumps for e-auction is also in the process. But unfortunately, it has been withdrawn. And I am looking forward by Honorable Chief Minister will take the blocks from the south side so that the blocks can be auctioned and can be taken up, because we are people in our areas are suffering a lot, Speaker Sir. And I'm sure with the guidance of the Governor, the Honorable Chief Minister will take this forward. I congratulate the Aroro ferry vessels, Gangotri and Dwarka, which have started by our Honorable River Navigation Ministry. And I'm sure that he must be having many more such Roro ferries which will commission over a period of time. But I will, as an individual or as a MLA of Kuchara constituency, we have heritagely have a dock in Khamamol. I request Honorable Minister and the government to looking into starting ferry services from Khamamol dock right up to Panjim, Speaker Sir. It will save a lot of time, and I'm sure Honorable Minister will look into this, because it is something where conventional, because today, if we see, it takes time, and I'm sure Honorable Minister must be, Subhash Valdese must be working on this, and I'm sure he will do in the next few days and start services from Khamamol to Panjim, Speaker Sir.
Speaker sir, he has also announced that 2 new big non-conventional ferry boats are being introduced on Panjim-Betim route in February. And I'm sure that he will look in these non-conventional routes across Goa so that the riverways, river waterways which have been used in the past will be revived, Speaker sir. Speaker sir, I just mentioned that International Convention Center with the DOBOFD model has been again and again put in various governor speeches. However, I would like Honorable CM to look into the angle why people do not take this DBOFD model. And if there is something where we can give support of maybe 10%, 20%, 30% financially, I think it will be working, because every time we find this scheme not being taken by the people of the country or Goa to invest in this particular scheme, and that is why we may be suffering. As I said, we want that International Film Festival into Lions of Canes Festival so that it can come on those lines, Speaker sir. Speaker sir, major towns have been given IDMT and almost 100 crores have been spent. And I'm sure Kuchare also is going to be considered a major town in the new Kushavati district. And with this Kushavati district, we should also expect a 200 crore investment in Kuchare, Sange, Savade area so that roads and infrastructure can be developed for this new district, Speaker sir. Speaker sir, real estate regulations have brought in a lot of more things into the limelight. However, I will request Honorable Chief Minister, as he is also the Law Minister, and the registration process for this builders should be done like how RTOs have given registration of vehicles to a certain class of dealers who can perform with for this. Similarly, like sitting at their offices, the registration process of their flats and shops should be done, Speaker sir. And I am sure Honorable CM, under guidance of Honorable Governor, is looking in this direction, Speaker sir. Speaker sir, Swachh Bharat mission of 100% door-to-door Swachh Bharat mission has been completed, but somehow I feel that we should more focus. Kuchare was established with a waste treatment plant. We have touched 100 tons already, and it was only established for 4 talukas. But people of Kuchare are kind enough to take from Margaon and other places like, I will not mention them on the floor of the house, but we have touched 100 tons, which shows that if we collect garbage fully, properly, all the waste around the cities can be removed independently. I'm thankful to Honorable CM as part of the promise given that time, that since Kuchare people have been part of the district, I would to give free door-to-door garbage collection. He has made it possible, and it is becoming a system which should be introduced to all over Goa and become a garbage-free Goa from very soon, Speaker sir. आज हांव इतलेंच मागता की जे गोष्टी आमी म्हणटा पळय आयुष्मान दापोली जे मोपा न्यू आयुष हॉस्पिटल जाला न्यू आयुष सिटी जावपाची आहा आनी हे सिटी भितर वर्ल्ड क्लास स्पोर्ट्स आनी वेलनेस सेंटर थिंगा एस्टॅब्लिश करपाचें आहा आनी तेन्ना करता तेन्ना एक लक्ष फक्त सावथाकूय जशें आमी कुशावती आतां डिस्ट्रिक्ट अनाउन्स केला थंय अशें कितें तरी फॅसिलिटी करून म्हाका दिसता गोंयान जेन्ना आमी म्हणटा की नॉर्थाक खूब ट्युरिस्ट वयता सावथाक क्लास ट्युरिस्ट वयता तो असले फॅसिलिटी जर हांगा केले जाल्यार आमचे जे हिंटरलँड आसा तितूय भितर ट्युरिस्ट येवपाक लागतले नाल्यार फक्त आमचे दूधसागर पळोवपाक येता अशें जाता पूण दूधसागर सोडून आमचो निसर्ग म्हाका दिसता तो व्हडलो आसा सो बेस्ड ऑन दीस कॉन्सेप्ट आमचे ऑनरेबल सीएमान आनी गव्हर्नरान म्हाका दिसता विथ द रँक्स ऑफ गव्हर्नर्स जे कॉन्सेप्ट केला ते आमचे सायडीन करचे अशें म्हणटा स्पीकर सर अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम खूब जोरांनी चालू आहा हे उल्लेख ऑनरेबल गव्हर्नरान केलो आनी करता तेन्ना एकूच लक्ष हाडूंक जाय की खंय खंय डॅमेज केल्या ते रस्ते मातशे बेगीन रिपेर करून फुडें आमचे जातले स्पीकर सर आज रिन्युएबल एनर्जी पेनेट्रेशन जेन्ना करता म्हाका दिसता स्कीम ऑनरेबल सीएमान काडल्या पूण ती खंय तरी बॅक हेजे स्टेजीर आसा पूण खंय तरी प्रधानमंत्रीच्या रिन्युएबल एनर्जी स्किमा भितर गोंयान आनीक स्कीम ताका भितर इंट्रोड्यूस केले जाल्यार आमकांय बरें दिसतलें खूब लोक आपणाचे फ्री बिजली म्हणटा पळय ती तितून भितर फुडें वयतले स्पीकर सर टुडे आज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा प्रधानमंत्री जशें हांवें सांगलां की सूर्य घर मुफ्त बिजली हो जे योजना भितर 807 बेनिफिशियरी जाल्या खंय तरी खूब जावपाक जाय कित्याक आमचे जेन्ना चीफ मिनिस्टर मुफ्त बिजली स्कीम जेन्ना अनाउन्स केल्ली आमचेच मतदारसंघान ऑलमोस्ट 1200 लोकांनी एप्लाय केल्ले सो खंय तरी एक तो प्रधानमंत्र्याची कित्याक जायना आनी सरकाराची कित्याक जावपाक जाय हितून भितर लक्ष घातलें जाल्यार जो गोल जो आसा की आमचें गोंय फुडें रिन्युएबल एनर्जीचे बऱ्या गोष्टी करतले हेजेर आमचें मातशें लक्ष घालून जावपाक जाय एनर्जी वीक
सो 27 and 30th हो 4th एडिशन आमचे सावथाक जाता केपें भागात जाता. हांव ONGC आनी ऑनरेबल गव्हर्नर आनी ऑनरेबल सीएमान थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच करून ती फेसिलिटी जी एनजीविका खातीर करता ह्यो फेसिलिटी आनी बरे जावचे ते वाठारान रोड वायड जावचे अशें रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर. स्पीकर सर हांवें मेन्शन केल्लें की आमचे काकोडा वेस्ट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट जे आमचे एक्च्युअली केल्लो 4 तालुका आज सावथाची खुबशी गार्बेज आमचे मतदारसंघात येता. कुचड्या लोकांनी काय ऑब्जेक्शन हाडूंक ना आनी म्हाका ऑलरेडी आमी 51,000 टन्स जे थंय ऑलरेडी ते ट्रीट केले आनी ट्रीट करता तेन्ना तो इतलो बरो हे जाल्लो आसा की हाजी खुबशीं भुरगीं वेगळे वेगळे सावथाची स्कुलाची भुरगीं थंय येता पळोवपाक कशें गार्बेज प्लांट. हांव ऑनरेबल मेंबराकूय हांव म्हणना की कलंगूट प्लांट एक्चुली पयलो जालो पूण हांगा एक दुसरे भशेन प्लांट जाल्लो आसा आनी बरे भशेन चलता. हांव मेंबराक इनवायट करतलो काकोडा येवन पळोवचें म्हण कित्याक आमकां वरस जातलें आनी फुडल्या म्हयन्यान आनी हो सिस्टमा भितर इंट्रोडक्शन करून 100 टन्स अचिवमेंट जाल्लो आसा आनी मेकीन येवन पळोवचें. आज गव्हर्नरान उल्लेख केलो की खुबश्यो गाडयो ज्यो हांगा खंय खंय पडलेल्यो तो स्क्रॅप मेला करून सगळ्यांक निवड केले 3 कोटी येले ते बरे बारीक अमावंट पूण अजुनूय गाडयो गव्हर्नमेंटाचे खंय खंय उरलेल्यो आसा. आमचेच मतदारसंघात खुबश्यो गाडयो उरलेल्यो आसा त्योय आयडेंटिफाय करून बेगिना बेगीन फक्त गाडयोच न्ही तितून भितर बाकीचे मटेरियल जो खुर्च्यो कबड आनी वेगळे वेगळे स्क्रॅप जे आसा अजुनूय गव्हर्नमेंट ऑफिसांनी उरलेले आसा. ऑनरेबल सीएमान म्हाका दिसता गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक खूब फेसिलिटी दिल्या आनी ते फुडें व्हरून ते करचे अशें विनंती करता. स्पीकर सर लास्ट इतलेंच उलयता की EMRI जो मॅनेजमेंट इमर्जन्सी मॅनेजमेंट एंड रिसर्च इन्स्टिट्यूट आसा ते 12 मिनटाचो रिस्पॉन्स टायम बरो आसा. तर आसतना फेसिलिटी आनी वाडोवच्यो अशें विनंती करता. आनी लास्ट हांव गव्हर्नराच्या एड्रेसाक थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच काम करचें अशें रिक्वेस्ट करता. थँक्यू स्पीकर सर. स्पीकर सर महामहिम राज्यपाल यांच्या अभिभाषणाचेर तुम्ही जो मोशन मूव केला कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन थँक गिविंग मोशन हेजेर उलयत आसतना जे राज्यपालांनी आमच्या सरकाराची जी तोखणाय केल्ली आसा त्या बद्दल आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे खूप खूप तोखणाय करता. आमच्या गोंय राज्यांतल्या लोकांचे आनंद निर्देशांक म्हणजे हॅपिनेस इंडेक्स जो वाडपाक जायो हेका लागून ज्यो गोंय सरकारान ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा त्यो म्हणजे दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना, गृह आधार, लाडली लक्ष्मी, कला सन्मान हे सगळ्यो स्किमी गव्हर्मेंटान आयज बरे भशेन चालू दवरलेले आसा आनी तेजो लाभ आमचे गोंयकार सगळे घेत आसा. ह्या बद्दल हांव आमच्या सरकाराचे मुख्यमंत्री तशेंच ह्या खात्याचे मंत्री हांचे हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर जशें आमचो आनंद निर्देशांक वाडपाक जायो जाल्यार आमचें आरोग्य बरें उरपाक जाय आनी आरोग्य बरें उरतलो जाल्यार आमच्यो ज्यो आरोग्य मळाचेर ज्यो स्किमी सरकारान केल्ल्यो आसा त्यो म्हणजे दीनदयाळ स्वस्थ सेवा योजना हे सारक्यो ज्यो स्किमी आहा हेज्या अंडर गोवा मेडिक्लेम स्कीम जी आसा त्या अंतर्गत आमचे गोंयकार भाव जे त्रस्त आसता रोगांनी ते खुबशे लोक आमच्या ह्या स्किमीचो लाभ उठयता. तशेंच गोंया TB मुक्त जावपाक जाय म्हणून आमचे दिश्चल मित्र जे आसा ते पोषण किट प्रोवायड करता. हे सुद्दां आमच्या गोंयकारा खातीर एक मोठी जमेची गोष्ट आसा. स्पीकर सर आमचे गोंय एक टुरिजम डेस्टिनेशन आसा आनी ते आनीक वाडपाक जाय इंटरलँड टुरिजम वाडपाक जाय ह्या दृश्टिकोनान जे छत्रपती शिवाजी महाराज डिजिटल म्युजियम फार्मागुडी हांगासर करपाचें जे थारायल्लें आसा तशेंच टावन स्क्वेअर एट पर्वरीम हे बरे निर्णय घेतलेले आसा त्या लागून सरकाराचें हांव अभिनंदन करता. स्पीकर सर आमच्या गोंया खातीर जो टुरिस्टीक स्पॉट म्हणून आयज एक काणकोणा वर्तकालीन मठा कडेन
जो 77 फूट म्हणजे आशियन सगळ्यात पयलो असो ब्रॉन्झ स्टॅच्यू जो रामाचो श्रीरामाचो जो स्टॅच्यू उबो केल्लो आसा हो आमच्या गोंयकारां खातीर एक आनी सबंद देशवासियां खातीर एक जमेची गोश्ट आसा. ह्या खातीर हांव आमचे सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, जो निर्णय कुशावती डिस्ट्रिक्ट करपाक लागून घेतलेलो आसा ह्या निर्णयाचें स्वागत करता आसतना आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर हे एक बरी फॅसिलिटी दिवपा सारकेचें डिसिजन आमच्या सरकारान घेतल्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, म्हजें घर योजना ही जी स्कीम आमच्या गोंय सरकारान केल्ली आसा ह्या स्किमी अंतर्गत आमी कितलींशींच वर्सां पळयता स्पीकर सर की आमचे गोंयचे लोक जे हायकोर्टाचे टांगती तलवार ह्या इरेग्युलर आनी हे जी टांगती तलवार हमेशा आमच्या गोंयकाराचेर उरताली ते म्हणजे इलिगल कंस्ट्रक्शन हे जे हो जो पॉयंट आहा हो काडून उडोवपाक लागून आज जी म्हजे घर योजना जी स्कीम केल्या त्या अंतर्गत आमच्या गोंयकार भावांक खुबसो दिलासो मेळ्ळो आहा. आनीक जी खुबशी अमेंडमेंट हे हाडलेली आसा हितून म्हणजे मुख्यतः जे अमेंडमेंट सेक्शन 38A हितून अमेंडमेंट जे हाडले आनी लँड रेव्हेन्यू कोड जो सुदारीत जालो तितून 28 फेब्रुवारी 2014 पर्यंत जी घरां आसा ज्यांच्यांनी एनक्रोच जमिनीन घरां बांदलेली ती वन टायम मेजर करून तांकां रेग्युलरायजेशन करपाक लागून जो हे अमेंडमेंट हाडलेले आहा ते खूब बरें आहा स्पीकर सर. हांव आमचे पुलीस डिपार्टमेंट जे आमचे बिचोले पुलीस स्टेशनाक 5th बेस्ट पुलीस स्टेशन इन इंडिया हे म्हणून फावो जालें त्या बद्दल हांव पुलीस डिपार्टमेंटाचे आनी खासा करून बिचोले पुलीस स्टेशनाचे हांव अभिनंदन करता. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटान स्पीकर सर आमच्या सरकारान घेतलेली पावलां म्हणजेच बिचोले पुलीस फायर स्टेशन, वाळपय फायर स्टेशन, मायणा कुर्तोलीम, तळपणा कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस स्टेशन ही जी घेतलेली आसा ही पयल्याच फावटी आमच्या सरकारान घेतलेली आसा आनी हेका लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, आमच्या सरकारान वुमन एम्पावरमेंटाचो जो मिशन घेतलेलें आसा हातीन आनी तेज्या अंतर्गत जे गोवा स्टेट लायव्हलीहूड मिशन ह्या अंतर्गत 3200 सेल्फ हेल्प ग्रुप 46,000 महिलाज आनी अमाउंटींग 380 कोटी हेजे आमच्या महिलां खातीर दिता अशें आनी दुसऱ्या राज्यांनी खंयसर घडटा अशें दिसना स्पीकर सर. आज मनरेगा ही जी स्कीम आसली ती सुदारीत करून विकसीत भारत जी रामजी स्कीम जी हाडलेली आसा आनी आमच्या VB जी रामजी जी स्कीम हाडलेली आसा विकसीत भारत जी रामजी स्कीम ही आमच्या गोंयकारां खातीर जे 100 दीसचे गॅरंटेड एम्प्लॉयमेंट मेळटाले ते 125 दीस अशें जे सुदारीत केल्ले आहा त्या बद्दल हांव सरकाराचें अभिनंदन करता. स्पीकर सर, आमचे गोंय हे फुली लिटरेट आहा हे आमकां हे गोंयचो आनी गोंय सरकाराचो अभिमान आसा. आमच्या गोंयान ज्यो 3 गव्हर्मेंट कॉलेजीस आसा ह्या कॉलेजीक म्हणजे गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळे, खांडोळा आनी केपें ह्या जाग्याचेर जे हॉस्टेल बांदपाचें जे डिसिजन घेतलेलें आहा हे स्वागतार्थ आहा. अंडर गोवा चीफ मिनिस्टर एप्रेंटीस पॉलिसी आज आमचे भुरगे शिक्षीत भुरगे 3801 भुरग्यांनी एप्रेंटीसशीप चालू आसा हो सुद्धा एक आमच्या गोंयकारां खातीर एक मानाचें स्थान आसा. गव्हर्मेंट एम्स फॉर सेल्फ सफिशियन्सी इन एग्रीकल्चर. गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी हाडून आमच्या गोंयच्या शेतकऱ्याचो एक मान वाडयल्लो आसा. एश्युअर्ड प्रायस जी आमची स्कीम आसा ह्या एश्युअर्ड प्रायस फॉर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस स्कीम ही दिवन आमच्या शेतकारांचो मनोबल वाडोवपाक लागून जे सरकारान हे स्टेप्स चालू दवरलेले आहा हेजी तोखणाय करीन सारकी दिसता. स्पीकर सर, मार्केटिंग सपोर्ट टू द फार्मर्स थ्रू प्रोक्रुटमेंट पॉलिसी म्हणजे आमी आमच्या गोंयान जे शेतकार आपले
पीक पिकयता हे पीक आमच्या हॉर्टिकल्चर आउटलेटांचेर घेवन तांकां विक्री करून तांकां जो सपोर्ट दिता हो असो सपोर्ट दिवन आनीक आमचे फार्मर्स भितर प्रोड्यूस करपाक फुडें सरचे ह्या हेतून हे स्कीम चालू दवरलेली आहा. स्पीकर सर, नॅचरल कॅलिमिटीजान अवेळी पावस पडलो आनी पीक नश्ट जालें, अशा नश्ट जाल्लेल्या ज्यांचे शेतां नश्ट जालीं अशा शेतकऱ्यांक शेतकरी आधार निधी हे दिवन आमच्या सरकारान ह्या फार्मरांसांक थोडोसो दिलासो दिल्लो आसा. हो जे पीक नश्ट जाल्लेल्या 3024 फार्मर्सांक हेजे लाभ मेळ्ळो आसा. तशेंच PM किसान सन्मान निधी ही जी केंद्रा कडसून मेळटा अशा 6414 फार्मर्सांक हेजो लाभ मेळ्ळो आसा. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत कमेन्समेंट ऑफ स्टेट ऑफ आर्ट जे आमच्या सरकारान स्टेप घेतलो आनी रो फेरी ही आमच्या R&D डिपार्टमेंटान केली, त्या बद्दल हांव मान्य R&D मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांचें बी अभिनंदन करता. तशेंच ह्यो फेरयो पयल्याच वेळा हाडल्या उपरांत हेजे सबंद देशभर आमचें नांव अजरापण जालें म्हणून आमकां एक मान मेळ्ळो. अंडर स्वच्छ भारत मिशन जे आमी 100% डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करूंक शकता ही एक आमकां मोठी मानाची गोष्ट आसा. Government has taken several projects across the state for conversion of overhead system to underground cabling. आमच्या गोंयांत पयलेच वेळा हे अंडरग्राउंड केबल सिस्टम पुराय ह्या 4 वर्साच्या कालावधीन जायत आसा आनी सगळ्याच कडेन हे नेटवर्क बऱ्या तरेन कंप्लीटूय जायत आसा. अंडर PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना ह्या स्किमीच्या अंतर्गत जे एप्लिकेशन फीज किंवा टेस्टिंग चार्जीस किंवा इन्स्टॉलेशन ऑफ मिटरिंग इक्विपमेंट्स हेजेर वेवप केल्ले आहा. ह्यामुळे कितें जाता स्पीकर सर की आमचे जे ग्राहक आहा तांकां ही PM मुफ्त बिजली योजना PM सूर्यघर मुफ्त बिजली योजना ही घेवपाक लागून आधार दिता. स्पीकर सर, डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत उलयतलो जाल्यार खूब पॉयंट आहा. हांव आमचे ऑनरेबल R&D मिनिस्टर सोशल वेलफेअर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय यांचे अभिनंदन करता आसतना जे आमचे दिव्यांग भुरगे आसा, फिजिकल डिसेबल्ड भुरगे आहा यांचे सुद्धा मनोबल वाडोवपाक लागून त्यांचो हॅपीनेस इंडेक्स वाडोवपाक लागून जे एवरी इयर पर्पल फेस्ट करता त्या बद्दल हांव सरकाराचे अभिनंदन करता. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable His Excellency Shri Pushapati Ashok Gajapati Raju, आमचो गव्हर्नर ऑफ गोवा, तेणे जे आमकां एड्रेस केले दिस ऑगस्ट हाऊस. स्पीकर सर, ऑनरेबल गव्हर्नर जे विजन आमचे देशाचे हा, प्रायम मिनिस्टराचे विजन विकसित भारत 2047, तेणे गोंयचे विजन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो मुखेलमंत्री आहा तेजे विजन कितें आहा, हे सरकाराचे विजन कितें आहा, हे विजन डॉक्युमेंट म्हणून हो आमकां दिल्लो आहा. आनी हो हे एड्रेस करतना तेणें सांगला विकसीत गोवा 2037 जो गोंय जावपाचें आहा तेचेर तो उलयल्लो आहा. स्पीकर सर, पयलोच तो आमची कोंकणी माय भासाचेर उलयल्लो आहा. जे आमचे स्टेटीचे मॅप आहा स्पीकर सर, हे फर्स्ट एवर पब्लिकेशन जे आमकां मायलस्टोन मेळ्ळो आहा, हे स्टेट गोंयचे स्टेट मॅप हे कोंकणीन जाल्ले आहा आनी हेका गोंयची हेरिटेज कल्चर आनी आमची मदर टंग हे ग्लोबल स्टेजीचेर हाडलेले आहा. हेचेर तेणें भार दिल्लो आहा. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत जेन्ना आमी म्हणटा गोंय हे सुंदर गोंय आमच्या जाणट्यांनी आमकां दवरलेलें आहा आनी तितून वेगवेगळे वस्तू आहा ब्युटिफूल जे
आदल्यांनी बांधलेले हेरिटेज जे आमी म्हणटा आणि आता ने बांदप चालू आहा स्पीकर सर. जेन्ना हेरिटेज म्हणटा आमी हे कितकेशेच टेम्पल्स आमची आदली हिस्टॉरिक टेम्पल्स, हिस्टॉरिक चर्चीज आणि हे आमी राखून दवरलेले आहा, सांबाळून दवरलेले आहा. हो आमचो इतिहास. हो इतिहास उलयतना आयज गव्हर्नर कॉंग्रॅच्युलेट करता श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाली जिवोट्टम मठ यांच्यानी जो हिस्टॉरिक माइलस्टोन केलो 550th एनिवर्सरी हो 77 फूट ब्रॉन्झ लॉर्ड राम स्टॅच्यू घातलो. तितून प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्रजी मोदी येयलो आणि हितून म्हाका दिसता आमचे भारताचे एक नाव अख्खे संवसाराचे हेचेर येयले की हो येदो व्हडलो स्टॅच्यू आमच्या गोंयान जालो. म्हणजे गोंयचे नाव येयले, भारताचे नाव येयले. हितून आमी ट्युरिझम सेक्टरान आनीक एक फुडें पावल मारूंक शकता. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आमचे अमित शाहच्या हातीन जे एक स्कीम लॉन्च केली, म्हजे घर स्कीम. सगळी आमकां गोंयकारांक आपले घर जे आपल्या बापायन बांदला वा आपल्या आज्यान बांदला आणि ते घरात कसलीच कागदां ना, खाली हाऊस टॅक्साचो एकूच रिसीट आहा धाकटुलो आणि हो रिसीट अमक्या वर्सासून आहा आणि कांयच नासले. स्पीकर सर, हे बरी स्कीम सारकी घडोवन हाडून तेजेर लिगल ओपिनियन, लिगल एडवायस घेवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमच्या अमित शाहच्या हातीन लॉन्च केली आणि लॉन्च करताना सांगले की तुमचे आपुरबायेचे घर तुम्ही खंय तरी सरकाराचो शिक्को तेजेर मारा. आणि हो फर्स्ट टाइम असो हिस्ट्रीन आहा स्पीकर सर की आमच्या घराच्या प्लॅनाचेर सरकाराचो शिक्को पडटलो. म्हणजे इतली वर्सां जागना. जेणी कोणे आतां कोणे TCPचो एप्रुवल घेतलो, कोणे PDAचो घेतलो, तेंचोच आहा शिक्को. बाकीचे 90% गोंयकाराची घरां जी आहा 90% उलयता तेंचेर प्लॅनाचेर शिक्को ना. बँकीन वचत जाल्यार लोन मेळना. खंय कोणा कडेन वचोन सांगीत आपले घर विकपा खातीर म्हणटा तुजे कडेन एप्रुवल आहा, एप्रुवल ना स्पीकर सर. सो आयज खंय तरी गोंयकाराचे जे तकलेर एक तलवार आहली की आपलो शेजाऱ्यान कंप्लेन केले, सोयऱ्यान कंप्लेन केले, कजनान कंप्लेन केले, आनी कोणे कंप्लेन केले, वेगवेगळे एनोनिमस कंप्लेन येताली आणि पंचायत नोटीस धाडप, TCP नोटीस धाडप, ते सायडीन डेप्युटी कलेक्टराची नोटीस येवप. हे सगळे खंय तरी एकदाच बंद जातले. हे स्कीम लॉन्च जाली, तितून प्रोग्रेसूय स्टार्ट जालो. स्पीकर सर, जे आणि हे जे पयशे आहा ते पासून तेणे खूब उणे केल्ले आहा. जी आदली घरां आहा तेका एक हे आहा, बाकीचे आतां नई जी बांदलेली आहा 2014च्या उपरांत तेका एक भाशेचे हे आहा. म्हाका दिसता खुबशे फायदो हे रेग्युलरायझेशन स्किमीन जातलो. म्हणजे आमची सगळ्यांची गोंयकाराची घरां खंय तरी रेग्युलरायज जातली. जेन्ना हो सरकार म्हणटा, म्हणजे आमचो नरेंद्रजी मोदी म्हणटा तुम्ही नेशन फर्स्ट पळया, सगळ्या लोकांक एड्रेस करतना तो नेशन फर्स्ट म्हणटा. हो खंय तरी जो स्लोगन आहा हो भारतीय जनता पार्टीचो आहा. नेशन फर्स्ट. आमचो आदलो मुखेलमंत्री म्हणटालो मनोहर पर्रीकर, आय सी एंड आय कीप द नेशन फर्स्ट when I see anything or when I sign anything. आणि हितून म्हाका दिसता आमच्या चीफ मिनिस्टरान हे गोंय फुडें व्हरतना जे आपले स्किमी फुडें व्हरतना जे आदले चीफ मिनिस्टरान स्किमी स्टार्ट केल्ल्यो ते हांव उगडास दिवंक सोदता. ज्या आमच्या गव्हर्नरान ह्या बुकान बरयल्ले आहा, एड्रेस करतना सांगलेले आहा, हे सगल्यो स्किमी ज्यो आहा आणि विजय नाम म्हणचो ना, कित्याक तेजेय कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे लोक तेजेर बेनिफीट घेता. वेदर इट इज लाडली लक्ष्मी, गृह आधार, जे आमची दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्कीम, हे सगल्यो स्किमी ज्यो आहा ह्यो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारानूच हाडलेल्यो. स्टार्टिंगसून हाडलेल्यो आणि ते आयज पासून म्हणजे गोंयचे स्किमीचे उलयता. हे सगळे गोंयचे स्कीम ह्याच सरकारान हाडलेल्यो. जे 500 रुपयान चालू केल्ली ती आज 2000 पावल्या, जी 1000 चालू केल्ली ती 1500 जाल्या. स्पीकर सर, म्हाका दिसता खंय तरी आमचो जो गव्हर्नर सांगूंक सोदता, गोंयच्या लोकांक कितें सांगूंक सोदता
की हो सरकार बारीक लोकांचो सरकार, हो सरकार बहुजनाचो सरकार, हो सरकार बारीक लोकांचे जे इश्यूज आहा, प्रॉब्लेम्स आहा ते सॉल्व करूंक सोदता. म्हजे घर स्कीम कित्याक हाडले? बारीक लोकांची जी घरां आहा ती रेग्युलरायज करूंक हाडले. तितून बारीक लोकांक जे म्हयन्याक पयशे येवचे तेचे उलयता. बारीक लोकांक जे कोणाचे लग्न आहा तेका 1 लाख येवचो ते उलयता. स्पीकर सर, कोण सीक जालो जाल्यार तेका जे दयानंद सोशल सेक्युरिटी स्किमाचे कार्ड आहा ते यूज जाता. स्पीकर सर, जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाचेर उलयल्लो आहा स्पीकर सर गव्हर्नर, आनी सांगलेलो आहा की बरे भाशेन हे जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें. हांव हितून एक ऍड करूंक सोदता. हे रुरल जो डिपार्टमेंट ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट जे आहा हे तेका टॅक करचें, तेंकां बिझी दवरपा खातीर हे सगळे कामां जी आहा अंडर RDA रुरलाची ती तेंकां खंय तरी म्हाका दिसता दिवपाची गरज आहा स्पीकर सर. आनी हितून जी एक स्कीम आहा, जी एक बरी स्कीम आहा ती हितून एड जावपाची गरज आहा. आनी स्पीकर सर, जे प्रायम मिनिस्टराचें विजन आहा की सगळ्यांक एक खंय तरी जॉब मेळचो म्हणून, जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळची, त्या जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळतना ही स्कीम जो तर हे जालें एड जाली की आदी तेका म्हणटाले मनरेगा, आतां ही स्किमाचें नांव चेंज जाल्लें आहा आनी विकसीत भारत ही स्कीम जी एका विकसीत भारत गॅरंटी फॉर रोजगार हे ग्रामीण भागाची स्कीम जी अंडर DRDA आसली आदी ही एका जॉयंट जाली आनी ही आमकां जिल्हा पंचायतीक दिली जाल्यार म्हाका दिसता कितकेशेच भुरगे जे अनएम्प्लॉयड आहा स्पीकर सर, जे भुरगे अनएम्प्लॉयड आहा चेडे तशी चेडवां हेंकां एवरी डे तेंची सॅलरी तेंच्या अकाउंटान येतली, म्हणजे मंथली सॅलरी गॅरंटीड सॅलरी तेंच्या अकाउंटान येतली. आनी हेचो प्रोग्राम म्हाका दिसता हो जिल्हा पंचायतीक दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, हांव जे फेस्टिवल्स आहा गोंयचे तेजेर उलोवंक सोदता. जे गोंयान फेस्टिवल्स आहा तेच्या खातीर खुबशे लोक गोंयान येता, ट्युरिस्ट येता, इंटरनॅशनल येता आनी आमचे लोकलूय येता. गोवा जो तर आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले जाल्यार असल्यो फेस्टिवल्स येवपाची गरज आहा. आनी तितून इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जे 2025 जाले तितून आमचो मंत्री 1-1.5 म्हयने पयलींचून तो काम स्टार्ट करता. आमचो बाब सुभाष तेणे एक बरें काम करून दाखयल्लें आहा आनी तेका हांव कॉंग्रॅच्युलेट करूंक सोदता ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दॅट आय पर्सनली विजिटेड ट्वायस फॉर दीस फेस्टिवल एंड आय हॅव सीन हीज हार्ड वर्क. सकाळीं गेल्लो एक दीस आनी त्या दिसा हांव पणजे आसलो, सांजचोय गेलो आनी पयले तेजे तो थिंगाच आहा. तो पर्सनली आपूण प्रत्यक्षान कितकेशेच भुरग्यांक जे स्पेशल भुरग्यांक sitting of house by 1 hour. The question is that the duration of the sitting may be extended by 1 hour. Those in favor may say ayes. Those no may say no. The ayes have it, the ayes have it, the ayes have it. The motion is extended by 1 hour. स्पीकर सर, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट हे आमी आदी पळयताले की धाकटुले आसले, हे आतां आख्खे इंटरनॅशनल जाल्ले आहा. गोंय भायले, इंडियेचे भायले लोक आयज ह्या फेस्टिवलाक येता आनी गोवा इज रेकॉग्नायज फॉर दीस फेस्टिवल अशें दाखयता गोंयान इन रेड. म्हणजे कितकेशेच अशे व्हिडिओ येता, म्हणजे गोवा हें चल्ला, गोवा तें चल्ला, गोवा तें चल्ला, पूण बऱ्यो गजाली कोण दाखयना. इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट 2025 म्हाका दिसता आमी प्रमोट करपाची गरज आहा आनी वी हॅव टू शोकेस गोवा इंटरनॅशनली. स्पीकर सर, कितलेशांनी फेस्टिवल जाता, सेरेंडिपिटी आर्ट्स फेस्टिवल, तेजे भायर इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल, तेजे भायर आमचे धाकटे फेस्टिवल जातात, सांजाव आसूं, शिगमो आसूं, हे सगळ्यो वस्तू प्रमोट करपाची गरज. आयज आमचो ऑनरेबल गव्हर्नर आमकां सांगता की दीज आर द थिंग्स वीच आर हॅपनिंग इन गोवा. देर इज अ कॅलेंडर बट इट इज नॉट बींग प्रमोटेड द वे इट शूड बी प्रमोटेड. हे हांव मागता सरकारा कडेन, आमचे चीफ मिनिस्टरा कडेन, यू पुट युअर ऑफिसर्स and see that all these festivals which are there in the state of Goa, फेस्तां आसूं, कितकेच भाशेची फेस्तां, तेजी भायर प्रोग्राम्स आहा, कार्निवालाचे आहा, शिगम्याचे आहा, बाकीचे आनी कितकेशेच आहा, हे सगळी प्रमोशन करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, ऑनरेबल
चीफ मिनिस्टर विकसित गोवा 2037 आणि प्रायम मिनिस्टराचे विकसित भारत 2047 हेचेर तेणे ब्लू प्रिंट आणि हेचेर लॉंग टर्म प्लॅनिंग हे करपाचे गव्हर्नरान सांगला. हे कित्याक सांगला तेणे? कित्याक तेणे आयकला आणि तेणे पळयला की प्रायम मिनिस्टराचे विजन कितें आहा तें, आणि हे विजन जर एकम्प्लिश करतले हो डबल इंजिन सरकार हो इम्पॉर्टंट आहा. आणि हे इम्पॉर्टंट आहा म्हणूनच म्हाका दिसता येता ते 2027 आमचो भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट फूल मेजॉरिटीन येवपाचे अशें म्हाका दिसता. आणि म्हाका दिसता आमचो जो मित्र जो आहा फुडल्यान तोय ना म्हणचो ना, आमचो बाप विजय तोय आसतलो आमच्याच वांगडा. स्पीकर सर, स्पीकर सर, ऑनरेबल गव्हर्नरान खुबशे वस्तू ह्या एड्रेसान उलयल्ले. हांव तितून खाली एकूच उलोवंक सोदता की रोड सेफ्टी आणि जो इन्सिडंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जालो पळय तो बर्ज फायर, रोड सेफ्टीचेर उलयतना गोवा रोड सेफ्टी पॉलिसी 2025 केल्ली आहा. ही इम्प्लिमेंटेशन सारकें जावपाची गरज आहा. हे इम्प्लिमेंटेशन स्टार्ट फ्रॉम द स्कूल, हायर सेकंडरी, कॉलेज, आमचे RTO, आमचे ट्रॅफिक सेल, प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसांनी. म्हाका दिसता गोंयान आमी गाडी चलयतना अशेंच हें घेता, काळजी घेयना. कोण आमी पळयता कितकेशेच चेडे तशी चेडवां असो फोन घालून चलयता. म्हणजे फोन आहा चालू आनी हो चलयता, एक हातीन फोन हो धरता हो चलयता. म्हणजे खुबशे भाशेचे वस्तू प्रॉब्लेम आहा. आणि गोवा इज रेटेड एज द हायेस्ट एक्सिडंट प्रोन स्टेट इन इंडिया. म्हणजे आमचे गोंयान जे एक्सिडंट जाता, जे आमची धाकटुली स्टेट आहा ते हायेस्ट आहा. हे आमी रिड्यूस कशें करतले? म्हाका दिसता गव्हर्नरान हे आमकां सांगलेले आहा. आणि हे 40 जे आमदार आहा आमी हेचेर आमी स्टडी करपाची गरज आहा. आमी मुख्यमंत्र्याक सांगपाची गरज आहा. आमी डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि SP ट्रॅफिक नॉर्थ, SP ट्रॅफिक साऊथ, बाकीचे स्कुलांनी हे सगळे म्हाका दिसता फुडें व्हरपाची गरज आहा. स्पीकर सर, गोवा जे ट्रान्सपोर्ट सेक्टर आहा हितून म्हजी बस स्कीम 2025 ही हेचेर उलयतना आमच्या ऑनरेबल गव्हर्नरान स्ट्रेस केल्लें आहा. पब्लीक ट्रान्सपोर्ट बरो जावचो गोंयान हे म्हाका दिसता सगळे जाण आमी 40 आमदार म्हणटा. कित्याक म्हणटा? कित्याक सगळेच जाण आपली 2 व्हिलर आणि 4 व्हिलर घेवन रोडार आहा. आमी रोड येदे व्हडले केले पूण रोड पावना. 25 मीटर रोड जो आता आमचो हायवे आहा 28 मीटर तो पावना आमकां. कित्याक पावना? कित्याक सगळेच जाण गाडी घेवन रोडार आहा आणि पब्लीक ट्रान्सपोर्ट आमचो खंय तरी ठप्प जाल्लो आहा. हेका रिवायव करपाची गरज आहा. त्या खातीर म्हजे बस स्कीम 2025 हो ऑनरेबल गव्हर्नरान आमकां सांगलेले आहा. स्पीकर सर, गोवा स्टेट कंपेन्सेशन फॉर रोड एक्सिडेंट विक्टिम्स हे जावंक पाना. कंपेन्सेशन केन्ना दिता? कोण मेल्या उपरांत. आमी वी हॅव टू सी दॅट द नंबर ऑफ एक्सिडेंट शूड रिड्यूस इन द स्टेट ऑफ गोवा. स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट अँड वी शुड इमिडिएटली वर्क ऑन दिस. स्पीकर सर, स्टार्टअप्स जे विलेज एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम जो लॉन्च केला हे म्हाका दिसता फुडें व्हरपाची गरज आहा. स्टेट वायड बाजार्स जे आमचे DRDAन प्लॅन केल्लो की बाजार नॉर्थ आणि साऊथ गोवा जावचो. आणि म्हाका दिसता हितून आमचो साऊथ गोवाचो लिडर विजय सरदेसाय तेची बायलूय खूब इंट्रस्ट घेता. जो वुमन एम्पावरमेंट जेन्ना आमी म्हणटा, नॉर्थाक आमचे कितकेशेच अशे महिला आहा जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे लिडर आहा ते रावल्या की वेन वी आर गोइंग टू गिव देम परमनंट बिग शेड्स अंडर वन रूफ, स्पेशली एट बस स्टँड्स, स्पेशली म्हापसा बस स्टँड, पेंजीम बस स्टँड, अशे खुबशे सुवातेर तेंकां आमी आउटलेट्स दिवपाची गरज आहा. सो दॅट ऑल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स come together, sell their products which they are making in the house, so they become स्वयंपूर्ण. जेन्ना आमचो चीफ मिनिस्टर म्हणटा स्वयंपूर्ण, म्हणजे स्वयंपूर्ण हिंगासून स्टार्ट जाता. स्पीकर सर, हांव आनी एक एक्सिडेंटाचेर उलयतना
फायर अँड इमर्जन्सी सर्विसाचेर उलोवंक सोदता की गोंयान जेन्ना हो फायर इन्सिडंट जालो तेन्ना आमचे सगळ्यांचे दोळे ओपन जाले आनी ऑनरेबल गव्हर्नरानूय एड्रेस करतना हेचेर उलयल्लो आहा आनी हेचेर उलयतना तेणे हे सांगलेलें आहा की I am also very sorry, this government is also this thing that 25 people's life was lost. And म्हाका दिसता खंय तरी आमी जे कितें required changes करून हाडपाक जाय. When conferences happen, when night clubs are operating, when big restaurants operate, when there are wedding halls which are air conditioned, हेचेर सगळ्याचेर म्हाका दिसता आमी काळजी घेवपाची गरज आहा आनी घेतना म्हाका दिसता की थरर इन्स्पेक्शन जे वस्तू थिंगा भितर घालपाक जाय स्पेशली एज फार एज फायर एक्सटिंग्विशर्स ऑल द रिक्वायर्ड फायर हायड्रंट्स हे सगळे वस्तू घातल्या उपरांतूच हे NOC दिवपाची गरज आहा. स्पीकर सर, आमचो गोवा वेर स्पोर्ट्सान आमी खूब फुडें गेल्ले आहा. कितकेशेच आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पोर्ट्साचो बांदलेलो आहा. आमचे चेस वर्ल्ड कप 2025 आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाले, बरे सक्सेसफूल जाले. हांव स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक आमचे चीफ मिनिस्टराक कॉंग्रॅच्युलेट करता कित्याक 70 to 80 कंट्रीज पार्टिसिपेट जाले. कितके बरे रिमार्क्स आमकां येयले. पूण आमकां दिसता इतलो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आमचे यूथ यंग बॉयज एंड गर्ल्स शूड ऑल्सो टेक एक्टीव इंटरेस्ट इन स्पोर्ट्स आनी आमचे जे स्पोर्ट्साचे जे डायरेक्टर्स आहा आनी ते कोचीस आहा दे शूड गिव देम गुड कोचिंग. हे ऑनरेबल आमच्या गव्हर्नरान हिंगासर एड्रेस केला. स्पीकर सर, स्वच्छ भारताचेर जेन्ना उलयतना ऑनरेबल गव्हर्नरान एड्रेस केला की स्वच्छ भारत जे आहा हे प्रायम मिनिस्टराचे विजन 2014 तेणे स्टार्ट केले. आमच्या गोंयान आमी 2012 सुरवात केल्ली आनी आमचो जो प्लांट बांदला नॉर्थ गोवाचो आनी साऊथ गोवाचो तेजे भायर आमी आनीक बरे बरे प्लांट बांदलेले आहा. वेदर इट इज मेडिकल वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट जो इन्सनरेशन टेक्नॉलॉजी आमी बांदलेली आहा. ह्यो सगळ्यो बरी कामां हांव केल्ली आहा. पूण खंय तरी जो आनीक 2 प्लांट येवपाक जाय आसले which would take care of the Salsette area and Murmugaon area, which would take care of Tiswadi, हे अजूनही येवंक ना. त्या खातीर आमचे प्लांट ओव्हरलोड जाल्या. आमचो कलांगूट प्लांट ओव्हरलोड जालो, तेजे भायर फुडें वचोन कुरचोरेचो प्लांट ओव्हरलोड जातलो. त्या खातीर सरकारान जाता तितले बेगीन हे दोनूय प्लांट बांदपाची गरज आहा. स्पीकर सर, ऑनरेबल गव्हर्नरान सांगला की whether it is waste from the beach or waste, household waste, whether it is dry and wet, should be collected, segregation should be done and collection should happen on daily basis. If you want to make Goa the cleanest state in India, like the other states are saying that we are the cleanest, amka jo tar cleanest jay jaल्यार we should start this from the school. हेचेर मूवमेंट चालू करचे पडटले, हेचेर एक मिशन चालू करचे पडटले आणि जे गव्हर्नर म्हणटा की गोवा कॅन बिकम द क्लीनेस्ट स्टेट इन इंडिया, इट कॅन बी अकम्प्लिश्ड. स्पीकर सर, आमच्या गव्हर्नरान सांगला की ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स जे आमचे गोंयान चालू आसले, इतली वर्सां चालू आसले, तेचेर इकॉनॉमी आमची गोंयची चलताली आणि हे टिकोवन दवरपा खातीर सरकार काम करता आणि सरकारान फुडें बसून काम करपाक जाय. ह्या लोकांक सांबाळूंक जाय. आय एम टॉकिंग अबाउट द फिशरमॅन जे आमचे गोंयचे आहा. स्पीकर सर, हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन रापोणकार आसूं, हे जाव मारपी आसूं, हे नेट घालून ते कितलेच भाशेचे एक्टिविटी आहा तेंच्यो त्यो करपाक तेंकां आमी आदार दिवपाची गरज आहा. खंय तरी आयज तेंकां मातशे त्रास जाल्ले आहा. तेंचे त्यो हाट्स आहा बिचार, तेंचे कडेन परमिशन ना आनी जेन्ना परमिशन ना तेन्ना कोण तरी हायकोर्टान वयता आनी इलिगल स्ट्रक्चर ऑन बीच म्हणटा. हे इतली वर्सां जाली आहा. गुगल इमेज दाखयता. हेचेर तोडको काडपाची गरज आहा आनी जाता तितले बेगीन गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आनी डिपार्टमेंट
of fisheries should work together and see that these huts are not removed, because if you remove these huts, traditional fisherman is displaced. म्हणजे तितून सगळे फिशरमॅनाचे बोट, तितून भितर ते जाव, तितून भितर त्यांची रापण, तितून भितर सगळे वस्तू त्यांच्यो घातलेल्यो आहा. आणि त्या खातीर वी हॅव टू प्रोटेक्ट द ट्रेडिशनल फिशरमॅन. वी हॅव टू सी दॅट all the other occupations which are related to traditional occupation, whether it is poder, आता आम्ही पळयल्ले आहा पोदेर कमी जायत गेल्ले आहा, तांकां आमी इन्सेंटीव कशें दितले, तांकां आमी हेल्प कशें करतले. तेजे भायर आनी कितकेशेच आमचे लोक आहा, रिक्षेकार आहा, धाकटो रिक्षेकार आहा, तो मोटरसायकल पायलट आहा, युनीक इन द स्टेट ऑफ गोवा आनी खंयसरूच ना व्हरले स्पीकर सर. हेंकां सगळ्यांक राखून आनी सांबाळून दवरपाची आयज आमकां गरज आहा. तेजेर आदी टॉडी टायपर आसले, टॉडी काडटाले आनी आमी खंय तरी ते हेका घालताले, म्हणजे पावाक घालताले. आयज टॉडी टायपर ना. आयज हे भुरगे कित्याक हे ऑक्युपेशन सोडलेले आहा? खंय तरी तांकां म्हाका दिसता आमचो आदाराची गरज आहा. आयज 40 आमदार आमचे हे सभागृहान आहा. आमी म्हाका दिसता खंय तरी तेंचे खातीर वेगवेगळ्यो स्किमी ज्यो आदी आसल्यो त्यो रिवायव करपाची गरज आहा. आनी स्पीकर सर, हे हांव फिशरमॅनाचेच उलयना, कितकेशेच अशे आमचे आदले ट्रेडिशनल कॉबलर्स आसले, कार्पेंटर्स आसले, आमचे गोंयचे कार्पेंटर आयज मेळना स्पीकर सर. त्या खातीर आयज ऑनरेबल गव्हर्नरान सांगला की ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स प्ले अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. इफ यू वॉन्ट टू कीप द कल्चर ऑफ गोवा, आमची जी संस्कृती म्हणटा आमी कल्चर म्हणटा, हो जो तर फुडें व्हरतलो आनी आदले गोंय अजुनूय आमी सांबाळून दवरला ते फुडें व्हरतले आनी जनरेशन नेक्स्टाक दितले. जनरेशन नेक्स्ट शूड नो वॉट इज द मिनींग ऑफ कॉबलर, वॉट इज द मिनींग ऑफ कार्पेंटर. नाजाल्यार तांकां रेडीमेडूच हे बेंच आनी चेअर रेडीमेडूच दिसतले. आदी ते येवन मेक टू ऑर्डर करता पळय, ते फॅक्टरीन वचपाची गरज ना. आमचे ट्रेडिशनल ऑक्युपंट्स हे आसले जे आदीसून स्टार्ट केल्ले, तांकां हे काम दिवपाची गरज आहा. आमचे पॉटर नाच जाले. म्हाका उगडास येता, आदी आमी ते पॉटरीचे सामान हाडून विकताले, कळे करताले, ते पासून आमी धाकटुली फॅक्टरी घातलेली आमच्या घरा. की आयज पूण पॉटर जे आसले, म्हापशा आसले आनी खंय आसले, ते आयज ना जाल्ले. आनी तेंची भुरगीं अजुनूय पासून आहा आनी ती म्हणटा आमकां खंय तरी इन्सेंटीव जाय, आमकां खंय तरी सपोर्ट जाय. आनी हे आमी कशे फुडें व्हरतले स्पीकर सर, हेचेरूय आमकां चिंतपाची गरज आहा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर वील 100% वर्क आउट मॉडेलिटी स्किम्स फॉर सच टायप ऑफ पीपल. स्पीकर सर, कितलेशेच आनीक हेचेर उलोवपाची गरज आहा. म्हाका दिसता विजय रावला उलोवपाक म्हाज्या उपरांत. आनीक एकूच लास्ट उलयता आनी मागीर सोंपयता. मायक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइज स्कीम जी आमी प्रायम मिनिस्टरांचे विजन हे. आमच्या गोंयान कितल्योश्योच इंडस्ट्री आहा आनी ह्यो इंडस्ट्री खंय तरी जेवण जें आहा ते कोण तरी भायलो मनीस येता आनी रांदून दिता तांकां. गोंया भायलो मनीस येता आनी हिंगासर जे लोक रावता तांकां रांदून दिता. जे कोण फ्लायटान जेवण दिवपाक जाय, ट्रेनीन गोंयांसून जेवण दिवपाक जाय, ते दुसरे स्टेटीचे डोब्यांनी घालून हिंगा पावता. आमचे गोंयान इतले बरे रुचीचे जेवण करता स्पीकर सर. त्या खातीर मायक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्राइजीस हे आमी प्रत्येक विलेजीन चालू करपाची गरज आहा, प्रत्येक तालुक्यान चालू करपाची गरज आहा. खंय इंडस्ट्रियल एस्टेट आहा तेजेर गव्हर्नमेंटान कंपल्सरी हे लावपाक जाय की हे कॅन्टीन हे इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आमचे गोंयकाराचे चलतले. तांकां कितें ब्रेकफास्ट लंच वा डिनर कितें लागता, जे कोण डबल शिफ्टान आहा तांकां आमचे गोंयकार व्हरून दितले. हे जर तर आमी काळजी घेत जाल्यार आमचे कितकेशेच भुरगे जे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा ते खंय तरी एम्प्लॉयमेंटान येतले. स्पीकर सर, दिस इज व्हेरी गुड एंड ऑनरेबल गव्हर्नर हेज स्ट्रेस्ड ऑन दीस. स्पीकर सर, हे जर तर आमी फुडें व्हरत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी बरे आमकां दीस पळोवंक मेळटले. आमचे भुरगीं खंय तरी आमकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तांकां मेळटले. आनी आमचे जे अनएम्प्लॉयमेंट चेर कोण आयज आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन अनएम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतालो की हेचेर डिस्कशन जाय, हेचेर आनी कितें तरी हे आसलें तेचें कॉलिंग अटेन्शन. अनएम्प्लॉयमेंट जर तर आमी काबार करतले जाल्यार गोंयकारान, आमच्या ओन गोंयकारान एक रिस्क घेवपाची गरज आहा. रिस्क कसली? आयदर यू वर्क ऑर यू डू युअर बिझनस. बिझनस खूब आहा गोंयांत, पूण खंय तरी आमचो गोंयकार सुशेगाद जाल्लो आहा. ही डजंट वॉन्ट टू वर्क व्हेरी हार्ड, ही डजंट वॉन्ट टू टेक अ रिस्क. जर तर रिस्क घेयना जाल्यार तूं वयर सरोंक शकना स्पीकर सर. त्या खातीर ह्याच माध्यमांसून जो आमचो ऑनरेबल गव्हर्नर म्हणटा दॅट यू शूड डू बिझनस
you should bring reforms which is required to transform your own self or your state or your village. हे जर तर जातलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी रिस्क घेवपाची गरज आसा. आमचे इंडस्ट्रियल एस्टेटाचेर तो उलयतना तेणें खुबशें सांगलेलें की गव्हर्मेंट इज सपोर्टिंग बट खंय तरी आमी तेतून म्हाका दिसता फुडाकार घेवपाची गरज आसा. लास्ट उलयतना हांव एग्रीकल्चराचेर उलयता. ऑनरेबल गव्हर्नर हॅज स्ट्रेस्ड लॉट ऑफ थिंग्स ऑन एग्रीकल्चर सबसिडी ही तिंगा आनी म्हाका दिसता खंय तरी आमी जेन्ना एग्रीकल्चराचेर उलयता तेन्ना आमी एग्रीकल्चराचेर जो तर आमी गोवा स्टेट अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 जो तर ही आमी फॉलो करतले. अमृतकाल जो तर आमी पळोवंक सोदता जाल्यार आमचे युथाक चेड्याक तशें चेडवाक शेतान कशें आमी धाडटले. हाव वी कॅन शो देम दॅट दे कॅन अर्न 35 to 40,000 a month, 50,000 plus per month. If their field is big, they can earn 3-4 lakhs rupees a month. जो तर ते व्हेजिटेबल्स हिंगा ग्रो करतले जाल्यार तेंकां आमी मार्केट खंय दितले, तेंचे सेलिंग पॉयंट खंय आसतलो, हे सगळें म्हाका दिसता आमकां सांगपाची गरज आसा स्पीकर सर. आनी हे फुडें व्हरतना म्हाका दिसता डेडिकेटेड ऑफिसर्स ऑफ द गव्हर्मेंट म्हणजे आमचे जे गव्हर्मेंट आहा डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर आहा तेजे अंडर जितके ऑफिसर्स आहा सगळे तालुका वायज दे वील हॅव टू गो बॅक टू द फिल्ड्स. म्हणजे आमचे भुरग्यांक शेतान व्हरपाक तेणी फुडाकार घेवचो पडटलो. पंचायतींनी मेंबरांनी सरपंचांनी जिल्हा पंचायतींनी आमदारांनी तांकां फुडें काड व्हरोन दाखोवचें पडटलें की हे तूं कॅबेज हिंगा लावंक शकता, तूं हिंगा कॉलीफ्लावर लावंक शकता, तूं हिंगा टोमॅटोज लावंक शकता, जी आमी मार्केटांतली भायली गोंयची हाडटा ती आमी हिंगा करूंक शकता. आमचे कॅज्यू प्लांटेशन वाडोवंक शकता, आमी पेडी वाडोवंक शकता. स्पीकर सर म्हाका दिसता कितलेशेच वस्तू जे आमी फार्मर जे आमी गोंयचे आदी म्हणटाले आमी शेतकार आमचो बॅकबोन एग्रीकल्चर आसलो तो आयज खंय गेल्लो आहा. आयज आमचे भुरगे शेतान कित्याक वचना स्पीकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आमी भितर चर्चा करपाची गरज आहा. आमच्या भुरग्यांक कशें शेतान धाडटले, हाव वी कॅन इन्सेंटिवायज, हाव वी कॅन जे मॉडर्न फार्मिंग येयल्ले आहा जे मॅकनायज फार्मिंग येयल्ले आहा ते आमी कशें हाडून तांकां दितले. म्हाका दिसता Vijay will agree with me that our boys and girls are not ready to go in the fields. How are we going to give them this incentive? How we can give them a project report that they can make lot of money in fields? Speaker sir, last उलयतना हांव एनिमल हजबंड्रीचेर जो आमच्या गव्हर्नरान उलयल्ले आहा की एनिमल हजबंड्री हेचेर आमी भार दिवपाची गरज आहा. आनी एनिमल हजबंड्रीचेर भार दितना कितकेशेच वस्तू ऑनरेबल गव्हर्नर उलयला आनी जेन्ना तो उलयला तेणे सांगला की वॉट एवर स्टेट गव्हर्नमेंट इज गिविंग म्हणजे वेदर दे आर दीस हॉस्पिटल्स वीच आर बींग आर देर पूण तितून म्हाका दिसता खुबश्यो चेंजीस करपाची गरज आहा. चेंजीस करतना जे भितर कितें लागता वेदर काव meets with an accident, a dog or a cat, आमी तांकां घेवन वयता, आमचे लोकल तांकां घेवन वयता, पूण खंय तरी तांकां तितली जी सेवा मेळोंक जाय तांकां ते भितर जे ऑपरेशन आसूं तांकां भितर ते मातसो मायनर फ्रॅक्चर आसूं आनी कितें आसूं हे सगळे जर तर करतलो जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी वी वील हॅव टू वर्क एक्स्ट्रा मायल. गोवा स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंट स्कीम ही मॉडिफायड 2013 ही जी केल्ली आहा तितून म्हाका दिसता आनीक आमी तालुका वायज इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आहा. आनी तालुका वायज जेन्ना हांव इम्प्रुवमेंट म्हणटा की स्ट्रे कॅटलांक जे रोडार आहा तांकां काडून आमी एके कडेन कशें व्हरतले. जे मया आहा आमचो बाब बिचोलचो आमदार सांगतलो तो कितलेच फावटी गेला, हांवूय आदीसून वयता थिंगा, बरें काम करता ते. कितकेशी एक 7-8 हजार आतां जाली थिंगा गोरवां. एटलिस्ट रोडा वयली काडून थिंगा येयल्या, थिंगासून ते दूध काडून विकता, सगळे भाशेचे करता. अशें हाव वी कॅन आयडेंटिफाय प्लेसीस तालुका वायज सो दॅट वी कॅन रिमूव ऑल दीस काव्स अँड काफ्स विच आर ऑन द रोड. म्हापसान कितके आहा, पोर्रान आमचे आहले आमी 800 सुमार दिले, आनीकूय उरल्या. शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आहा, सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी रोडांचेर सगळे काव्स आहा आनी एवरी डे तांकां एक्सिडंट जाता. एक्सिडंट जाले काय म्हाका दिसता खंय तरी आमकांय दुख्ख लागता आनी तांकां खंय तरी आमी अन्याय करता तेंचेर. आनी त्या खातीर हेंकां आमी कशें रोडा वयले काडून बऱ्या जाग्यार व्हरतले हे म्हाका दिसता आमी चिंतपाची गरज आहा. तितून अपग्रेडेशन ऑफ दीस स्मॉल
of these hospitals which are meant for animals हेचेरूय चिंतपाची गरज आहा. स्किमी सगल्यो भाशेन आहा, न्यू बॉर्न काफ्स आनी कितें आहा सगळें, बट खंय तरी आमी मातशें व्हेटेनरी हॉस्पिटल म्हणटकच आमी मातशें फाटीं उरलेले आहा. तें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान चालीक लावपाक जाय. स्पीकर सर, आनीक उलयना हांव, विजय रागार जातलो. थँक्यू स्पीकर सर. Vijay Sardesai. Speaker sir, whilst replying to the governor's address and just speaking after my friend Michael Lombo, who is actually the leader of opposition in the ruling party. So, दुसऱ्या बीजेपीच्या आमदारा भशेन ताणें प्रशंसा केली ना, ताणें सारक्यो चुक्यो काडल्या आनी हाजेर चिंतपाक जाय म्हणून सांगलां. चिंतपाक जाय म्हणल्यार तुमी फेल जाले कशें ते ताणें सारको आढावो दिला. हांवें आतां पॉयंट्स नोट डावन केले, हांव ते मागीर एक एक करून काडटा. स्पीकर सर, पूण इतलो मायकलूच जर असो इतलें उलयता जाल्यार आमी आनी कितलें उलोवप हो म्हाका प्रश्न पडटा. आनी ताजे खातीर इतलो कडू उलोवचें पडटलें हें चिंतून पयलींच मातसो मोवाळ बरे भशेन स्टार्ट करता. पयलें म्हाका सरकाराचें अभिनंदन करूंक जाय की हे असेंब्ली सेशन बरें बेगीन घेतलें. नवे वर्साक नॉर्मली एंड ऑफ द कितें तें जानेवारी नाल्यार बिगिनींग ऑफ फेब्रुवारी, गेल्या वर्सा फेब्रुवारीन जाल्लें. सो तें तांणी बेगीन घेतलें. हें बेगीन कित्याक घेतलें? सत्य अशें आसा की वर्स जेन्ना सोंपलें तेन्ना अश्यो घडणुको जाल्यो की जें कितें जालें तातूंत नवे वर्साचो मूड सेट जालो. आनी खूब गोंयकारांक ह्या नवे वर्साचें रिजोल्युशन अशें आशिल्लें की आमकां विकसीत गोंय नाका, आमकां स्वयंपूर्ण गोंय नाका, आमकां आत्मनिर्भर गोंय नाका, आमकां वी जस्ट वॉन्ट वन सिंपल थिंग टू मेक गोवा अगेन. सो गोंय आनी गोंय उरूंक ना. आनी हें गोंय आमी आशिल्लें तें गोंय परतें करुया. जे मायकल म्हणटा ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट, शीतकडी, शेतकार काबार, हें सगळें इज अबाउट द पोन्ने गोंय. तें गोंयच आमी परतें गोंय करुया हें लोकांनी संकल्प केलो, नव्या वर्साचें रिजोल्युशन घेतलें. स्पीकर सर, गोंयांत कितें जालां आतां गोंयांत पळोवया. एक कॉन्ट्राक्ट आसता गव्हर्मेंट आनीक आमचो नागरीक, हाजे भितर एक कॉन्ट्राक्ट आसता. आनी हो कॉन्ट्राक्ट ब्रीच जाला. लोकांनी आपलें उतर राखलें. तांणी टॅक्स फारीक केले, तांणी फी फारीक केल्यो, सरकारान ह्यो वर्साचे वर्सां वाडयत रावले. पूण लोकांनी कायदो पाळ्ळो, इन्स्टिट्युशनांक ट्रस्ट केले, सरकार उतराक नेगार केले. सुरक्षा म्हणटा ती कॉम्प्रोमायज जाली, सुरक्षे बरोबर तडजोड केली. फेअरनेस म्हणटा तें अबॅन्डन जालें. लॉ म्हणटा तो फक्त सिलेक्टिव्ह एप्लिकेशन जातालें. स्पीकर सर, एक सिद्ध जालें की द सिस्टम इज नो लॉंगर ब्रोकन इन रॅन्डम वेज. इट इज ब्रोकन इन वन डायरेक्शन and it always favors the powerful, the wealthy and the well connected. This is what is birch. मायकल लोबोन त्या दिसा खूब रातचो त्रास घेतला. ताणें खूब मरणां पळयलीं. लाशिल्ले लोक तांकां काडले. तांची परिस्थिती बिकट परिस्थिती. A person can get nightmares for continuous days. But this nightmare is because of the corruption, the Hafta Raj that your government is known for. Speaker sir, खूब लोकांक खूब वेळ हें कळूंक नाशिल्लें की कितलो हो रॉट कितलो भितर गेला तो. पूण हे नवे घडणुकीन द व्हील हॅज मूव्ड अवे. आज लोकांक एक सारको सिनिस्टर पॅटर्न दिसता. कितें पॅटर्न? इल्लिगल बिल्डिंग्स, unsafe establishments, deadly infrastructure, land misuse, total collapse of enforcement. Speaker sir, these are not isolated lapses. They are part of a single design. आणि डिझायन कितें आनी घातक आनी भंय दिसपाची वस्त कितें की जंय अशे डिझास्टर जाले थंय पचून तुमच्या गव्हर्नराच्या एड्रेसान तो म्हणटा जिल्हा परिशद इलेक्शन बरें जालें.
थंय इतले लोक मरून पचून बीजेपी जिखली. हें कितें कितें हाचेर वॉट डज इट शो स्पीकर सर? सी वी हॅव बिकम नॅशनल ऑर इंटरनॅशनल एम्बेरेसमेंट. म्हणल्यार आंतरराष्ट्रीय लज हाचो सिंबॉल जाल्लें हा गोंय. कोण रे तो अर्नाब गोस्वामी म्हणटा तो रिपब्लीक टीव्ही, जो इतलो आड्ड्यो मारून बीजेपीचे हड्डे फुडल्यार ताका हनुमान भितर बीजेपी कमळ दिसपी जर्नलिस्टान म्हाका 3 दीस कंटिन्युअस प्रायम टायमार घेतलो. कितें म्हळ्यार वॉट इज हॅपनिंग इन गोवा हे तो म्हणटा. स्पीकर सर आतां कितें म्हणपाचें? वॉट इज द मेसेज वी आर सेंडिंग? आर पीपल पावरलेस? डज फेलियर ऑफ गव्हर्नन्स नॉट हॅव कॉन्सिक्वेन्सीस? स्पीकर सर आमकां दिसता इलेक्शन म्हणटा एकूच जागो जंय लोकशाही तुका पनिश करूंक शकता. जो सरकार आसा तो चुकता ताका अकाउंटेबल धरपाक लोक तुका थंय पनिश करूंक शकता. पूण म्हाका लोक विचारतात आरपोरानूय बी लोकांनी बीजेपीक कशी मतां मारली? आतां कितें केलें? कित्या खातीर पडटात अशी? हाजो अर्थ कितें? ना एक मिनिट हाजो अर्थ लोकशाही कॉलेप्स जाल्या गोंयांत? लोकशाही म्हणटी ना? काय 25 लोक मेले म्हणून तुमचे आतां जय जयकार करुया आमी वालोर म्हणून? तुवें तें मुद्दाम इलेक्शन हारप तरी आशिल्लें दाखोवपाक की लोकशाय आसा म्हणून. स्पीकर सर म्हाका थोडो कितें तरी हांगा उबो रावला म्हणून एक विश्वास आसा. विश्वास कितें की आमचो गोंयचो समाज असो की वी डोंट नॉट केअर वेन पीपल डाय. वी आर सेन्सिटीव बट वी आर ट्रॅप्ड. आमी गोंयकार म्हणटा ते शिरकल्यात. कित्यान शिरकल्यात? गरिबेन शिरकले आसत, भंयान शिरकले आसत, इनसिक्युरिटीन शिरकले आसत, और मे बी स्मॉल फेवर्स कॉन्ट्रॅक्ट जॉब मेळटलो 1 वर्सान तुमी आसा तातूंत मायकल मंत्री जातलो कितें. ताजे ह्याच कारणा खातीर हांव आतां हें उलयतां आनी हें तिकट उलोवचें पडटा. स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान आतां म्हणलां की आपूण जिल्लाक पावर दितलो. हांवें हें काँग्रेसी बरोबरचें कितें एलायन्स बारीकशें केल्लें तेन्ना थंय सांगिल्लें की आमचें कितेंय जर बरें जाता जाल्यार RDA डिजॉल्व करून RDAच्यो पावर आमी जिल्लाक दितले. तीच वस्त आतां मायकल लोबोन म्हणल्या म्हणून ताका हांव म्हणटा LOP इन द रुलींग पार्टी. सारकें आमचें विजन ताणें फुडें व्हेल्लें आहा. स्पीकर सर राव रे काबराल सुशेगाद तूं खातालो उलोड. मागीर स्पीकर सर जेन्ना अशें दिसता की बाबा हें जालां कितें काय म्हणून तेन्ना तो म्हणटा की आमी हें VBG रामजी म्हळ्यार मनरेगा ते जी रामजी म्हणपाकूच विसरलो तूं अजून सारको भितर पावूंक ना थंय. आनी तूं लोकांक आनी आपोवन सरकार फूल जातलो बितलो म्हणनाका. तूं अजून सारको थंय तूंय विस्कळीत आहा. आनी ताजे खातीर तुवें म्हणलां की RDAच्या हातान ही स्कीम दिवची आनी तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळचो. तांणी थंय गांधीचें नांव काडलां. स्कीम तीच ओल्ड वायन इन न्यू बॉटल ती. पुणून स्पीकर सर ताजे खातीर म्हाका दिसता की मुखेलमंत्र्यान एक अनाउन्समेंट केलो जिल्लाक की आपूण तांकां फार्मिंगान इन्सेंटीव दितलो. आनी हांव आय वेलकम हीज अनाउन्समेंट. पूण हांव ताची काकूट करता. ताजो प्रॉब्लेम कितें आहा? जिल्लाक पावर कोणें दिवपाच्यो? मोविनान दिवपाच्यो. मोविन हॅज बीन ऑन रिकॉर्ड हियर कानी आनी पावर दिवपाकूय मेळना म्हणटा निवडून ताका खुट्याचें माकड करपाचें म्हणून कांयच ना म्हणून ताणें सांगिल्लें आहा ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. दुसरो आहा तो टावन प्लॅनिंग चीफ मिनिस्टर ऑफ टावन प्लॅनिंग. तो कसो प्लॅनिंग करपाक ताका दिना 100% दिना. सो मुखेलमंत्र्या कडेन उरता कितें? आतां उरला एग्रीकल्चर कशें तरी उरला तें तातूंतले तो म्हणटा चल आमी तुका कम्युनिटी फार्मींग करपाक दिता म्हणून. आनी कम्युनिटी फार्मींग करपाक गरजेचें कित्याक 1300 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन पडंग आहा आनी ही जमीन हाडप ग्रीन करप हें गरजेचेंच. हातूनच ते विकसीत कितें जावंक शकता. आनी ताणें वर्सान 10 वर्सां दवरल्या 2037 म्हळ्यार हे 2 वर्सान कांय जायना जाल्यार कोता येता ते फुडें दवरपाचें टार्गेट फुडें दवरला रे पयस. मोदीन 47 दवरला म्हळ्यार तो ताका 75 रिटायर ते उलोवच ताका पडटा तो 47 मेरेन आपल्याक काम आहा.
स्पीकर सर, आता ताजे खातीर गोंयकार आतां चिंतपाक लागल्या की जो सरकार एक्चुअली 73rd कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंटान पावर आहा ती जिल्ल्याक दिना, लँड टाउन प्लॅनिंग करूंक दिना, तो आता कसो गोंयची शेतां राखतलो जेन्ना तीच शेतां तूं कन्वर्ट करता? हो प्रश्न पडटा लोकांक. ताजे खातीर लोक कितें म्हणटात की बाबा आमकां आनी ते डेव्हलपमेंट बंद कर बी ते काय म्हणनात, ते हेच म्हणटात की मेक गोवा गोवा अगेन. तूं बरें हें चिंत, 10 रातचे आज म्हण, यू वील ऑल्सो स्टार्ट बिलिव्हिंग इन दीस. अँड दीस इज द रेझोल्युशन ऑफ मोस्ट ऑफ द गोवन्स. They don't want all this Vikasit, Swayambhurna, Atmanirbhar. It's too big. It's too complicated. Make it simple. Make Goa Goa again. कोंकणीचो मूळ पुरुष शेणै गोंय बाब म्हण आशिल्लो. ताणें म्हणिल्लें गोंय म्हणटा तें धरती वयलें स्वर्ग म्हणून. ह्या सरकारची भुमिका पळयल्यार ते गोंयाक नरक करपाक फुडें सरल्यात अशें क्लियर कट सिद्ध जाता. स्पीकर सर, ताजे खातीर एक सादी फ्रेज लोकांनी घेतल्या. ती फ्रेज म्हणटी कितें? इनफ इज इनफ. चड जालें म्हणटा आतां. हें आतां सर्वसामान्य मनशाचें जो उपगेला सारको ही इज एक्झॉस्टेड, ताजे मनान हें येता की आनी समाज हें म्हणपाक लागला की आनी जायना म्हण, सोसूंक जायना. सायलन्स इज नॉट पॉसिबल. ओ फॉर्मर जस्टीस फेर्दीन रिबेल म्हणटा तो रिटायरमेंटांतल्यान भायर सरला आनी इज ट्रायंग टू चॅम्पियन अ पब्लीक कॉज. आतां हू इज ही? इज अ एक्स जज हू हॅज स्पेंट अ लायफ टायम within the system. He is part of the system. Now he is getting compelled to step forward. And that reveals to us something very profound. What is it? That the situation has gone beyond politics and entered a realm of conscience. मिसाक वता पळय आयतारा, तेन्ना एक बरो जो कोण शर्माव दिवपी आसता तो खरोच जेन्ना सारको भितर येवन तेन्ना तूं यू गेट इमर्स्ड इन इट. That time you don't think politics about him. You start, it reaches conscience. Speaker sir, ह्या enough is enough जो support मेळटा is not about one individual. एक समाज म्हणटा enough is enough. Speaker sir, समाज जेन्ना ह्या लेवलाचेर पावता आनी म्हणटा enough is enough, आता अती जाला म्हणून गोंयची केल्या तुम्ही माती. गोंयाक लागल्या भाजपा नावाची 7.5 अशें सारकें लोक म्हणपाक लागिल्ले आहा. एक चुके खातीर न्ही तें, एक बर्च्या खातीर न्ही तें, एक इन्सिडेंटा खातीर न्ही तें, एका मागीर एक जायत आहा. आनी ताजे खातीर द स्टेट इज बींग हॉलोड आउट. देर इज लॉस ऑफ वॉटर, देर इज लॉस ऑफ सेफ्टी, देर इज लॉस ऑफ लँड, there is loss of jobs, there is loss of clean air, there is loss of trust. These are not abstract grievances. अशें वयल्या वयर काडून हांव कितें भाशण दिवपाक हांगा येवंक ना. These are realities across Goa. ताजे खातीर हांव जनरॅलिटीज उलोवंक सोदना, हाफ ट्रूथ उलोवंक सोदना. स्पीकर सर, 16 तारखेक आमी ओपिनियन पोल सेलिब्रेट करतात. मायकल लोबो म्हजे बरोबर आशिल्लो खूब वर्सां पयलीं, जेन्ना सरकारी पावंड्यार आमी हे ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान सेलिब्रेट केल्ले. ताजे मागीर हांगा नवे जे आमदार आयले तेणी डिमांड केले की ओपिनियन पोल सेलिब्रेट करचो म्हणून, आनी मुखेलमंत्र्यान सांगलें आमी करता म्हणून. ह्या वर्साच्या ओपिनियन पोलाक असेंब्ली आहा आनी प्रायवेट मेंबर डे आहा, पूण तूं कांय सेलिब्रेट आनी करूंक मेळचो ना. तूं रातचो 12 सोंपपाचो आहा. हाजेरूच कळटा तुमकां अस्मितायेचें कितलें पडलां तें. आनी मायकल कितें म्हणटा, मायक्रो फूड प्रोसेसिंग एंटरप्रायझीस. शीतकडी आमकां जाय, शीतकडी आमकां नाका श्रीखंड पुरी म्हणून हो स्लोगन आशिल्लो. तोच स्लोगन तो तूं उलोवंक सोदता तो. पूण तें अशें जालां म्हणून 16 तारीख धरून 16 तुमच्यो wounds that have been inflicted by your government हे हांव आतां पॉयंट आउट करता. स्पीकर सर, पयलें म्हणटा तें एक तुमकां ओगीच सांगूंक सोदतालो हांव. म्हजो मामा आशिल्लो रविंद्र केळेकार म्हणून, आनी ताचो एक असो गुरू आशिल्लो काका साहेब कालेलकार म्हणून, महात्मा गांधीचो ज्येश्ठ अनुयायी.
ताणे गोंयाक म्हणिल्लें की देवभूमी म्हणून, पूण सरकाराच्यो सद्याच्यो धोरणां जर पळयल्यो जाल्यार गोंय दानव भूमी करपाक मुखार तुमी सरल्या हें दिश्टी पडटा. पयलें म्हादय, गोंयची जीवनदायिनी म्हणटा ती, लायफ लायन इज अंडर अटॅक. कर्नाटकान ऑलरेडी डायवर्जन केल्लें आहा कळसा आनी बंदुराक. गोंय कितें करता? पेपर्स फायल करता. 1 वर्स वेस्ट जालां आनी आतां गोंय प्रवाहा कडेन आनी 1 म्हयनो मागता रिप्लाय सबमीट करपाक. इतलें की हांव ते कसले ती कमिटीन आशिल्लो, हांवें म्हणलें म्हाका काळ मातसो तातूंतलो, कित्याक ब्लड प्रेशर उगीच वाडटा गुळी घेवन बसून. स्पीकर सर, 1 वर्स वेस्ट केलें. टायगर रिझर्व तुमी नोटिफिकेशन म्हळ्यार लिगल शिल्ड म्हादयक दिवंक सोदना. रिजल्ट कितें? महाराष्ट्र कर्नाटका बिल्ड्स, गोवा प्रोक्रॅस्टिनेट्स. मुख्यमंत्री म्हणटा म्हादय आपली आवय, आवयची काळजी घेवप ही पुताची जबाबदारी, पूण मुख्यमंत्री आवयकूच प्रोटेक्शन दिवंक शकना. आनीक म्हादयच्या बाबतींत गोंयाक खरेंच भिवपाची गरज आसा, हे क्लियर कट सिद्ध जाल्लें आहा स्पीकर सर. आतां या आमी बर्च आनी लहराईचेर. हफ्ता राज किल्ड पीपल. स्पीकर सर, 25 लोक आडपळ्या मेले. एक इल्लीगल क्लब चलतालो विथ मल्टिपल क्लियरन्सीस मिसिंग. तुम्ही सिस्टम फिक्स करच्या जाग्यार सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक स्केपगोट केलो. फायर, टीसीपी, एक्सायज, पोल्युशन, इलेक्ट्रिसिटी अकाउंटेबिलिटी ना. हफ्ता राज म्हणल्यार लायसन्स टू किल. लहराईन 7 लोक मेले, 60 लोक इंजर्ड जाले. कितें जालें? फॅक्ट फायंडींग कमिटी जाली. जालें कितें? 2 ऑफिसर ट्रान्सफर जाले. बर्चान कितें जालें? बर्चान जालें सिलिंगां. कितें जालें मायकल? सिलिंग केली, सिलिंग केली आनी डिसिलिंग केली. कोणाक सिलिंग केली? हांव सांगता ती नांवां पळय. DIAZ, डियाज म्हळ्यार पूल क्लब, क्लारा बीच हेवन, सालूद, राईट गोवा, डायनेमो, हॅमर्स मॅक्रिना, क्लब रुस्की. हांगा आनी खंय सगळ्यो बायलोच आसता आनी तुका सगळें मेळटा, सगळो अरेंजमेंट तुजो जाता. खंयच वचपाचें गरज ना, गोंयानूच जाता. हें तुमच्या सरकाराचें हे क्लब केन्ना बर्च जाले 22 तारखेक सील केले, 24 तारखेक उगडे केले. स्पीकर सर, 9वें वर्स जालें, बरी पार्टी बिर्टी जाल्यो. 9व्या वर्साचे मागीर परते सील केले. आतां असेंब्ली आयल्या, फाल्यां इन्व्हेस्टिगेशन केलें ते सील्ड आहा. विजय कितें ओके उलयता? नांवां घेतल्या हांवें क्लबाची, कोण इन्वॉल्व आहा तो सांगता. हे रेव्हेन्यू मंत्र्याचे एक हे आशिल्ले कोण स्टाफ, ते सगळे करताले गोड बंगाल. ताजे बरोबर एक डेप्युटी कलेक्टर आशिल्लो, व्हडलो एक कवी त्या नांवाचो, रोहनदा वळखतलो. तोच मनीस बर्चान इन्वॉल्ड आहा, तोच मनीस हे सिलिंग आनी अनसिलिंग करपाक इन्वॉल्ड आहा. नांवां घेवंक नाका म्हाका, पूण उगीच केन्ना केन्ना कवियांची बसून कबीर बिबीर म्हणून याद येता. जाय जाल्यार फुडें उलोवंक जाता. स्पीकर सर, सो एक हें जालें हफ्ता राज. अकाउंटेबिलिटी ना. आदल्या काळार एक म्हणणें आशिल्लें, पैसा फेको तमाशा देखो. गोंय सरकारान हें म्हणणें तुमकां सामकें आवडलां आनी तुमी फक्त तें मातशें चेंज केलां. तुमी म्हणल्यार कितें? पैसा फेको, इल्लीगल लायसन्स ले लो. कितें मेळटा? पैसा फेको कसलें लायसन्स मेळटा? शॉर्ट पॅनाचेर तुज्यान क्लब करूं येता. आनी तो म्हणलो पळय हांव गेलो जीत, ताजे आहा खंय थंय थंय आहा खंय सारकी. आनी सारको बीजेपीचो स्टॅम्प आशिल्लो क्लब आहा खंय. आनी मनीस लिडर आहलो ताणेंच केला खंय क्लब. आनी कितें बाबा सांगतलो? स्पीकर सर, करप्शन म्हणटा सगळ्या कडेन आहा. इल्लीगल कन्वर्जनां, CRZ व्हायलेशनां, इल्लीगल क्लब, इल्लीगल चॅक्स, सगळें लाच घेवन चलता. करप्शन म्हणटा तें नॉर्मलायज जालां एट ऑल लेवल्स ऑफ गव्हर्मेंट. Promotions, extension are based on who gives the highest kickbacks to ministers. State loses tax. Insiders make fortunes. भाजपाच्या सरकारान भ्रष्टाचाराक झाला शिष्टाचार. भाजपाचे सरकार गोंयकारांक भ्रष्टाचारान भाजपाचें काम
बरें करता. लोकांक अंत्योदय, स्वावलंबी गोंय सारखी उतरांची हायस दाखोवन भुलयता. पूण आतां गोंयकार सादूर जाता. एकाच आवाजान तो म्हणटा इनफ इज इनफ. स्पीकर सर, हे हफ्ता राजन गोवा रायट ऑफ सिटीजन्स टू टायम बाउंड डिलिव्हरी ऑफ सर्विसेस ऍक्ट 2013 आम्ही तेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्ले आनी तुमी काब्राल मायकल लोबो सामके म्हणटाले आतां टायमार सगळें मेळटलें. ब्रायब म्हणटा ती काबार जातली. 2013 12 वर्सां जाली. स्पीकर सर, हे हो ऍक्ट मेलो. नथिंग इज मुव्हिंग विदाउट ब्रायब्स. फायल्स, लायसन्सीस, क्लिअरन्सीस, कायदो फक्त पेपराचेर आहा. फक्त इफेक्टिव्ह टायम बाउंड डिलिव्हरी खंय आहा की बीडीओ लायसन्स दिता, पंचायत दिन जाल्या बिल्डराक. टायम बाउंड डिलिव्हरी म्हणटा ती फक्त बिल्डराक फायद्याची आहा आनी कोणाक ना. आनी कोणाकूच मेळना. सनद मेळटा, कितें मेळटा सांग म्हाका. स्पीकर सर, आता मायकलान गार्बेजीचे सांगले, काब्रालांनी सांगले, आपल्यान बरी चलयता, आपल्यान सगळी गार्बेज एक्सेप्ट केल्या. बट रिकॉर्ड असो आहा की 1200 टन वेस्ट डेली is just dumped, not processed. This is by a global watchdog. Speaker sir, गोंयच्यो beaches, I'll show you the figures. No, तुझे ना रे, गोंय म्हणटा हांव, टोटल गोंय. गोंयच्यो beaches, मायकल लोबोन न्यू इयराक सांगल्यो की आर appearing in the dirty beaches list. आनी भाशण कितें दिलें की क्लीनस्ट स्टेट इन इंडिया गव्हर्नरान म्हणला. कशें जातलें? विथ डर्टी बीचीस हाव वील हॅव क्लीन स्टेट? तुमचे भितर सारकें ना. म्हाका आनी इन्विटेशन दिता. स्पीकर सर, स्क्रॅप यार्डां काडपाची आसली. काब्रालान सांगलें स्क्रॅप काडला पूण थोडें उरला म्हणून. ते सरकारी स्क्रॅप सोडूच, सरकारूच स्क्रॅप जाला. पूण स्क्रॅप यार्डांची सिटींतल्यान वचपाची आसली ती गांवांत पावयली. त्यो पावूंक जाय आसली इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. ती कशीच पावना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन. ताजे फुडें मोर्जे कोणाक एक इतले गट्स जाले, तांणी ट्रेंच केले आनी सिवेज सोमती टोटल नेस्टिंग सायटान पावयली. अरे पयलीं तरी ते मातशे लिपून करताले, पायप बी अशे भितरल्यान बी घालताले. हे भितर कांय ना, ओपन ट्रेंच मारली. पेपराचेर फोटो आयला. स्पीकर सर, हे कितें? हे इतले ओपन जाता आनी सुदीन ढवळीकर आमकां हे सांगता, कितें तें श्लोक सांगता. तुका कशें दिश्टी पडना तें कळना म्हाका हे. आनी कशें तूं हें टॉलरेट करता तें. स्पीकर सर, सुदीन ढवळीकराक हें सांगूंक जायना आमच्यान. पूण नुस्तें तूं आहा पळय नदयेंतलें तें कॉन्टॅमिनेट जालां. तूं नुस्तें खायना, पूण नुस्तें खावपी तुमी आहा बरें तरी. नुस्तें गेलें. बाबूश कितें म्हणटा, सायंटिस्टांक तें कांय खबर ना म्हणून. ऑल इज वेल म्हणटा. हें हांवें ताका टीव्हीर पळयलां म्हणटा तें. स्पीकर सर, ब्रँड गोवा म्हणटा तो इज बींग बरीड अंडर गार्बेज अँड इज ड्राउनिंग इन सिवेज. इट इज ओनली अ मॅटर ऑफ टायम before people start dying like they are dying in Indore, drinking contaminated water with sewage in it. On paper, Indore is the cleanest city in India. Drinking contaminated water, sewage उदकाक लायली. बीजेपी सरकार डबल इंजिन नी, ट्रिपल चोबल इंजिन सगळे बीजेपीच. लोक मरतात सिवेज म्हणून उदक पिले. स्पीकर सर, सब स्टँडर्ड पब्लिक वर्क्स, कला अकादमी रिपेअर केले 60 कोटी रुपयान. आम्ही बोवाळ मारताले. कितें म्हणटाले, ना विजय उलयता येत. आम्ही कोर्टान गेले. सब ज्युडिस मॅटर वचून मेरेन आहा. सब ज्युडिस आमचे पिटिशन वचून फायनल डिस्पोजलाक आहा. सुदीन मदीं कोणाक सांगतालो खंय विजय जालो सेटल म्हणून. सेटल बिटल काय ना, वचून फायनल डिस्पोजलाक आहा. आनी आमचो स्टँड जो आशिल्लो की हातून करप्शन आसा म्हणून तें हॅज बीन विंडिकेटेड नॉट ओनली बाय द हायकोर्ट बट ऑल्सो बाय युअर टास्क फोर्स. सरकारान अपॉइंट केल्लो टास्क फोर्स आनी आमची फायंडींग सेम म्हणून दाखयलेली आहा. 60 कोटी मोडले, लीक जाता, क्रॅक जाता. IIT मद्रासान एक्नॉलेज केल्ले आहा वेस्टफूल एक्सपेंडिचर म्हणून. कितें जालें? पयशे खंय गेले? किकबॅक्स. स्पीकर सर, आमकां आतां नवे रस्ते जाय, नवे फ्लायओव्हर जाय, नवे एलिवेटेड रोड जाय, नवे ब्रिजीस जाय. पूण पावस येतकच ते सगळे हजारांनी कोटी बुडटात. खंय गेले क्वॉलिटी कंट्रोल? तूं आशिल्लो मरे PWD मिनिस्टर, रायट्स म्हणून आसले भितर खंय गेले ते? नाच जाले. म्हाका कळना हें कितें तें. पयलीं लोक सांगताले रायट्स येतलो, हें येतलो. आतां सगळें फिक्स केलें दिसता. स्पीकर सर, वॉटर स्कॅर्सिटी.
कोस्टल गोवा म्हणटा ते इज फेसिंग विकली वॉटर कट्स इवन इन मॉन्सून्स. हॉटेलां वाडल्या, इल्लिगल रेंटल्स वाडल्या, उदकाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडला. लोक म्हणटात की आमकां 2 ते 4 दिसांनी एकदां उदक येता. एक एक्विफायर मॅनेजमेंट स्टडी म्हणून कंडक्ट जाल्या सेंट्रल ग्राउंड वॉटर बोर्डान. ते म्हणटात ट्रायबल विलेजीस लायक गांव डोंगरी, खोतीगांव, काणकोण, ट्रायबल विलेजीस are having severe water scarcity in summer months despite having 50% of land as forest area and receiving over 3000 millimeters of annual rainfall. म्हळ्यार इतलो पावस मेळून पसून they are having water scarcity. मुर्मुगांव, सालसेत, बार्देस, पोंडा हांगा टँकर म्हणटा तो कायदो जाल्लो आहा. सो आतां वॉटर डिपार्टमेंट सुभाषा कडेन पावला. तूं ते मायनीचे रॉ वॉटर बिटर काडपाक लाग जावचें ना. उदकाक पातीचेर जावन मरपाचें आहा आमी. स्पीकर सर, मनोहर राय सरदेसायाचें गोंयचे मुक्तीवेळाचें एक हें आहा, कविता आहा. उदक लेगीत जाल्लें रगत आनी रगत जाल्लें हून, भावा तुका याद आसा 18 जून काय म्हणून. गोंयचे उदकान इतली शक्ती आशिल्ली, आयज सरकारान गोंयकाराक उदकाक पातीचेर केल्लें आहा. दारांत आयिल्ल्या ताळ्यार उदक घालपाची गोंयकाराची परंपरा. आज गोंयकारा खातीर नळाक उदक आयलें जाल्यार दुसऱ्याच्या ताळ्यार घालतले, ना जाल्यार ना, तूं वच सुकोच, हें जाल्लें आहा. स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंटान पळोवया आमी. एम्प्लॉयमेंटान गोवा इज रँक्ड हायेस्ट इन द अनएम्प्लॉयमेंट अमॉंग इंडियन स्टेट्स अकॉर्डिंग टू द PLFS Periodic Labor Force Survey. Unemployment rate for Goan youth between 15 to 29 years of age is 19.1%, highest in the country. आणि हांगा कितें जाता, कॅश फॉर जॉब स्कॅम जाता गव्हर्मेंट रिक्रुटमेंटान. सरकार कितें सांगूंक सोदता की हे सगळें एका बायलेन केलां म्हणून. फाल्यां ताजेर प्रश्न आहा म्हणून आज चड उलयना. प्रायवेट सेक्टरान कितें जाता, फार्मा, हॉस्पिटॅलिटी सगळे भायल्या लोकांक घेतात. आनी गोंयकार कितें जाता, गोंयकार भुरगो शिकता तो कितें जाता, तो भायर मायग्रेट जाता. सरकार आमकां व्हडल्यो व्हडल्यो हें सांगता, स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर फंड करता म्हणटा. CAGचो रिपोर्ट आयला. CAGचो रिपोर्ट सांगता 2.27 lakh गोवन यूथ नीड स्कील ट्रेनिंग. म्हळ्यार कितें, आतां जाला फक्त 2760 यूथ, म्हळ्यार 0.05% ऑफ द टोटल रिक्वायरमेंट इज ओनली ट्रेन्ड. So Goa is exporting young talent to other states. Speaker sir, अंत्योदय हे उतर मुख्यमंत्र्याच्या भाशणांत सदांच आसता. बरो मसालो लावन सांगतकीच लोकांकूय तें खरें दिसता. पूण बेकार तरणाट्याक लाचार करून कसलो अंत्योदय हो सरकार साध्य करपाक सोदता. अंत्योदय न्हय, हो सरकार ताचो अंत करता आनी सांगता वेळारच लक्षांत. आता तुम्ही लक्षांत घेवंकूच जाय स्पीकर सर. कोल हब आणि 10 मिनटां आहा. स्पीकर सर, 50 मिलियन टन कोल हँडलिंग MPT करता करूंक सोदता अशें म्हणून तांणी म्हणिल्लें आहा. आमच्या निलेश काब्रालाचे कुडचडें नवें कोल कॅपिटल जावंक शकता. लेट नोव्हेंबर 2025 साउथ वेस्टर्न रेल्वेन अनाउन्स केला की आम्ही ओव्हर हँडलिंग एट कुर्शोरे सावड्डे स्टेशन करतले. ऑल्दो AQI ऑफ कुर्शोरे इज वन ऑफ द हायेस्ट इन गोवा. हांव मुगे ह्या सांगता तुका ना म्हणून म्हाका कशें तें प्रूफ करून दाखय. हांव फिगरां हाडल्या सारकी कॅल्क्युलेटेड AQI. Goa is sold as a dumping ground. What are we getting in return? Breath of coal dust, widespread cases of lung diseases. Is it worth it? गोंय पेट्टा, लोक मरतात, तांचे देहाचो कोळसो जाता. सरकार तांचे कांयच पडून, सरकाराक तांचे कांयच पडून ना. सरकाराक पडून गेला ते फक्त अडानीचे कोळशाचे. काळ्या कुर्तुबान सरकाराक काळो कोळसो आवडपाचोच. एक दीस हो सरकार पुराय गोंयचो कोळसो करतलो. फिगर सर, ही स्टोरी न्ही, हे फिगर्स आहा. तुवें वचून थंय सांगला आपल्यान करूं ना म्हणून तें. स्पीकर सर, सोशल इव्हलांतल्यान वायस कॅपिटल जाला. मुंबई इल्लिगल डान्स बारां बंद केली. गोंयांत इल्लिगल डान्स बारां कशी सुरवात जाली? स्पीकर सर, प्रॉस्टिट्यूशन रॅकेटां चलता अंडर प्रोटेक्शन.
Goa has become a hub for illegal drugs. Goa has become India's vice capital. Speaker sir, मायनिंग पडते स्टार्ट जातले म्हणटा पूण वर्कर आनी डिपेंडंट म्हणटा थंयच उरले. व्हडले मिनेर आयले, लोकल्स थंयच उरले कुसपाक. सरकारान कसलीच गॅरंटी दिवंक ना मायनिंग एफेक्टेड लोकांक की तांकां जॉब मेळटले आनी तांचे ट्रक ट्रान्सपोर्टेशनान हायर करपाक कंपल्सरी आसतले म्हणून. स्पीकर सर, 12 पॉयंट एनवायरमेंटल कॉलॅप्स अँड डेल्लिफिकेशन म्हणटा मायकलाक दिल्लीवाले म्हणटा पळय डेल्लिफिकेशन. 25 to 27% of Goa's coastline is eroding. 48 to 52 kilometers already damaged. Aqua in Panjim and Porvorim is reaching Delhi category. Goa's air, water, beaches, forests are destroyed. Nature dries, brand Goa dies. Speaker sir, casinos, land-based casinos, electronic gaming, openly live table games चलयतात. ह्या हांवें गेले खेपे दाखयला, तुमी एक्शनूय घेतल्या. पूण गेले 3 वर्सांत 5 केसीस रजिस्टर्ड जाल्या. 2 केसीस सी फायनल जाली, 1 ए फायनल जाली. उरिल्ल्यो 2 केसीस अंडर इन्व्हेस्टिगेशन आहा. हाजेरूच कळटा कितें एनफोर्समेंट आहा तो. स्पीकर सर, सगळे काजिनो सीसीटीव्हीन कवर्ड आहा. पूण रँडम ऑडिट जायना, सरप्रायज चॅक जायना. सर्वेलन्स जर खरें मॉनिटर केल्लें लायव्ह गेमिंग फाल्यां बंद जावपाचें. ताजे फुडें 314.56 crores काजिनो आउटस्टँडिंग आहा. एक्शन कितें जाता? खंयची लायसन्सां कॅन्सल जाता? खंयचो प्रॉपर्टी अटॅच जाता? लायसन्सां हॉटेलांक दिवंक जाय, लायसन्सां शेल ऑपरेटरांक दिवंक जायना. ताजे खातीर नाजाल्यार सरकार रिकवर खंय करतलो? तुवें हॉस्पिटल. स्पीकर सर, पेडण्या आज लोक चेन हंगर स्ट्रायकाचेर आहा. एक 100 बेडेड हॉस्पिटल बांदलें पूण केन्नाच उगडें जालें ना. हें हॉस्पिटल सँक्शन जाल्लें 2012, कंप्लीट जाल्लें 2021 आनी 2026 ते लॉक आहा. आनी पेशंट हायवेचेर मरतात म्हापशा टू बांबोळे. आतां सरकार हे 100 कोटीचे हॉस्पिटल CHC करूंक सोदता, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, instead of linking it to GMC. Speaker sir, this is not delay. This is deliberate denial of health care. When a fully built hospital remains idle for 5 years, it is not incompetence, it is corruption and collapse of service delivery. This is why Padna is protesting. Speaker sir, गोंयाक स्पेशल स्टेटस मेळचो म्हणून कोणे सांगिल्लो? नरेंद्र मोदीन सांगिल्लो प्रायम मिनिस्टर जावचे पयलीं. ताणें मेरशे मिटिंगेक सांगलें की आपूण वालोर दिता म्हणून. जानेवारी 2014 की गोंयकार स्पेशल स्टेटस पैशा खातीर मागना म्हणून. गोंयकार स्पेशल स्टेटस आपली अस्मिताय राखपा खातीर मागता म्हणून. आनी ही प्रॉमिस आनी आपूण एक करतलोच म्हणून ही प्रॉमिसीन ताका मतां मेळ्ळी. सरकार जालो सेंटराक पूण कांयच डिलिव्हर जालें ना. श्रीपाद भाऊ आतां सांगता ते बसता म्हणून. म्हळ्यार कितें? चुनावी जुमला? गोंयकार इजी तुमी कॅट केले म्हणून सांगता? अरे प्रधानमंत्र्याचो अपमान हो. आनी तुमकां सगळ्यांक सांगता हांव ते कॅप्टन विर्यातून बिल मूव केलां 371I म्हणटा ते मॉडिफाय कर म्हणून. पार्लमेंटान ऑल पार्टी सपोर्ट ताका दियात. तुमचे डबल इंजिन आहा जाल्यार डबल इंजिनाक स्पेशल स्टेटस गोंयाक घेयात. तातूंत ते जमन्यो विकूंक मेळच्यो ना. तुमचेच लोक बोवाळ मारतात दिल्लीवाल्यांनी पेडणे खाले म्हणून. त्यो जमन्यो विकूंक मेळच्यो ना. ते सगळे कितें ते आसा तातूंत केर. कोण गोंयकार, हू इज अ गोवन, ते पसून डेफिनेशन आहा. हे बिलाक तुम्ही सपोर्ट करा. ऑल पार्टी सपोर्ट असपाक जाय. आता तुम्ही म्हणजे सांगले म्हजे घर मायकलान की म्हजे घर म्हणटा ते ही योजना अशी की बारीक मनशाक आपले घर मेळटा म्हणून. घर आपल्या नावार शिक्को आसता म्हणून. शिक्को, सरकारी शिक्को मारिल्ले खूब प्लॅन आहा. तुका खबर आहा? खूब प्लॅन भोंवतात तुमचे कोस्ट लायन. सरकारी शिक्के आशिल्ले ते शिक्के खंयच्यान येवं हे तुकाय खबर आहा. तर ते शिक्के होय बी तसोच आहा. कसो तो सांगता हांव तुका. ही म्हजी घर योजना काय तुजी ब्लॅकमेल योजना कशी ती सांगता हांव तुका. ही जर लिगली फुल प्रूफ आसा जाल्यार फॉर्म्स ते सामके व्हडले पब्लीक इव्हेंट्सांनी फ्लॅशी तुमी वाडटात. पूण ते प्रोसेस आनी एप्रूव कित्याक जायना विदीन अ टायम फ्रेम? कित्याक जायना? कोणाक मेळ्ळा अजून मेरेन? म्हज्या घराचे बेनिफिशियरी कितले जाले? सादे आहा. हे घराक टायटल दिवंकूच शकना ही स्कीम. Regularization without ownership is meaningless. It only creates a false sense of security.
तुमकां मतां मेळ्ळ्या ती जिल्ल्याक तें सांगून तितलेंच तातूंत ते मनशाक प्रोटेक्शन मेळटा म्हणून धरून नाका तूं. What this scheme really does, that it collects data on the number and location of illegal structures across Goa. That data does not protect the citizen, it arms the state. Speaker sir, ही जर स्कीम हायकोर्टान फेल जाली जाल्यार जे एप्लिकंटांनी ते फॉर्म सायन मारल्या तांचे एडमिशन आसतलें की आपलें घर इलिगल म्हणून. ते रेडीमेड डिमोलिशन लिस्ट जातलें. This is not a housing policy, this is a political trap. A carrot before the election and a hammer after. Speaker sir, ताजे खातीर ही म्हजी घर योजना न्ही, तुजी ब्लॅकमेल योजना. हांव कांयच तुजे एक फॉर्मा खातीर येवंक ना, सायनी येवंक ना. हांव तुका सांगता ही खरी परिस्थिती न्ही म्हूण तूं म्हाका सांग. स्पीकर सर, नो क्रॉस टॉक. आता ह्या हांवें 16 वस्तू सांगल्या. अशे कितलेच 16 वस्तू आहा हाका काबरालाक आयकून तकली दुखपा लागली. हर एक तालुक्यान, हर एक गांवान, हर एक डिपार्टमेंटान एक लँड ग्रॅब आसा, उदक चोरिल्लें आहा, रुल्स बेंट आहा, फायली विकिल्ल्यो आहा, लोकांक घात केल्लो आहा. हांव फक्त हे 16 केसीस इतल्या खातीर घालता, नॉट बिकॉज द डॅमेज इज लिमिटेड, बिकॉज द हाऊस कॅनॉट कंटेन द फूल स्केल ऑफ वॉट हॅज बीन डन टू गोवा. स्पीकर सर, एक पॅटर्न मात हे दाखयतात, इंटेंट आनी डेंजरूय दाखयतात. एक जाता हे जेन्ना तुका पॅटर्न एक्सपोज जाता तेन्ना वर्डिक्ट एक इनएविटेबल जाता की इनफ इज इनफ म्हणून. ह्या सरकारान गोंय विकलें. स्पीकर सर, श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या नांवान स्टेडियम बांदलो. हो स्टेडियम 30 वर्सां खातीर दिवपाचें आहा. आनी 2 मिनटां उरल्या. 2 मिनटांन विकूंक जाता तो स्टेडियम. 3 कोटी रुपया वर्साक खंय. तो एक सनबर्न करतलो आनी पयशे भरतलो. हे फायनल स्टेजीन आहा. श्यामा प्रसाद मुखर्जी पसून स्टेडियम दिवपाक काडला. 2 म्हणटा ते पार्टीक दिवपाचो आहा म्हणून म्हाका कळ्ळा, ना म्हणून सांगचें. स्पीकर सर, म्हणटकर हाजे खातीर हांव इतल्या खातीर म्हणटा की तूं कर मरे, वाडय मरे. सुभाष, 15 मिनटां. The house is extended by 15 minutes. स्पीकर सर, आता काबरालाची हें पळोवन म्हाका इनफ इज इनफ दिसलें. जालें म्हणून ह्या सप्तकांत 16 जानेवारीचो दीस आमी जनमत कौल म्हणून मनयतात. हे 1967 वर्सान गोंयाक एक स्वतंत्र अस्तित्व मेळ्ळें आनी महाराष्ट्रान विलिनीकरण जावचें ना हाजो जनमत कौल घडोवन हाडलो. त्या वेळार गोंयकारांनी गोंय वेगळें दवरलें. गोंयची भूंय, गोंयची भास आनी भौस हाच्या राखणे खातीर तेन्ना नीज गोंयकार मुखार सरलो. गोंय तेन्ना महाराष्ट्रान विलीन जालें ना, पूण आयज ह्या सरकारान गोंय दिल्लीन विलीन केलां. भ्रष्टाचार, शिश्टाचार जाला, संवेदनशीलता शेणल्या, कोणाचो शेक कोणाचेरूच ना. सत्तेंतले मंत्री आनी आमदारूच सरकाराचे भ्रष्टाचाराचेर उक्तेपणान उलयतात. आतां अती जाला. इनफ इज इनफ हे क्लियर कट जाल्लें आहा. हाजे खातीर म्हाका दिसता जी तरुण पिळगे खातीर जो कॉल दिता सगळ्यांनी, ह्या तरणाट्यांक उलो मारपाची गरज आहा. आयज गोंयान तरणाट्यांक फाल्यांचें गोंय तांचे खातीर सांबाळपा खातीर परतून एकदां उलो मारपाची गरज उपरासल्या. ते मनोहरराय सरदेसायचें याद येता. तरणे तशे दाडगे तुमी अजून कशे रावल्या उगी, हड्ड्यांतले इंगळे आयज दुगदुगून जावन दी जागे, जायात जागे. तरणाटे गोंयकारांनी आमी 12 जानेवारी म्हळ्यार काल स्वामी विवेकानंदाची जयंती मनयली. युवा दीस म्हणून आमी तो मनयतात. तांणी म्हणिल्लें कितें, उठात, जागे जायात आनी ध्येय साध्य जाता मेरेन थांबू नाकात. म्हणून तरणाट्यांनी चिंतपाक जाय, कोणाक रावल्यात, जागे जावया, उठया, आड पडचे आदींच उबे रावया. म्हणुया इनफ इज इनफ. हांकां खातीर उठया, न्याया खातीर उठया, हक्का खातीर उठया, गोंया खातीर उठया आनी फुडारा खातीर उठया. देव बरें करूं. Mrs. Jalal Lobo.
Speaker, sir, I am here to speak on the motion of thanks to Honorable Governor's address, motion moved by my colleague Shri Krishna Salkar. First of all, I would like to congratulate Honorable Chief Minister and our government for the new district formed named Kushavati, where Kepe, Sange, Darbondara and Kankona talukas have been brought under this district, and Kepe has been named as the headquarters. All the talukas here. So, जेन्ना आमचो सरकार म्हणटा सरकार तुमच्या दारी, it's not just speaking, this is by action. आणि जेन्ना हे सगळे talukas, Kepe, Sange, Darbondara, Kankon, पहिले all the way they had to go to Margaon to settle all their administrative work. आता तांकां लागी Kepe headquarters म्हणून मेवतले. So I would really like to congratulate the Honorable Chief Minister for this new district. Again, I congratulate Shri Samsthan Gokarn Partagali Jivatam Mutt for reaching a historical milestone of its 550th anniversary celebration and inauguration of a major landmark, that is 77-foot bronze Lord Ram statue, one of the tallest in Asia, at the hands of our Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji. I would also congratulate the Goa Shipyard Limited for building the Indian Coast Guard's first indigenously designed and constructed pollution control vessel, ICGS Samudra Pratap, commissioned at the hands of Rajnath Singh ji, Honorable Raksha Mantri. Maje Ghar scheme, जे आमच्या Honorable Chief Ministeran launch केला, along with our Honorable Union Home Minister. जे आमकां आमचे कोमिंदात properties, where houses belonging in Komindat properties, private properties, government land, CRZ land, 20-point program, only घरां जी स्पेशली आमच्या गव्हर्नमेंट लँडान आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन दांड्यार कितलीच घरां आहा ती रेग्युलरायज जातली. हांव खरेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा हे म्हजे घर स्कीम हाडल्या म्हणून, where all the houses constructed prior to 1972 and 28 February 2014 will be regularized. आताच आम्ही वंदे मातरमाचेर डिबेट केल्या. So nation first principalaचेर, which focuses on Bharat's growth, security and integrity, we celebrate 150 years of Vande Mataram. We also celebrated the 150th birth anniversary of our Sardar Vallabhbhai Patel and Bhagwan Birsa Munda. आमकां भुरगीं म्हणून केन्नाच भगवान बिरसा मुंडाचे केन्ना खबरूच नासली. पयले पावटी आमकां आमदार जावन हे भगवान बिरसा मुंडाचे कळ्ळां आनी म्हाका दिसता आमच्या हिस्ट्री बुकान हे आमचे हिडन हिस्टॉरिकल figures like Bhagwan Birsa Munda should be taught. I would congratulate all the newly elected Zilla members आणि आमच्या शिवोलकारांक, आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या वोटरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे दोनूय जिल्ला, अंजुना जिल्ला आणि शिवोली जिल्ला निवडून दिलो म्हणून. I congratulate the Honorable Chief Minister and Minister for Social Welfare for having this International Purple Fest 2025. ह्या International Purple Festan आमकां सगळीं जी भुरगीं, so everyone who are specially able could display their talent. एकूच रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, टॅलंट वर्साक एक पावटी येवन ते आपले डिस्प्ले करतात. तांचे भितर कितलीच कला आहा
we should give them a place where they can display that talent regularly. म्हणजे ते आपले किती वस्तू करतात शिकून वस्तू करतात तांकां मार्केटिंग प्लेस जाय. ही मार्केटिंग प्लेस दिली तुवें जाल्यार ह्या लोकांचो ब्लेसिंग आमच्या सरकाराचेर आनी तुमचेर आनी सीएमाचेर स्वताच आसतलो. इट शूड नॉट बी जस्ट वन्स इन अ इयर इवेंट. यू शूड गिव देम प्लेस वेर दे कॅन अर्न फॉर देअर livelihood regularly. I would like to also congratulate the Serendipity Arts Festival organizer for the 10th edition and the 56th International Film Festival which was held in Goa. I would like to inform the people of Goa that Goa Spiritual Festival by Sadhguru Brahmeshanand Acharya Swami will be held on 19, 20, 21st and 22nd of February 2026. And 21st and 22nd आमच्या कलंगूट विचार जातलो. सगळ्यांनी येऊन हाजो भाग घेवचो. Congratulations to my fire personnel. 7,111 fire and emergency calls have been collectively attended by this department. I request करता आमच्या honorable chief minister तांकां trained tree cutters दिवचे. जेन्ना व्हडली झाडां पडटात तेन्ना 30, 40, 50,000 आमच्या पंचायतीक पडटा कातरपाक. But fire personnel don't have those big tree cutting machines. आणि 4x4 fire brigade तांकां दिवची. कित्याक शेकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब आहात. जेन्ना तेका उजो लागलो जाल्यार फायर ब्रिगेडीचो हो पायप शेकां पर्यंत आमच्या बिचा पर्यंत पावचो ना. सो रिक्वेस्ट ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू प्लीज प्रोवाइड देम विथ 4x4 fire brigade. The scope of Maje bus scheme has been expanded. I would really like to congratulate the transport department and would like also to request them कि ये bus service आमच्या कदंबा bus service आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय दिवची. आणि रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक की टॅक्सी पॉलिसी वेगाच्या वेगान आमच्या टॅक्सी भावां खातीर करची. whereby the notified fare which is there in the gazette is implemented by all our taxi people, by everyone. आणि GMRकूय लेटर धाडची की ताणें मोदेच सरकाराच्या विदाउट द परमिशन ऑफ द गव्हर्नमेंट ताणें आपल्याची रेट्यो थंयसर वाडोवपाचे न्हू. पार्किंग ना म्हणून टायम बेश्टोच कमी करचो न्हू. Under Goa State Rural Livelihood Mission, more than 3,200 self-help groups comprising of 46,000 Mahilas have availed loans amounting to 380 crores, which is a big milestone. म्हाका दिसता पयले फावटी हिस्ट्रीन इतलो व्हडलो लोन 380 crore लोन आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांनी घेतला अक्रॉस गोवा. आणि ह्या हितूंतल्यान लाखपती दिदीज कितल्योश्योच जाल्ल्यो आहा आनी ड्रोन दिदीजूय आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान जाल्ल्यो आहा. I congratulate the Honorable Chief Minister for seeing that our state becomes the fully literate state. Fully literate state म्हटल्यार पयले म्हणटा ते आमच्या गोंयकार जेन्ना कसलीय डिसिजन घेता, a literate person only will take the right decision. आणि हे डिसिजन लास्ट जिल्हा असेंब्लीन आमच्या गोंयकार लोकांनी दिल्ले आहा आमच्या बीजेपी सरकाराक by electing all the most of the candidates belonging to BJP. I also congratulate the Honorable Chief Minister की आमच्या रिसर्च सेक्टरान
atomic force microscope costing rupees 90 lakh and BDFACS Melody cell sorter valued nearly 1.35 crore at Goa University दिल्लो हा. हे आमच्या भुरग्यांक रिसर्च करपाक आणि फुडाराक आणि बरे आउटपुट काडपाक दिस इज अ बिग स्टेप. I thank the Honorable Prime Minister की आमचे बाई श्रुती संजीव आगारवाडेकर, मास्टर रोहित रमेश पार्सेकरांनी मिस रिजा डिसूजाक दिल्ली व्हरून तांकां फेलिसिटेट केले बिकॉज ऑफ 100% मार्क्स इन कंप्युटर ऑपरेटर एंड प्रोग्रामिंग. खरेंच हे आमचे चेडूं मिस श्रुती संजीव आगारवाडेकर इज फ्रॉम मदलेबाट शिवोली. आणि जेन्ना आमची गांवची भुरगीं इतल्या व्हडल्या स्थळार वयतात आणि आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या हातीन फेलिसिटेट जातात, तुमच्या हातीन चीफ मिनिस्टर फेलिसिटेट केले. सो आय रियली वॉन्ट टू थँक द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एज वेल एज चीफ मिनिस्टर. आणि जेन्ना जॉबाचे वेकन्सीज येतात असल्या भुरग्यांक फर्स्ट प्रायोरिटी तुमच्या अंडर दिवचे म्हणून आमी मागता. Under Goa Chief Minister's Apprenticeship Policy for Government Establishment 2023, 3,801 students, girls and boys have been engaged in various government establishments. जेन्ना ही भुरगीं 11 म्हयने नाल्यार 1 वर्स त्या डिपार्टमेंटान काम करतात, जेन्ना त्या डिपार्टमेंटान वेकन्सीज येतात तांकां फर्स्ट प्रायोरिटी दिवचे म्हणून आमची मागणी. I also thank our Honorable Chief Minister for promoting organic farming. आणि जेन्ना आमी इतली 9,198 soil samples from all over Goa were analyzed and soil health cards were issued under National Project on Management of Soil Health and Fertility. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सगळ्या शेतकारांक की ऑर्गॅनिक फार्मिंगा कडल्यान वयचे, कित्याक जितले आमी केमिकल्स यूज करतात, फर्टिलायझर्स यूज करतात, केमिकल फर्टिलायझर्स यूज करतात, पेस्टिसाइड यूज करतात, आमची सॉयल फर्टिलिटी गोज ऑन डिक्रीजिंग ओवर द इयर्स. सो हे ऑर्गॅनिक फार्मिंग जे आमच्या सरकारान फुडाकार घेतलेलो आहा तेजो आमच्या सगळ्या शेतकारान फायदो घेवचो. The Government of India has sanctioned 4.34 crore for installing artificial reefs in 14 fishing sites under Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. आणि याचा फायदो आमच्या शापोरा जेटीच्या सायडीक आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय जालो. अराउंड 190 रिफ्ट्स आमच्या बागान इन अंजुना वागातोर कायसुवा हांगा घातला. हांव ते देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक. The House is extended by 5 minutes. Yeah. And प्रधान मंत्री मत्स्य किसान समृद्धी 6 योजना कितलेशेच नुस्तेकार रजिस्टर जाल्ले आहा, ताकाय लागून आमच्या मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. Various government schools across North and South Goa have been comprehensive maintenance of various government schools across North and South Goa has been carried out amounting to rupees 75 crores and titun 79,26,562 आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेरियस इस्कॉलांक शाळेंक आणि दिल्ले आहा. ताकाय लागून हांव आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. ऑगमेंटेशन ऑफ वॉटर सप्लाय स्कीम्स थ्रू न्यू वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट for improved water supply is initiated at additional 325.6 MLD in the state. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 5.6 MLD वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट आहा. हे बेग्याच्या बेग्यान कमिशन करचे आणि लोकांक उदक मेळना तिसोर त्या पॉकेटान पावोवचे म्हणून आमची मागणी. I would like to congratulate our Honorable Chief Minister
our state has received the National Energy Conservation Award 2025 from the Bureau of Energy Efficiency, Ministry of Power, Government of India for the 3rd time in a row. Yeah, व्हडलो milestone आमच्या स्टेटाक मेवता. Really congratulations to our Honorable Chief Minister. आणि सरकारान सगळ्यो आमच्यो almost 383 government buildings solar एनर्जीच्या अंडर येवचे म्हणून महाप्रेत कडे 33 MW power purchase agreement 2019 finalized जाल्यार आमचे कितलेच स्ट्रक्चर which are beyond 50 meters ते सेव जातले. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की हे लोकांक पहिले समजोवचे हाडून नाल्यार बेश्टेच अपोज करतात. पहिले पंचायतीक आनी तेंचे जितले कमिटीज आहा तांकां पहिले समजावचे. दे अदरवायज अर्बनायझेशन म्हणटात आनी अपोज करतात and then they don't realize that it is their structures which will get demolished. The solid waste management facility at Kalangut, I would really like to thank again our Honorable Chief Minister and then Chief Minister also Manohar Parrikar who solid waste management facility amka Kalangut मेवलो म्हणून. आज 33 more than 33 panchayats are giving all their waste. Otherwise I don't know where this waste would have gone. आणि आमका कॉमन बायोमेडिकल वेस्ट ट्रीटमेंट प्लांटूय हांगा कुंडाय IDC पोंडा आहा. म्हाका दिसता आमचो गोवा इज वन फर्स्ट स्टेट इन एंटायर country where we are treating all kinds of waste. Hats off to our Honorable Chief Minister in seeing this. आणि मेडिकल fieldan Goa is all set to enhance its healthcare infrastructure with new state-of-the-art Goa Cancer Hospital. A big relief to everyone who are, suffering this cancer. And would like to congratulate all my medical doctors from GMC for all the hard work they undergo every day. देव दर्शन स्कीम आता परती चालू केलो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आणि अटल आसरा योजना तुम्ही ऑनलाईन करता म्हटलेले अजूनही ऑनलाईन जावंक ना. तिसो लोक वाट पळयत आहा. आणि ओन्ली माय वन हंबल रिक्वेस्ट आमचे फॉरेस्ट मंत्र्याकडे आणि आमच्या चीफ मिनिस्टराकडे या आमच्या चीफ मिनिस्टराकडे की आमचे आता आमका न्यूज पेपरान कळोन येयला ग्रीन एरियाज ऑफ अंजुना हॅज बीन टच्ड. लेटर आम्ही करतेली तुमकां करतेली आणि आमच्या फॉरेस्ट मिनिस्टराकूय करतेली. कीप माय एरिया माय शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सी एज पर रिजनल प्लॅन. आमच्या ग्रीन अंजुना गांवान झाडां हुंय आहा ती म्हाका खबर ना आणि ती झाडां उरलेली तुम्ही I mean not sorry but please don't touch the green area from my constituency. आणि TCP as per regional plan आमका 60% FAR हा. ते 60%च्या वयर वयचे न्हू. इट इज आमकां पयलीं सद्या पिवपाक उदक सारकें ना. आणि TCP जेन्ना परमिशनां दीत आसता बियॉन्ड 60% FAR and is going into a green area, it will affect the ecosystem of my constituency. I once again request with folded hands my TCP minister and my chief minister, please don't touch the green areas of my constituency and don't increase the FAR of my constituency. Thank you very much. Since there is no business before the House is adjourned till Wednesday, 14 January 2026 at 11:30 a.m.